दिनवाशी काळजा उपकार म्हणटा जिणेत आमच्या तुमच्या वेचीर देण्याक सुम्या किते पाठी आमी दी मोगन तुझ्या सुम्या आमकां तुवें पोसलाय राखलाय जैरे तुझ्या कर्जा मनान आमकां तुवें एकवटायला Cristo Jesuja Bhakti urben tukana vartam somiya Dinvashi karza upkar varta Jingit amcha tuja vichi denyak somya Kite pati amidi Denia somia kite pati amiti kite pati amiti kite pati Hallelujah Hallelujah Arkan Jesu love Jesu stuti Jesu महिमा Jesu अर्सितां तुका ओळशितां तुका जय जय तुका स्तुती तुका हालेलुया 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 आमी पयिल्लें आयच्या दिसा ह्या घडये उगडास करता सान फ्रांसीस de Sales. सान फ्रांसीस de Sales. हाका आमी इंग्लिशान म्हणटा द जंटलमॅन सेंट, एक मानेस्त सांत. कित्याक ताका मानेस्त म्हणटा? तो बिस्प जावच्या पयलें या बिस्प जाल्या उपरांती मस्तो रागिश्ट मनीस आसलो. रागिश्ट मनीस. सुमार 20 वर्सांच्या ताच्या कश्टांनी आपल्या रागा वयर नियंत्रण हाडन इतलो सादो बळो तो जालो पवित्र सभेचो एक दोतोर. आनी ताणें मध्ययुगा उपरांत आमकां नव्या काळाक आमी पांय दवरता आसतना एक वर्ती एक शिकवण दिवन आमकां सांगिल्लें आसा, बागीवनपण हर एकल्याक फावो आसा म्हूण. तवळ पर्यंत सडावतुचीन तपासलें मठवाश्यांक याजकांक म्हणजे पाद्री माद्रींक मात्र म्हणून. पूण हो सांत बागीवनपण हर एकल्याक म्हणून दाखोवन दिता. आनी आमकां एक अपुर्बायेचो बूक तो दिता, या शिकोवन तो दिता. कोणाक तुमकां साध्य आसा इंटरनेटार हें पुस्तक मेळटा.
इंट्रोडक्शन टू डिवाउट लाईफ म्हणून आत्मीक जिणेक या भाग्यवंत जिणेक एक प्रस्तावण. आणि जर तर तुमकां साध्य हे पुस्तक घेवन वाचून पळया आणि हे सगळें पुस्तक लायक मनशांक आत्मीक म्हणून वाडोवंक एक निर्देश. आणि हो सांत सांगता फ्रांसिस de Sales. उतरां जिखून घेया. When the bee has gathered the dew of heaven and the earth, sweetest nectar from the flowers, it turns it into honey, then hastens to its hive. In the same way, the priest, having taken from the altar the Son of God, who is as the dew from heaven and true Son of Mary, flower of our humanity, gives him to you as delicious food. कोंकणीन हांव सांगता, मोवांच्या मुसान आकाशाचो दव आनी पृथ्वेंत तावन येवचें स्वादिकशें फुलाचें मोव एकठांयिल्ल्या वेळार तें मौन जावन बदलता आनी तो मूस मोवा पळयेशीं धांवता. तशेंच एक याजक आल्तारी वयल्या मनशा पुताक घेतल्या उपरांत जो आकाशाच्या दवात वसलो आनी मनशा कुळाचें फूल जावन आसाच्या मोरयेचो नीज पूत तें स्वादिश्ट खाण जावन आमकां दिता. एक घडी ह्या उतरांक परत्या नियाळ करया. मोवांच्या मुसान आकाशाचो दव आनी पृथ्वेंत येवचें स्वादिकशें मोवांचे फुलांचे मोव एकठांयिल्ल्या वेळार तो तें एकठांय करता आनी तें घेवन मोवांच्या पळयेशीं धांवता. तशेंच एक याजक तें स्वादिश्ट खाण दिवच्याक लोकांशीं धांवता. हें तें खाण जेजूचेंच मांस आनी रगत. एक घडीभर सगळीं नियाळ करया. ह्या आल्तारीतावन आमकां जिविताचो उंडो हरी एक घडी मेळटा. पापा बेनेडिक्ट 16वो ह्या उतरांक कुडसून सांगता, पास्काच्या राती याजक त्या वातीचें गायन करता आसतना परत्यान सांगता, हे मोव आनी राणी मूस कोण, राणी मूस आमची आवय मोरी ह्या पवित्र सभा आनी मोव एकठांय करून ह्या मोवांत हांवन ह्या मेणांत हांवन आमकां हो प्रकाश मेळटा. स्वादिश्ट खाण हें. हर एक घडी म्हज्या जिविताची हें कंधार गावया आनी आमकां हें खाण हर एक घडये देवान दिल्ल्या खातीर ताका अर्गां दिवया. हरी घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव देव आसता. भक्तीन गितां गाम संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता.
आनी तुका सोम्या तुजो आदार म्हाका खरी घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिनवासता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता बाबट म्हजो दंडळटना सोम्या तुका हांव भोग मारता तुका म्हज्या देवाक वळखता दिव्य म्हणून नमन करता खरी घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिनवासता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता सोम्या तुका हांव वर्णिता. आमी सगळीं निराशी जाल्लीं आसां झुजां अपकीर्त झगडें आनी कितें असल्या संगती घडटा आसतना बरोसो आमी होगडायता आनी ह्या वेळार आमकां आमचो आदलो पाप साहेब बेनेडिक्ट सोळावो उगडास करून दिता आनी सांगता इंग्लिशान हांवें सांगचें जाल्यार more than any other virtue we can practice hope because we are in a hopeless situation. सर हेर शेगुणां पैकी आयच्या दिसा आमी बरोसो पाळी येता कित्याक आमी बरोवश्या विन आसल्या संवसारांत आसां. ह्या बाप साहेबान आमकां जायतें बरोवन दिल्लें आसा व्हड शिकोवपी तो आनी हो बाप साहेब आमकां बरोवन अशें सांगता एवकारिस्ता विशयान. In a world where there is so much of noise, so much bewilderment, there is a need for silent adoration of Jesus concealed in the host. Be assiduous in your prayer of adoration and teach it to the faithful. It is a source of comfort and light, particularly to those who are suffering. कोंगेन सांगता ह्या संवसारांत इतलो आवाज भरून आसतना गोंधळांत बुडोवन आसतना पवित्र होस्तींत लिपोवन आसल्या जेजूक मौनपणी आराधन करचें अति गरजेचें. आराधनाच्या मागण्यांत परिश्रमी जायात आनी हेरांक ते शिकयात. हें एक बुजावणेचें आनी उजवाडाचें मूळ चड करून कश्टांतल्यांक. पळया कितल्या पुरबायचीं उतरां जपून घेया. ह्या संवसारांत इतलो आवाज भरून आसतना गोंधळांत बुडोवन आसतना पवित्र होस्तींत लिपोवन आसल्या जेजूक मौनपणी आराधन करचें अति गरजेचें. आराधनाच्या मागण्यांत परिश्रमी जायात आनी हेरांक ते शिकयात. हें एक बुजवणेचें आनी उजवाडाचें मूळ चड करून कश्टांतल्यांक. आज पळया तुमची राटा वळिंगेर दवरून तुमी ह्या इगर्जेक आयल्यात. हो वेळ ताच्या सांगता करसूं. अशेंच दिसभर सकाळी फांत्यार 5-5:30 धरून रातींच्या 10 वरां पर्यंत जायतीं ह्या इगर्जेक येतात. बाळोक जेजूक जावंक पुरो थंय हांगा बसून तांचे इतल्याकच गुपितपणी मागणें करतात. थोड्यांनी अशेंय सांगिल्लें आसा फादर ह्या गुड्याक आयिल्ल्या वेळार
समाधान भोगता, शांती मेळटा. ह्या गुड्यान शांती ना, ताचे थंय शांती आसा. ताका लागून ह्या गुड्यार तुमकां शांती आसा. नातल्यार गुडे आमकां 100 आसात आमच्या भोंवतणी, हाका लागून शांती आसा. आनी हें आमी सोडोवच्याक आमचो पापा साहेब आमकां उलो दिता. आज तुमी आयिल्ल्या बरीच जावं पुरो तुमच्या तुमच्या फिरगोजांनी खंयसर आमकां देवाळ लागीं आसा थंय परिश्रमी जावयांगी आनी ह्या साक्रामेंतांत हांव मेळचें बोळ हेरांक शिकयांगी. गावयांगीत भागी बरवोसो जेजू मुजो. Jesu mozo rupkareu kasha anandaso sargadai sina pardevaso Che
थोड्या तेंपा आदीं सकाळींची हांगा 6:30 मीस आसतना एकले आपरूपशे येवनचे चेडू मिसाक आयिल्ले आमी पळयलें. आनी आज कितें मिसाक म्हूण विचारता आसतना म्हणालें तें, आज म्हजो जल्मा दीस फादर, म्हजो बर्थडे. सकाळीं फुडें तें देवाक अर्गां दिवंक आयलां. सांजू हांव मरी विहांनी तुमी जाणात न्ही, सर्व याजकांचो पात्रोण तो. आपल्या येवकरिस्ताच्या भक्तीपणांत हांव अशें म्हणटा, तुमी खरी एकल्यांनी उतरां जोखून घेवची. इंग्लिशांत हांव सांगता, ताचे उपरांत कोंकणीन. There is nothing so great as the Eucharist. If God had something more precious, He would have given it to us. कोणाक इंग्लिशान जोखून धरूंक जाता, इंग्लिशान परत्यान सांगता. There is nothing so great as the Eucharist. If God had something more precious, He would have given it to us. एवकरिस्ताच्या वर्तें कितेंच ना. जर हाच्या की वर्तें कितेंय आसलें तर तें तो आमकां दितो. एवकरिस्ताच्या की वर्तें कितेंच ना. हाच्या की वर्तें कितेंय जर आसलें तर तो तें आमकां दितो. मोदी हाडिया आमच्या जिणेक जाय आसचें सक्कट दिवचें त्या जेजून ताच्याच पुता व्हरूं. एवकरिस्ताचें की वर्तें देणें कितेंच ना. एक 4 वर्सां आदीं हांगासर आयिल्लो एकलो हिंदू भाव म्हणालो, म्हाका क्रिस्तांव जावन कन्वर्ट जावंक जाय. आमी तक्षणां दुबावली हांव, असो कांय मतलब आसूंक पुरो म्हणून. आनी तो म्हणालो, हांवें इसारचो उद्देश इतलोच, तुमकां क्रिस्तांवांक तुमचो देव तुमच्या हातार मेळटा आनी तो तुमी सेवतात, तो तुमी घेतात. म्हाका जाय म्हळ्यारी देवा लागीं वचूंक परवणगी ना. कितलें व्हड भाग तुमचें. हाका लागून म्हाका तुमचो मोसोर जाता. हाका लागून म्हाका तुमच्या बरी क्रिस्तांव जावंक जाय. क्रिस्ताचो मोग कसो तो आटापसो गावया आमी. Cristo morto, cosolto atapso, misrungona zaito, mitenda solo, Cristo morto. Kaune taun kusato yaunutani kelo, moga so samskartani, moga nampamilo, Cristo morto. Sovigitloda, kakultice vanda, सर्वांगीता आगा, उत्सुम सदंताया, नृत्याचो परिवायो तारी कुर्सा, आमचे पासो दिसरा आमका तो सर्गा, Cristo morto. Cristo morto, crossoto acaso,
Visrum coram sairo, mit vernas solo, Christa somonto. Kaunitavun kursa poriantom tane kello, moga so samskar tane, moga nam kadillo, Christa somonto. Utram utea motin hurlingi portiane pti sangta zoa marivianin sangli utram portia moti koria eucharistaच्या की वर्तें कितेंच ना जर देवा लागीं हाच्या की वर्तें कितेंय आसलें तर तो तें आमकां दितो. एक आधुनीक काळाच्या संदावयर दिश्ट घालया सा मॅक्सिमिलियन कॉल्बे. ताची काणी तुम्ही सगळीं जाणात. दुसऱ्या महाझुजा वेळार जुदेवांक मात्र न्ही तांकां तांच्या सांगत आसलेल्या क्रिस्तांवांकी बंदिवान करता आसतना कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पान तो आसलो आनी ताणें सोंसल्या कश्टांक लागून ताका अशें आपयतात पेट्रन सेंट ऑफ अ डिफिकल्ट सेंच्युरी. कश्टांच्या शतमानाचो पात्रोन सांत हो मॅक्सिमिलियन कॉल्बे. आनी हो सांत एकलो बंदिवान सुकोवन दवरल्या वेळार 10 जाणां हेरांक मारचें आसलें. देखून एकलो सुकोवन दवरल्या वेळार आनी एकल्याक धरून मारूंक म्हणटा आसतना जिवेशी मारूंक ताका फार मारता म्हणटा आसतना तो रडता आपल्या बायले भुरग्यां खातीर. आनी त्या वेळार मॅक्सिमिलियन कॉल्बे मुखार येता. फ्राद जावन आसलो तो मुखार येता आनी म्हणटा, हांव इंग्लिशान ती उतरां सांगता. I am a Catholic priest. I wish to die for that man. He has wife and children. हांव एक कॅथोलिक याजक. त्या मनशा खातीर हांव मरूंक तयार आसा, ताका तरी ताची बायल आनी भुरगीं आसात. ह्या संताचो पात्रोन हो जेजू. कांय ताणेंय बापाक म्हळें, हांचे खातीर हांव मरतां, हांव मरूंक तयार आसा, कित्याक हांकां सकटांक बायलो घोव भुरगीं आसात. आमकां सोडवून दिवच्या खातीर आमच्या खातीर तो मरूंक तयार जालो. देखून सा मॅक्सिमिलियन कॉल्बेक जर तर आमी पेट्रन सेंट ऑफ अ डिफिकल्ट सेंच्युरी म्हूण आपयल्यार आमी ह्या क्रिस्ताक पेट्रन ऑफ ऑल द टायम्स, पेट्रन ऑफ द एंटायर ह्युमॅनिटी हू सफर्ड फॉर अस म्हूण येता. ताच्या कश्टां वरवीं आमकां सोडवण मेळ्ळ्या. उगडास दवरया हें. तूंच म्हजो रसनार सोम्या, तूंच म्हजो आदार गावया आमी. Rosnar somia, tus muzo tus mocha karzan somia, salans kemida, jivita so mundo tu segita dilo. तुझे लगी ये तबो के disco के सोना, तू कासत मांगा तो के निस्ता के सोना. तुझ मुझो रसना सोम्या, तुझ मुझो
सदांच करविल्या अरण्य मन्ना खाऊन पूर्व स्मरण पावले उदासकी देणे तुझे ताका ते मानवाले पण तुझे मा संसाराच्या जीवा पासून दिले तुका सिवलेल्या प्रेसासी जिविले तूं स्पोसो रस्तार सोम्या तूं स्पोसो आदा तूं स्पोजा काळजान सोम्या सदांच करविल्या कोणी तुमकां मेळोवंक येता म्हूण सांगून तोडो करीत जाल्यार कितलो वेळ तुमी राखून रावतेल्यात 10 मिनटां 15 मिनटां आजकाल फोनां आसून आमी तक्षण फोन करून विचारता खंय आसाय तूं केदाळा येताय सा जोस मारिया एस्क्रिवा एक नवें नांव आमकां भारतांत अप्रूप आयकूंक मेळचें सान जोस मारिया एस्क्रिवा ताणें एक पंगड ह्या एक मुवमेंट स्टार्ट केला ओपुस देई जायते ह्या ओपुस देई विरोध उलयते आसात एका नमुन्याचे पंगड ताणें सुरू करन जायते पाद्री तांतू आसात जायतो लोक आनी येशीर चिंतपान ते चिंतात म्हूण कितेंय आसूं पूण अपुर्बा येसू सांतो येवखारिस्ता खातीर संपूर्ण देवाच्या क्रिस्ताच्या मोगान लासलोलो तो अशें म्हणटा इंग्लिशाची उतरां When you approach the tabernacle, remember that he has been waiting for you for 20 centuries. When you approach the tabernacle, remember that he has been waiting for you for 20 centuries. तुम्ही ताबेर्नाकला लागीं येतना 20 शतमानांतावन तो तुमचे खातीर राखून आसा म्हणून उगडास दवरात 20 मिनटां न्ही 20 वरां 20 वर्सां न्ही 20 शतमानांतावन तो आमचे खातीर राखून आसा He has been patiently waiting for us. हर एकल्या खातीर तो राखून आसा वाट सोडून पयस गेल्ली निद्रेस्त जाल्ली बावार्थान शेळेल्ली सगळ्यां खातीर तो राखून आसा आनी हो सांत आमकां अशेंय शिकयता ताचे हजरपण आमी घेवन ते हरिये कडेन व्हरूंक जाय देखून मिसाच्या अकरेक वसा क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा लातीन भाशेन बरें जाता ते मिस्सा एस्त मीस संपलें वसा म्हळ्यार घरा वसा न्ही वसा क्रिस्ताक हेरांक दिया आनी कशें दिवंक जाय 3 संगती हो सांत सांगता Sanctify your work. तुझें काम पवित्र कर. Sanctify yourself in your work. तुझ्या कामा वरवीं तुकाच पवित्र कर. Sanctify others through your work. तुझ्या कामा वरवीं हेरांक पवित्र कर. परत्यान आमी जर तर अवकाश सोदता ह्या संदांत हांव शिकया Sanctify your work. Sanctify yourself in your work. Sanctify others through your work. तुझें काम पवित्र कर. तुझ्या कामा वरवीं तुकाच पवित्र कर. तुझ्या कामा वरवीं हेरांक पवित्र कर.
गीत आमी गावया हांव आशेतां सुमिया. हांगा वचचीं सदावत आमी कोडयाळची. एकलो मालगडो आमच्या दक्षिण कन्नडाच्या मस्तू सकयलच्या गांवांत हांव आयिल्लो शिकलोलो मनीस मालगडो असो म्हणटा. वर्सां पयलें फादर हेणे आग्नेसा लागीं वेता आसतना ह्या भुरग्यांक पळयत आसतना भुरगीं वाडल्लीं दिसतात. हायस्कुलाचीं भुरगीं हायस्कुलाचीं 12, 13, 14, 15 वर्सांची भुरगीं येदी व्हड दिसतात. तेंच आमच्या गांवांत येता आसतना त्याच प्रायाचीं भुरगीं येदी इंच आसात. काण फादर काणांत फरक. हांगाच्या भुरग्यांक घडयेचें काण आवय बापूय शिकलेलीं जावं पुरो तसलेंच काण दितात. आमच्या काना प्रकार आमी वाडटा. असल्याच संदर्भार एका सांतान सांगल्लें आसा, आमी जातां जें कितें आमी खातां. वी बिकम वॉट वी ईट. आनी अशें आमकां शिकयल्लें सांत आगोस्तिनान. आमचो मिस्तेर संभ्रामूक आमी येता म्हणटा तो. देखून ह्या येवकारिस्तान भाग घेवची आमचीच कूड. कित्याक क्रिस्ताची कूड ताच्या मिस्ती कुडीची कूड ती आमी खाता. इंग्लिशांत ताणें बरयल्लीं 1-2 आपुरबायेचीं उतरां. Recognize in this bread what hung on the cross, and in this chalice what flowed from his side. Whatever was in many and varied ways announced beforehand in the sacrifice of the Old Testament pertains to this one sacrifice which is revealed in the New Testament.
कोंकणींत सांगता, ह्या उंड्यांत जो कुर्सार काडलो ताका वळखयात. ह्या कालसींत जें कितें ताच्या कडवळांतावन वाडलें, जें कितें पोरण्या सोल्ल्याच्या साक्रिफिसांनी आदी मागातावनूच साबार आनी परगट जालां, ते नव्या सोल्ल्यांत उगडापे जाल्ल्या ह्याच साक्रिफिसा विशांत. कोणाची टिका करचो वेळ न्हय हो, जाल्यार आमच्या भावना गतीन मागया चड करून यहोवा. कित्याक जेजू म्हणटात तरी तांकां सोल्लो पोरणोंच, पूण ह्या क्रिस्तांतय सोल्लो संपूर्णायक पावला. जायतीं आमच्यो भाव भयणी पोरणो सोल्लो मात्र उक्ताव कर्ण, साक्रिफीस असो जावंक जाय, साक्रिफीस तसो जावंक जाय म्हणून आमकां चूक वाटेक व्हरतात. साक्रिफीस जो साक्रिफीस पोरण्या सोल्ल्यान सांगला तो हाचे थंय संपूर्णाय जोडूंक पावला. ही ती शेळी देवाची. ह्या शेळयेन आपणाचेर आमचें पातक घेतलां आनी हाका लागून ताणें रगत वरयलां. बागमोचें केदें व्हरतें सोमया तुका सेवूनचें गावया आनी देवा करगां दिवया. त्याच प्रमाणे जी कोण ह्या येवकारिस्तांतल्या जेजूचे हाजीरपण पाती येनात तांचे खातीर मागया. Bagmoshe kede varte, somya tuka simche, urboya kalsan mosha, tuka swagat karche, rastuje आनंदाचे संतोष देवचे पावसाला वागावे तुझे सवे रावचे सोम्या तुझे घेता सदा तुझे परस्ता जीवन मुझे सदा जिएगा आज तुझे लोगन मिले करता पोषणचे पवित्र करते तुझे सदा आमचे सोडवणेचे दिला बाबाने रात्रे पोटाचे सोम्या तुझे पाठता सदा सदा जिएता
सेंट ऑफ द गोल्डन माउथ, भांगराळ्या वोंटांचो सांत, सांजू हांव क्रिसॉस्टम, उदेंतीच्या गांवचो. अपुर्बायेची शिकोवन दिल्लो तो. कोणाकच भिये नासतना कडक उतरांनी शिकोवन दिवचो. 4थ्या शतमानाचो सांत जुआंव क्रिसॉस्टम. जायत्यो संगती ताणें बरयल्या, जायती शिकोवन. पूण येवकारिस्ताविशांत आज तुमी जोखोन घेवची तसली थोडींच उतरां इंग्लिशान सांगता. हाऊ मेनी ऑफ यू से I should like to see his face, his garments, his shoes. You do see him, you touch him, you eat him. He gives himself to you, not only that you may see him, but also to be your food and nourishment. तुमच्या भाऊ भयणीक विचारल्या वेळार कितें जाय तुका म्हणटना जेजू पळोवंक जाय, तो मुखार आसा, ताकाच आमी खाता हांव, ताकाच आमी पियेता हांव. जाल्यार ही आमची आशा. ताचें तोंड कशें हांव पळोवंक जाय फादर. कितलें सोबीत तोंड जाय. जायत्यांनी जेजूचें तोंड पिंतरावंक पळयलां. कितलें सोबीत. बरो एक आर्टिस्ट, बरो एक पेंटर अपुर्बायेन आनी आजकाल आमकां इंटरनेटा वरवीं आणकी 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 सोबीत तोंडां करी येतात. पूण नीज करून ताचें रुपणें आमी वळखून काळ जाता. देखून ही उतरां परत्यान हांव इंग्लीश भाशेन सांगता. हाऊ मेनी ऑफ यू से आय शूड लायक टू सी हिज फेस, हिज गार्मेंट्स, हिज शूज. यू डू सी हिम, you touch him, you eat him. He gives himself to you, not only that you may see him, but also to be your food and nourishment. कितलीं जाणां सांगतात म्हाका ताचें मुखामळ पळोवंक जाय, ताचे वस्तूर, ताचे मोचे. तरी तुमी ताका पळयतात, ताका आपडतात, ताका खातात. तो आपणाकच तुमकां दिता. तुमी पळोवच्याक मात्र न्हय, बागार तुमचें खाण आनी घटाय जावच्याक. उतरां जोखोन घेवयांगी. देखून हरी एक कोटी इगर्जेक येता आसतना, ताच्या समकार येता आसतना हें सत मोतीक व्हरया. परत्यान अपुर्बायेच्या सांतान सांजू हांव क्रिसॉस्टमान सांगली उतरां कोंकणीन. कितलीं जाणां सांगतात म्हाका ताचें मुखामळ पळोवंक जाय, ताचें वस्तूर, ताचे मोचे आपडूंक जाय. तरी तुमी ताका पळयतात, ताका आपडतात, ताका खातात. तो आपणाकच तुमकां दिता. तुमी पळोवच्याक मात्र न्हय, बागार तुमचें खाण आनी घटाय जावच्याक. आमचें खाण, आमची घटाय आनी चड करून ताका आपळोवंकूच आमकां एक भाग मेळिल्ल्याक दिल्ल्याक ताका अर्गां दिवया. सोमिया गवळ्या म्हज्या. गौऱ्या म्हज्या, सोम्या अर्गां तुका. सर्गी गारान तुवें पोसलाय म्हाका, सोम्या अर्गां तुका. मोगान तुवें तुकाच भेटोवन दिलो, कुर्सार मेरो उया वैना तुका समर्पिलो.
मोच्या सुम्यार गा तुका सर्गी गानं तुवें पोसलाय म्हाका सुम्यार गा तुका किरकोळ रसनी म्हाका उंचो मारलो मासा रक्तान तुझ्या म्हाका वसो सर्गी गानान म्हाका धादोस केलो सुम्या गवळ्या मुशा सुम्यार गान तुका सर्गी गानान तुवें म्हाका सुम्यार गान तुका सुम्या गवळ्या म्हज्या सुम्यार गान तुका सर्गी गानान तुवें पोसलाय म्हाका सुम्यार गान तुका सुम्यार गान तुका सुम्यार गान हालेलुया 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 हर गान जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू महिमा जेजू आराधन जेजू हालेलुया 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 हायल्या बापा तुझे चरणी करच्याक तुका तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधना आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधना देव तू आमचो बोलया सर्पण करता देव तू आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार हालेलुया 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 Jesuraya mogalista करता स्तुती आराधना Jesuraya mogalista करता स्तुती आराधना जीवनासाय आमच्या काळजा
सर्पून करता नमस्कार. हालेलुया, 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 हालेलुया. पवित्रात्म्या परपिता करता स्तुती आराधना. पवित्रात्म्या परपिता करता स्तुती आराधना. आत्म्यात रावताय कृपेन भरताय सगळं करता नमस्कार. आत्म्यात रावताय कृपेन भरताय सगळं करता नमस्कार. हालेलुया, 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 बापा, पुता, पवित्र आत्म्या, या साळी स्वरांच्या आराधनार तुका आराधन करून तुवें आमकां फावो केलाय. आमी तुका अर्गां दिवंक फावो सौम्या असले एक भाग तुवें आमकां फावो केलाय. प्रत्येक तरान हो वेळ 1 घंटोचो वेळ प्रिझन मिनिस्ट्री इंडिया मंगळूर घटकाक तुवें दाय केलाय. आमी तुका हो अवकाश दिल्ल्या खातीर खरसांतावन अर्गां दिता सुम्या. प्रत्येक तरान या करेजमाच्या वेळा आमच्या आत्म्याचे नितळाय करूंक आमचें परिवर्तन करूंक आमकां तुवें आपयलाय. हांगा आसल्या लोकां सांगता सुम्या जेजू आमी तुका अर्गां दिता आनी हो गोडसिता आनी तुका वंदिता. सुम्या एमिसांव जैलांत असल्या कैदींक बळचें तांचे आयकोवचें आनी साध्य जाल्यार तांकां सुटका लाभोवच्या ह्या मिसावांत आमकां तुवें आपयलाय. मोगळा जेजू हे मिसांव आमकां करून आसतना तुजो आदार आमकां निरंतरी जाय. तुजो आदार नासतना एकच एक संगत आमकां करूंक जायना. आनी आमी जें कितें करता सक्कड सोम्या तुज्या त्या कुर्पेच्या बोळान तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तूं आमकां करूंक दिताय. सोम्या जेजू तुवें सांगलाय तुज्या पवित्र पुस्तकांत ह्या मिसांव आमकां दिलाय ते उतार ह्या घडये आमी नियाळता. आनी ह्या मिसांव आमकां दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता आसतना दया करून आमी हांगा जर हजर असले एक घडी उबे रावया. देवाचे उतार आयकोवच्या खातीर आमकां आमी तयार करया. मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 25 ओळ 30 आनी 4 तावन 30 आनी 6 पर्यंत. येया तुम्ही म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेल्यानो संवसाराच्या आरंभातावन तुमकां म्हण तयार करून दवरला ते राज तुमचें दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें. हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें. हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो. हांव उक्तो आसलो
आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें. हांव पिडेंत आशिल्लो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली. बंदेंत आशिल्लो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. देवाचें उतार. वखणी तुका क्रिस्ता. बसया वय आमकां समेस्तांक हे बंदेंतल्या मिसवांक आपयला. जेजून आपयला. आमी सगळी बंदेंत आसा. जावं पुरो खाली आमच्या 4 उणते भितर असले ते कैदी मात्र न्ही, आमी बंदीत आसा आनी ताच्या खातीर त्या बंदेंतल्या सुटका मेळच्या खातीर आमी हांगा आयल्या. ते तांणी सूख करून शिरकोन पडल्यात, पूण आमी सूख करिनासतना भायर आसा आनी आमी सूख करून भायर आसा. इतलोसो फरक आमकां आनी तांकां. पूण आमी मागोवंक जाय आमच्या बंदेंतले, आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत आमी आसच्या बंदेंतले मागोवंक जाय आनी हाका कुरपा मेळोवंक जाय. हर एक जावं पुरो आमची बंदड, आमच्या अर्थीक परिस्थितीन बंदड, कुटुंबान नासमाधानाचे बंधन, इतर संगती नाना तराच्यो संगती आसात आमकां बंदेंत घालूंक. ह्या घडये हो देव आमच्या मुखार असो, जिवंत देव, आमकां हर एक बंदेंतलो सुटका देसो देव. ताचेंच उतार आमी आयकले. हांव तूं आयलां तुमकां सुटका दिवंक म्हणून. तर त्या देवाक ह्या घडये अर्घां दिवया. त्या देवाक अर्घां दिवया. असली सुटका सोडवून ताणें आमकां दिल्ल्या खातीर आनी हर एक आमच्या संगतींत सुटका मेळच्या खातीर आमी अर्घां दिल्ल्या वेळार ती सोडवण आमकां मेळटा, ती सुटका आमकां मेळटा. देखून ह्या घडये आमी ताका अर्घां दिवया आनी ताच्या अर्घा मार्फत आमी सुटका जोडून घेवया. ह्या भोव भगेवन पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजाराच्या त्रिएक देवा, बापा, पुता आनी पवित्रात्म्याक जावं होगळाप, महिमा, आराधन आनी नामान. वंदितां बापा तुका वंदितां, वंदितां क्रिस्ता तुका वंदितां, वंदितां तुका पवित्रात्म्या वंदितां, वंदितां तुका त्रिएक देवा वंदितां. आमी तुजी विंचून काडलेली परजा जमल्या हांगा तुका आराधूंच्याक सगळ्या काळजान आमी तुका अर्घां दितां. एका मोनान आनी एका काळजान तुजी स्तुती गातां आनी आमकांच आमी समर्पण दितां. सगळे सत्तेन आनी वर्त्या भक्तीन तुजो आमी मोग करतां, आराधन करतां आनी प्रणिपात करतां. अर्घ आनी आराधन तुका देवा आमच्या रसनारा. तूं आमचो मोग करताय कित्याक रसलाय आमकां तुज्या सारकेन आनी विंचलाय तुजो पाटलावदार जावन तुजो मोग परगट करूं. तूं जावन आसाय खरो देव, देव आमच्या पुर्वजांचो, अब्राहमाचो, इजाकाचो आनी जाकोबाचो. तूं जावन आसाय आमचो मोगाळ, दयाळ, उदार आनी काकुळदार देव. घे तूं प्रणाम हांगासर जमो जाल्ल्या तुज्या मोगाळ भुरग्यांचो. अर्घ आनी आराधन तुका जेजू क्रिस्त आमच्या सोडवणदारा. देव तरी आमच्या मोगा पासत पातकातावन आमकां सुटोवन बापा लागीं पाटी हाडूंक तूं जल्मलोय ह्या संवसारार एक किरकोळ मनशा रुपार. आमचो मोग तूं केलोय आनी आमचे पसत कुर्सार तूं मेलोय. आसाय तूं आमच्या सांगाता ह्या उंड्या रुपार आतां आनी सदां काळ. घे तूं प्रणाम सोडवण लाभलेल्या ह्या तुज्या परजेंचो. अर्घ आनी आराधन तुका पवित्रात्म्या. बिडार तूं केलाय आमच्या दुर्बळ्या काळजांत. केलाय पावन जीवन आमचे. भरताय तूं तुज्या कुरपेन आम्हा सर्वांक सदां काळ. चलयताय आमकां उजवाड्याच्या वाटेन निरंतर. घे तूं प्रणाम हांगासर जमलेला तुज्या दैवीक लोकांचो. मोगाच्या भावा भयणीनो, परतेन एकवटी सांगाता आमी मेळोवन अर्घां दिवया आमचो रसनार देवा बापाक, आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्ताक आनी आमच्या सांगाता सदांच रावोन वाट दाखोवच्या पवित्र आत्म्याक. सकड आमी एक घडीभर उबी रावन सोम्याक आमी अर्घां पाटया. तुमची जबाब. अर्घ आनी होगळाप तुका त्रिएक देवा. अर्घ आनी होगळाप तुका त्रिएक देवा.
तुझ्या सुरुपारांनी सरक्यान रसिल्ले पसत अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा तुझी भुरगीं जावन पवित्र स्नानाद्वारी विंचून काडिल्ल्या पसत अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा आमकां ह्या तुज्या देव तेंपलान सांगाता मेळोन तुजे लागीं उलोवचे भाग फावो केल्ल्या पसत अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा हो नवो दीस दिवन ह्या घडये म्हणसर आमचो मोग कर आमचे जतन घेतिल्ल्या खातीर अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा पवित्र साक्रामेंताद्वारी आनी तुज्या भोव मोलादीक उतरांनी आमकां नवो जीव दिताय देखून अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत जेजू क्रिस्ताची कश्ट आनी मरण नियाळकन आमचे जिणी बदलूंक एक अवकाश दिल्ल्या खातीर अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा अपराध्यांक आमकां सोडोवच्याक निरापराधी तरी अपराध्यांक फावो जाल्लो कुरीस कांद्यार घेतलोय देखून अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा आमचे सोडवणे पसत निंदा आत्मान भोगिल्ल्या खातीर अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा पवित्र स्नानाद्वारी आमकां धुवन नितळ केल्ल्या खातीर अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा पवित्र सभेचे संदेकन तुज्या दैवीक जिवितांत वांटेली जावंक फावो केल्ल्या खातीर अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा क्रिस्ती जिवीत जोडूंक कारण जाल्ल्या आमच्या आवय बापायक आनी आमच्या कुटुंबाच्या सर संध्या खातीर अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा याजकांच्या मणियरपणाद्वारी कुमसारांत आमची पदकां बक्षिल्ल्या पसत अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा आमच्या कुटुंबांत फिरगजेंत संघ संस्थेंत एकामेकाचो मोग करून तांचे चड उणे सोसून व्हरची सोसणीकाय दिल्ल्या पसत अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा आमच्या याजकांनी आनी धार्मीक भाव भयणींनी केल्ली विधेयपणाची दुर्बळकायेची निष्कळपणाची आंगवण जियोंक तुजे सक्तेन सदांनी तांकां भरताय देखून अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा लग्न संस्काराच्या एकवटा मारिफात कुटुंब बांदून पवित्र कुटुंबाच्या देखीन जियोच्या हर एका कुटुंबा पसत अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा आमच्या मंगळूर दियेसीसींत वावरून दिवन आसच्या आमचो मोगाळ गवळी बाप याजकां सिस्टरां आनी हर एक क्रिस्तांव कुटुंबा पसत अर्गाणी होगलाप तुका सुमिया जेजू बंदिकानेंत आसच्या आमच्या भावा भयणींचे भेटकन तांचे थंय बरवसो बरोवंक आमकां कुमक करताय देखून अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा क्रिस्तांव कुटुंबान जल्मोवचे भाग आमकां फावो कर देव बिरंतीचे कुटुंब आमकां दिल्ल्या खातीर अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा जेजूचे कुर्सा बलिदानाद्वारी सर्गींचे द्वार आमकां उक्ते केल्ल्या खातीर अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा जेजू क्रिस्ताचे कूड आनी रगत आमचे आत्मीक पोषण जावन दिल्ल्या खातीर अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा आमकां रावोंक बिडार दिसपडतो ग्रास नेसण आनी बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा आमच्या ह्या भारत देशांत तुका साक्ष जावन जियोचे भाग आनी अवकाश फावो केल्ल्या खातीर अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा एकामेकाचो मोग कर हेरां खातीर मागोवंक आनी आमकां दुखेल्ल्यांक बगसूंक आमकां जाय जाल्ले कृपा दिल्ल्या खातीर अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा पिडेंत आसून अनवरान संपडून एकसटपण आनी निराशी जाल्ल्या वेळार तुजे हजारपण द्वारी आनी मागण्याद्वारी आमकां बोळ आनी सकत दिल्ल्या खातीर अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा पवित्र साक्रामेंतांत तुजे आराधन करच्या देण्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सुमिया त्रिएक देवा जिविता देणे आमकां दया करन सर्गेंचे जणवाय दिवच्या तुज्या दैवीक उतरां पासत अर्गाणी होगलाप तुका त्रिएक देवा व्हडा ताळ्यान भक्तीन आनी मोगान हरसिया अर्गान तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सुमिया जेजू स्तुती तुका अर्गान तुका सुमिया जेजू आराधन तुका सुमिया जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू
नमस्कार तुका सोम्या जेजू नमस्कार तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया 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 वय सोम्या तुवें सांगलाय स्तुतीच्या सिंहासनार बसून हांव तुमचें आयकतलो आनी तुमी काळजांत उलो केल्ल्या वेळार हांव तुमकां कान दितलो म्हूण सोम्या तुवें सांगलाय. सोम्या ह्या घडये आमी तुका अर्गां दिली इतलें सगळी तुवें आमकां दिल्ले उपकार ना सोम्या तुवें आमकां केल्ले उपकार आमी आठोवंक गेल्यार आमकां जावचें ना हें जिवीत कितलें तें आसा आमकां ह्या सगळ्या जिवितांत तुवें केल्ल्या त्या उपकारांक आमी आठवणी केल्यात ती उणींच सय. सोम्या तूं जाणाय आमची अस्कतकाय जाणाय आमची पातकां तूं जाणाय. सोम्या ह्या घडये आमी तुका अर्गां दिता दिल्ल्या ह्या वेळार आतां आमी तुजे मुखार येवन आमची पातकां आमची सर सुख्यो आमी वळखोंक मुखार सरता. सोम्या ह्या घडये तूं आमसाय आमच्या त्या सिंहासनांत आमचें आयकोंक. सोम्या ह्या घडये आमचे भाव तुजे लागीं मागता सोम्या आमी मागता सोम्या तूं आमच्या सर पातकां खातीर आनी आमच्या सर्व सुखी खातीर बोगसणें मागता आनी अशें तुवें तें कालवार पर्वतार केलें बलिदान खंडीत जावन तें आमच्या सल्वासानाक जावंक आमी ह्या घडये तुजे कडेन आमची मागणी उबारता. सांत पावलो एफेस घरांत बरयल्ल्या पत्रांत अशें म्हणटा अध्याय 1:7-8 क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकाचें आमकां बक्षणें मेळ्ळां आमकां सोडवण लाभल्या. ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कृपा केदी वर्ती म्हूण हांव सांगू. पळय जेजून कुर्सार मरून मनशाक कुळाक सोडवण आनी स्वातंत्र्य लाभाशें केलें आमकां ताची भुरगीकरण घेतली. पूण जायते फावटी जेजून जोडून दिल्ली ती सोडवण जियोवंक
आनी अनुभव करूंक आमी सकूंक ना. नीज स्वातंत्र्य होगडावन पातकाचे गुलाम आमी जाल्या. सगळे आमचे उणेपण आमी उडासा काडया. आमचे उणेपण वळखून सक्रामेंतांत हजर आसच्या जेजू लागचे बक्षाणे आमी मागून घेवया. आमची जाप जावन दी, जेजू म्हाका बक्षी. जेजू म्हाका बक्षी. संवसारी ओडण्याक लागून तुजे तावन पयस गेल्ल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. म्हाका दिल्ल्या स्वातंत्र्याचो दुरुपयोग केल्ल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. कुटुंबाची जबाबदारी सारक्या रितीर पाळी नातल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. संवसारी संगतीचो गुलाम जाल्ल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. वडिलांक मान आनी गौरव दिनातल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. म्हाका दिल्ल्या मिसावांत आडसाय केल्ल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. हेरांक हांवें बक्षिनातल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. तुज्या पेलाचो हांवें मोग करिनातल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. हेरांच्या गरजांक हांव पावनातल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. पेलाची निंदा केल्ल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. हेरां विशयांत वायट उलयल्ल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. आत्मीक संगतींनी निर्लक्ष दाखयल्ल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. पवित्र सभेच्या वडिलांक मान दिनातल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. राग मोसोर आनी हगेन दवरल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. मागणें करूंक आनी देवाचे उतार वाचूंक आळसाय केल्ल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. चिन्नान उतरान आनी करण्यान केल्ल्या हर एक पदका खातीर जेजू म्हाका बक्षी. तुजे तावन पयस गेल्ल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. हेरांक बरी देख दिनातल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. म्हजी कूड देवाचें मंदीर करिनातल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. म्हजोच हांवें मोग करिनातल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. हेरांची जडती केल्ल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. देवान म्हाका दिल्ली देणी हेरां संगी वांटून घेनातल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. जेजू संपर्क माध्यम चड उपाय करून तुका हांवें उणो वेळ दिल्ल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. म्हाका दिल्ले मिसांव सारक्या रितीन हांवें करिनातल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. पवित्र सभेच्या वडिलां विरोध हांवें उलयल्या सर उतरां खातीर जेजू म्हाका बक्षी. या खरेंच मातसो वेळ म्हाका म्हज्या आत्म्याचे निताळ्याचो ओ काळ तुवें म्हाका दिल्यारी सारके रितीन हांवें तें करिनातल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. हेरांचो हांके मोसोर हांवें केल्ल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. निश्कळपणाच्या चिंतनान म्हजी चिंत मोत तुवें हांवें चड घडयल्ल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. मागण्यांत वेळ उणो करशिल्ल्या खातीर जेजू म्हाका बक्षी. तुमची विनवण्यो आसल्यार ह्या घडये तुमी विनवण्यो मुखार व्हरयेत. तुवें सांगलाय पवित्र पुस्तकांत इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 59 अध्यायांत 1 आनी 2 वाक्य जावन म्हजो हात तारण करूंक सोकाना तितलो मोठवो न्हय
आणि मुझे कान तुमचे आयकूंक सकना तितले बेरे न्ही बघार तुमच्या पातकाद्वारी मुझे आणि तुमचे मध्ये एक कंदक आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. वय हो कंदक म्हज्या धर्मानीत जाला हो कंदक हांवें म्हजे कुशे प्रकाणे केला या सुमया जेजू पूण तूं म्हणटाय इजाया प्रवाच्या पुस्तकांत परतून पयल्या अध्यायांत 18वें वाक्य जावन थंय सांगलाय तुमची पातकां कितली ती तांबडी आसा जाल्यार हांव ती हिमा परी धवी करतलो येया उलोवन पळोवया म्हणून तुवें आमकां आपोवणें दिलाय सोमया आमी तुजे मुखार आसा आमची पातकां तूं तुज्या मुखार उक्ती आसात सर सुर्याच्या किरणाच्या की चड प्रकाश भरूंक तूं सकताय सोमया आमची पातकां तूं बक्षिलाय आनी खंडीत आमकां भरवोसो आसा आनी ते न्हीज जावन बक्षिलाय कित्याक त्या कुर्सार तुवें सोसुल्ले हर एक मार हर एक बाले हर एक कितें तुका त्या कुर्सार केल्लो अकमान तो म्हज्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर तुवें बोगुल्लो जावन आसा सोमया तुवें इतलो मोखन हें सकट सोंसलें आनी आमकां सुडकां दिली तर तुका पाटी कशें आमी उपकार बावडूं सोमया तूं आमकां जाय तुजे विणे कितेंच ना सोमया आमी आमच्या अनितीच्या उलोवण्याद्वारे अनितीच्या करण्याद्वारे तुजे तावन पयस गेल्या सोमया आमी पाटी येवंक आशेता पाटी येवंक हांवें म्हजें मॅट काडिजे कित्याक ती खुशी तुवें म्हाका दिलाय ह्या घडये हांव निर्धार करता सोमया हांव पाटी येतलो कशें एक सुकोवन गेल्लो बोकऱ्या फाटल्यान 100 बोकल्यांक अरण्यांत सोडून एका बोकऱ्या फाटल्यान तूं आयलाय त्याच माफात म्हज्या एकल्या पातक्या पासत तूं आयलाय सोमया जेजू ह्या घडये हांव तुजे मुखार आसा म्हाका सोदून आयिल्लोय तूं म्हजे खातीर कुर्सार मेल्लोय तूं सोमया म्हजी पातकां बोक्षी आनी म्हाका तुजो सर्गी राजाच्या दायजांत वांटेळी कर ह्या घडये आमच्या याजक बाप आमकां ताच्या शिकवणेद्वारे आमकां ही शिकवण मुद्दर व्हरूंक आमकां कोमोग करतले आमी सक्कडी एक घडी उबे रावया आनी देवाचें उतार आयकूंक आयती जावया सर्वेस्पोर तुमचे सुबे आसूं तुमचे सवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया सबार सुंकगार आनी पातकी जेजूची शिकून आयकूंक ताचे सरशी वेताले हे पळोवन फारिजेव आनी शास्त्री आपणा इतल्याक अशें पुरपुरूंक लागले हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगता जेवंकी जेवता ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही वपार सांगली तुमचे मदें कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बोकऱ्यांतलो एक सुकोन वसत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यान सोडनो सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळसर सोदून वेसोचो ना तो मेळटच संतोषान ताका आपल्या खांद्यार घालून तो घरा हाडटा आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा म्हजे सांगता संतोष पावा कित्याक
म्हजो सुकून गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगता, पश्चातापाची गरज नातल्या नवायनो नितीवंत प्रासय पश्चाताप बघून जिणी बदलतल्या एक पातकेचेर सर्गी चड संतोष जातलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. Buono निबडिनो, पवित्र सक्रामेंताच्या या निरंतर 40 वरांच्या आराधनांत आम्ही भाग्यते आसां. आणि ह्या वेळार एक विशेष तेसांव आमच्या काळजान आमच्या मोतीन घेवन एवकरिस्ताच्या जेजूतय आमी आयिल्ले आसां. प्रत्येक जावन जैलान आसच्या भावा भयणीच्या सुटकेच्या मिसवांत भाग घेवचे आमचे भाव आनी भयणी. तशेंच आमी सगळां ह्या जैलांत आसच्या आमच्या भावंडां पासून मागोवंक आज आमी या जेजू समोर आसां. हे एका वराचें आराधन आमी तांचे पासून भेटयता. जैलांत आसची कुटुंबांत समाजांत पयस आसची. थोडे फाटी आपणाक कोणी वळखनात, आपणाची कोणाकी गरज ना अशें मोतीन चिंतून काळजान कोरगून एकांतपणाची जिणी जियोवच्या आमच्या भावंडा पासून आमी मागोवंक हांगासर आसां. आनी अशें तांचो उडास काडून आमी मागता आसतना जें कितें देवाचें उतर आत्तां आमी आयकल्लें आसा तें एका रितीन बुजवणेचें, एका रितीन आमकां एक चॅलेंज करचें आसलें. देवाचें उतर म्हणटा, जर तुमकां 100 बोकरे आसले आनी तांतलो एकलो सुकून गेलो तेन्ना तुमी त्या 99 बोकऱ्यांक सांडून खंडी जावन एका बोकऱ्या फाटल्यान सुकून गेल्ल्या एका बोकऱ्या फाटल्यान शेळये फाटल्यान तुमी धांवतेल्याच म्हूण. भोव निबडिनो, ही एक वपार जेजून सांगलेली आमकां बोकऱ्यांक कशें पळयचे, कशें फार्मींग करीचे ह्या विशयान सांगलेली न्ही. संवसारी चिंतपा प्रमाणे पळयलें जाल्यार कडे जावन 99 सोडून एका बोकऱ्या फाटल्यान वेसो खंडी जावन पिसो म्हण येत. 99 हांगाच सोडून एका फाटल्यान गेलो जाल्यार ह्या 99 कोणें येवन बोलप्यान व्हेलें जाल्यार हातांत आसलें सुकले बरी जायना गे. हें संवसारी चिंता. त्या देखून हांवें म्हळें जेजू ह्या वपारी मुखांतर आमकां कशें मन जातींक पोसिचें म्हणून जेजून शिकोवंक ही वपार दिल्ली न्ही. बगाड, देवाचें काळीज कितें, देवाची मोत कितें हें ह्या एका वपारी मुखांतर आमकां जेजू उगडापें करता. आमचो देव खंयगी पयस बसून आमकां आमचेर न्याय तीर्मान वाटचो तसलो एक जड्ज न्ही. बगाड, तो एकलो गुवळी सुकून गेल्ल्या शेळये फाटल्यान धांवून वेसो गुवळी. त्या देखून हांवें म्हळें जर जेजून ही वपार सांगलेली आसा ती ताचें काळीज कितें म्हणून आमकां दाखोवन दिवचे खातीर. तो भायर वेता, तो सोदता आनी तो निराशे जायना. ती सांडून गेल्ली शेळी आपणाक मेळटा म्हणसर तो ताची सोदना
करता. भोव निबडिनो आज ही सांडून गेल्ली शेळी कोण? आज या आराधना वेळार जैल अंतसच्या भावंडा पासून आमी मागता म्हणटना सडन आमचे चिंतापेचे जैलाच्या त्या सरळा पटल्यान आसत्या आमच्या भावांनी भयणी पासून आमच्या कुडयाळांतच सुमार लागीं 300 दादले जैला भितर आसात. सुमार 10 ते 15 थंयसर स्त्रियो आसात. हे आमचे डिस्ट्रिक्ट जेल. कितले जिल्ले आसात आनी कितले राज्य आसात आनी कितले सेंट्रल जैल आसात म्हणून आमी हाचे फाटल्यान लेख घालें जाल्यार ह्या जैलाच्या गेटी भितर कितलेशे आमचे भाव आनी भयणी आसात म्हणून आमी एक चिंता मोतींत आठोव येता. सो आतां शेळी सांडून गेल्ली म्हणटना कंडी जावन ह्या आमच्या भावंडांचो आमकां उडास येवचो. आनी थोडी आसात कांय एक चूक केल्ली पूण आजून त्या चुकीचें गिल्ट काडून आपणाकच त्या गिल्टा भितर बंदी केल्ली. फादर हांवें कुमसारान हें पातक सांगलां पूण बोक्सालांगे नांगे म्हणून परत्यान कुमसाराक आयल्या म्हणून जायते फावटी अशें कुमसाराक येवचें आसात. कुमसारान सांगलां पूण आनी कितें गिल्ट फिलींग आपणाक तोपते आसा खांतयते आसा आनी आज जायतीं आमची भावंडां असल्या गिल्ट फिलिंगाच्या त्या सरळा फाटल्यान आपणाकच बंदी जाल्लीं आसात. जायते फावटी व्हड व्हड घर आसा, घरांत सक्कडी सवलतो आसात आनी थोडे फावटी घरांत मनशांय आसात पूण इतलें सक्कड आसूनी आनीकी आमचे भाव आनी भयणी थोडी एकसुरपणाच्या त्या एका जैलांत शिरकल्लीं आसात. आनी थोडी पिडेक लागून जिवितांत जाल्ल्या सोलवणेक लागून वा कितेंय एक अवघड घडोवन कितेंय एक परमसुची सूख घडोवन आज बरवसो सांडून त्या निराशेच्या जैलांत कोस्टूंची जायते भावंडां आसात. थोडी कन्फ्युजनान जिवितांत कितें करीचें, खंयच्या दिशेन वचोचें, खंयचें बिझनेस करीचें, खंयच्या कॉलेजीक वचोचें, कोणा लागीं संबंद दवरीचे अशें कळनासतना कन्फ्युजन जावन जिवितांत पयस पावल्लीं आसात, सुकलेलीं आसात. आनी थोडी पातकांत पयस गेल्लीं आसात आनी थोडी भियान दुसऱ्यांक सांडून एकसुरें जिवीत जियोवचीं आसात. आनी असल्यांक मोगाळ भोव निर्बडिनो आनी हेर जायत्या कारणाक लागून सुकून गेल्ल्यांक देवाचें उतर आज म्हणटा, तूं यू आर नॉट लॉस्ट. तुका भोगता जावंक पुरो, तूं पयस आसाय, तूं हेरां तावन पयस आसाय, तूं सुकून गेलाय म्हूण. पूण आज एवकरिस्तांत आसो जेजू सांगते आसा, तूं चिंती नाका, तुजो कोणी मोग करिना, तुजें कोणाकच पडून वचूंक ना. असल्या एका निराशेच्या बोगणांनी तूं बरो नाका. हेच्या वांजेलान आमी पळयता केन्ना ती सुकून गेल्ली शेळी पाटी त्या गवळ्यान हिंडाक आडल्ल्या वेळार थंयसर वडू संतोष आसा आनी तो गवळी सोदून वेता. कित्या खातीर म्हळ्यार आमकां हर एकल्याक देवाचो पूत, देवाची धू म्हणलें डिग्निटी आसा. आमी कोणीय हांगासर पोरके न्हय. जेरेमायेच्या ग्रंथांत देवाचें उतर म्हणटा, आवयच्या गर्भांत आसतनाच हांवें तुका विंचलां. आनी उपरांत त्याच जेरेमायेच्या ग्रंथांत म्हणटा, कशें कुंभार एका मोडकेक रूप दिता तशें हांवें तुका आकारलां. तुजें नांव म्हज्या ताळव्या हातांत खांतयलां. म्हळ्यार मोगाळ भोव निबडिनो, आमी कितलीं मोलादीक, आमी कितलीं देवाच्या दृश्टेंत ताका लागशिल्लीं म्हूण आमकां कळटा. आनी त्या देखून तो गवळी आमकां सोदून वेता. तो गवळी आमच्या मोगार पडला, त्या देखून आमकां पाटी हाडटा म्हणसर
ताका विशेव ना. एवकरिस्तांतलो जेजू आज आमकां तेंच म्हणटा, आमी हर एकली देवाक मोगाची. वी आर लावड, वी आर व्हॅल्युबल, वी आर चिल्ड्रन ऑफ गॉड. भोवन न्ही बडिनो, त्या शेळयेक पाटी हाडिल्ल्या वेळार थंयसर जाल्लो संतोसो तो वर्णूंक असाध्य. तो गवळी पाटी आयिल्लेंच शेजारच्यांक आपयता आनी थंयसर एक गम्मत करता. हाची मुखली ओपार आमी पळयली जाल्यार त्या स्त्रियेक आशिल्ल्या नाण्यांतलें एक नाणें मेळिल्ल्या वेळार तें भायर पडलें, ती शेजारच्यांक आपयता आनी थंयसर संतोश करता, फेस्त करता. ताचे उपरांतली ओपार आमी पळयली जाल्यार वेचीक पूत, तो सुकोवन गेल्लो पाटी आयलो आनी आतां बापूय गम्मत करता, फेस्त करता. पळोवन न्ही बडिनो, आमकां सगळ्यांक जैलाक वचोंक जावचें ना, थंयसर आशिल्ल्या गरजेवंतांक पावोवंक आमकां जावचें ना. पूण आमी घरांतच सासून केन्ना ह्या आमच्या भाव भयणीचो आमच्या काळजान मनांत उदास काडटा. वय हांगासरी म्हजे बरीच मनशां आसात, तांणी सूख आदारल्या जावं पुरो, थोडे फुडें निरापराधी जावं थंयसर ते कश्ट आसात जावं पुरो, पूण केन्ना आमी तांचो उडास काडटा तेन्ना सर्गी संतोश जाता. केन्ना आमच्या असल्या भावा भयणी पासत आमी एक मागणें भेटयता तेन्ना सर्गी तांचो उडास येता, सर्गी तांचे पासत संतोश जाता. आनी केन्ना असल्या भावा भयणी पासत वावूर जे आसात तांकां आमी आमचो कुमके हात दिल्ल्या वेळार, तांकां आमचो आधार बसयलेल्या वेळार खंडी जावन असल्या भावा भयणी पासत सर्गींच्या राजांत संतोष वर्तो आसा. तर मास मुगाळ भोवन बडिनो, आज हे मिसाचे आज ह्या पवित्र युक्रिस्ताचें आराधन आमी करता आसतना प्रतीक जावन आमची मागणी, आमचो त्याग असल्या भावा भयणी पासत भेटोवया. आनी हांच्या सुडके पासत आमी वावुरतना, तांच्या सुडके पासत वावुरतेल्यांक आमचो आदार दितना आमी आमच्या जिवितांत बंदेन जिवचें नाका. तो जेजू आनी थोड्याच दिसांनी कुर्साचें मरण मरता, मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाता, कित्याक आमकां असल्या सगळ बंदड्यांतलें सुडका दिवचें पासत आनी आमकां स्वतंत्र भुरगीं करचें पासत. तर असल्या बरवशान जिवंक आमी मेटां काडटना ह्या येवकरिस्तांताचो जेजू, ताचें सांगातपण आमकां सदांच आदाराचें जावं दी. ताचें सांगातपण आमकां सदांच आमी देवाचीं भुरगीं म्हणच्या त्या एका घनतेन डिग्निटीन जिवंक आमकां आदाराचें जावं दी. येवकरिस्तांचो जेजू आमकां सुमेस्तान ताच्या गोपान आराम दवरून दी. सुरेस्परा देवा मुखारे दवरया. इसाइया अध्याय 42 वाक्य 5 ते 7. जणे मोळाब रचला आनी तें विस्तारलां, जणे पृथ्वी आनी तांतूं उपसता तें सगळें आकारलां, जणे पृथ्वे वयल्या मनशांक प्राण दिला आनी तिचेर चलतेल्यांक आत्मो दिला, तसो सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा. हांवें
सर्वेस्परान तुका निती पासो तापयला. हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला. हांवें तुका परजेचो करार आनी राष्ट्रांचो उजवाड केला. कुर्ड्यांचे दोळे उगडूंक, कैद्यांक बंदखणींतले सुटका दिवंक, अंतरांत बसलेल्यांक काळके खणींतले भायर हाडूंक हांवें तुका नेमून दवरला. सर्वेस्परा, म्हजो शेवटू म्हाका कळीत कर. म्हजें हांव कुसुमच्या पयलें म्हज्या शेवटाक म्हाका व्हरून पावय. समाजीक उपकारचें एक फळाबरीत जिवीत जियोंक म्हाका फोव कर. सर्गींच्या दयाळ बापा, निस्वार्थपणान सर्वांच्या बऱ्यापणा खातीर आमी मागलें दिवंक तूं इन्कार करिनाय म्हणलो. घट्ट भरोशान आमची कलती मागणी तुजे मुखार दवरता. मोगाळ बापा, वेगवेगळीं मिसावां तुजी ह्या संवसारान मुंदरून व्हरूंक वेगवेगळ्या मनशांक तुवें आपण दिलाय. बंदडेंत आसल्यांक तांच्या नैतीक, सामाजीक तशेंच आर्थीक गरजांनी कुमोग करूंक तुवें आमकां आपयलाय. सोम्या, कितें तुजें तोंड लाभलां निस्वार्थीपणी दुबळ्या दत्त्या आनी गरजेवंतांक तें वांटूंक उदार काळीज तूं आमकां दी म्हूण मागता. तुमचे जबाब, सोम्या, तुजो आदार मागता. सोम्या, तुजो आदार मागता. गर्व, आबलेस, राग, पोटार्दपण, मोसोरू, आळसाय म्हणल्यार जेवसारांच्या हातांनी आमी आमकांच बंदी करून दवरता. ह्या बंदडेच्या पासातावन मुक्त कर म्हूण मागता. सोम्या, तुजो आदार मागता. सर्वेस्परा, आमी करची एक ल्हान दयाळेचे करणे पर्यंत तुजे तावन लिपोवन वेचिना. बऱ्या करण्यांचो फळ तूं यथेश्ट भरून तुमच्या मापान दिताय. मनशांनी पळयचे होगळाप जोडीचे म्हणली आशा दवरिनासता तुजो मोग आनी दया मात्र पुरो म्हणल्या मनोभावान गरजेवंतांची सेवा करचे उदारपण आमकां दी म्हूण मागता. सोम्या, तुजो आदार मागता. कैदींक जैलतान सुटका मेळटस तांणी तुजेर भरोसो दवरून तूं एकलो मात्र जिवीत दिवंक शकताय. पिडाशिडा, कश्ट आनी मरा आकांताच्या वेळा तूं राखताय आनी सांबाळटाय म्हणून दृढ पातयेनी दवरून सत्ता आनी नितीच्या वाटेन चलोवन अपराधी जिणयेक पाठ करूंक तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. सोम्या, तुजो आदार मागता. बंदखणींतावन सुटका मेळटस जायत्यांच्या जिणयेन परिवर्तन येता. बऱ्या वाटेन चमकोवंक निर्धार घेतात. पूण जायतीं आपणे बोगल्या मर्यादेक लागून परिपण घेवंक चिंतात. बदली सोम्या तांचे चिंता. जिणी तांची परिवर्तीत कर. घडोवन गेल्लीं गणितां विसरून नवें जिवीत जियोंक उजवाड असो दिवो तूं जा म्हूण मागता. सोम्या, तुजो आदार मागता. मोगाळ बापा, बंदेंत आसल्यांक तांचे गरजे वेळा तांकां कुमके हात दिवंक तुवें आमकां आपयलाय. प्रिझन मिनिस्ट्रींत वावरच्या सर्व संद्यांनी एकामेकां आदार दिवंक एका मनाचें आनी एका काळजाचें जावन निस्वार्थपणान नैतीक, सामाजीक, आर्थीक रितीन कुमोग करून तांच्या उदरगते खातीर योग्य निर्धार आनी बरी योजना घाल. हे मिसां फावो ते रितीन मुखारसून व्हरूंक आमकां कृपा लाभय म्हूण मागता. सोम्या, तुजो आदार मागता. प्रिझन मिनिस्ट्रींत वावरच्या सर्व संद्यांनी उरबेस्त जावन वावरूंक सुटसुडाय बरी भलायकी दी म्हूण मागता. सोम्या, तुजो आदार मागता. समाजाचें रक्षण आनी मानव हक्कांचें संरक्षण बंदीखण्याच्या अधिकाऱ्यांची जबाबदारी जावन आसा. कसल्याय कठीण परिस्थितीन तरी तांच्या अधिकाराचो दुरुपयोग करिनासता न्याय, नीत, शांती, समाधान आनी दयाळेन तांच्या हाताखाल आसच्या कैदींचे समस्येक मानसीक परिस्थिती समजून घेवन तांच्या मुखल्या जिविताक बरें मार्गदर्शन दिवंक तांच्या अपराधी चिंतनांतावन भायर हाडूंक बऱ्या जिविताक प्रेरण दिवचे वातावरण बंदीखण्याच्या अधिकाऱ्यांनी रूपीत करूंक तांकां जाणवाय लाभय म्हूण मागता. सोम्या, तुजो आदार मागता. कुटुंबांत एका व्यक्तीक बंदडीची शिक्षा फावो जाली तर तांच्या कुटुंबाच्यांनी भोगची ती नालिसाय, आर्थीक संकश्ट, समाजाचो बहिष्कार, निंदा, सामाजीक मेतेरपणान निराकरणी, जीवगताची चिंतना हे सर्व सोसूंक तांकां कश्ट भोगतना
आमी तांकां आदार दिवचे कांबे जावन वावरूंक आमकां तुजो आदार दी म्हूण मागता सुमया तुझो आदार मागता हालेलुया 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 मोगाच्यानो दनपरांचो वेळ हो स्वामी आमच्या संगता आसा आनी आमी ताच्या संगता हो 1 घंटो आतां आमी करसूंक प्रयत्न करया 2 ताण 3 जेजू आमचें धैर्य म्हणलो ध्येय आमकां दिला ते देखून आमी आराधन करया अर्गां तुका सम्या जेजू होगलाप तुका सम्या जेजू Oglob tuka samia Jesu. वंदन तुका सम्या जेजू Aradan tuka samia Jesu. महिमा तुका सम्या जेजू Mahima tuka samia Jesu. जय जय तुका सम्या जेजू Jai Jai tuka samia Jesu. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया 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 सम्या जेजू तुका आमी वंदिता तुका आमी वंदिता तुका तुजी आमी स्तुती गायता आमी तुजी स्तुती गायता तू आमचो स्वामी तू आमचो स्वामी आमचो धनी आमचो धनी म्हज्या मोगान म्हज्या मोगान तुवें म्हजो सांगात दिवंक आशेलाय तुजो म्हजो सांगात दिवंक आशेता जेजू जेजू तुजें धैर्य तुजें धैर्य म्हाका दी म्हाका दी तू म्हजें धैर्य जावन तू आसाय हांवें सांगत आसा कित्याक कित्याक तू म्हजो मोग करताय तू म्हजो मोग करता तू म्हजो बरो गवळी जावन आसाय तू म्हजो बरो गोळी जावन आसा तुजे संगी आसतना तुजे संगे आसता म्हाका भिरांत ना म्हाका भिरांत ना तू म्हजे संगी आसतना तू म्हजे संगे आसतना म्हाका भिरांत ना म्हाका भिरांत ना कित्याक कित्याक तू म्हजो सोडवणदार तू म्हजो सोडवण तुवें ह्या संवसाराचेर जैत वेलाय तुवें ह्या वत्तेचेर जैत वेलाय एक आवय कडेन एक हांव कडेन भुरगें कशें संतोसता भुरग्यांक कशें संतोसता धैर्यान रावता Heiran Baba. तशें हांव तुजे कडेन Shujya tuja thai. कित्याक Kityag. हांव जाणा Hav zana. तू म्हजो देव Tu muzo dev. तू म्हजो सोडवणदार Tu muzo subanda. तू म्हजे पासत झुजताय Tu mujhe pasos. हांव फालक्यान चलतना हांव फालक्यान चलतना तुजो दांडो तुजो थाळो तुजें बेत तुजें धैर्य म्हाका राखोंक तूं घेवन आसाय म्हाका राखून घेवन अर्गां तुका सम्या जेजू Argan tuka sumya Jesu. होगलाप तुका सम्या जेजू Oglam tuka sumya Jesu. आराधन तुका सम्या जेजू Aradan tuka sumya Jesu. जय जय तुका सम्या जेजू Jai Jai tuka sumya Jesu. मोगाच्यानो स्वामी जावन आसा आमचें धैर्य कित्याक तो बरो गवळी आनी बरो गवळी त्या देखून दावीद रायान आपुरबायेचें हें किर्तन घडलां कित्याक म्हळ्यार दावीद राय जावच्या पयलें अरण्यांत आपल्यो शेळयो तो राखतालो आनी त्या वेळार ताचे लागीं आसलें दांडो आनी बेत मात्र सोडून कितेंच नातलें आनी ह्या कारणा पासत त्या कश्टाच्या वेळार सिंहा सांगता
ह्या रानवट मनजाती सांगता जुसताना ताका देव मात्र बोळ आसलो. आणि आमकां ह्या संवसारांत कश्टामध्ये, आकांतामध्ये, दुखीमध्ये आमी जुसताना आमकां देव मात्र आधार, दुसरे कोणूच शाश्वत आधार ना. त्या देखून हे कीर्तन आमकां गीत जावन मेळ्ळां. त्या देखून सोमी मोजो म्हणले गवळी म्हणल्या गीत आमी गावया. सोमी मोजो गवळी म्हणटा दावीद राय. कित्याक म्हळ्यार ताचो वैयक्तीक संबंध आनी ताचो अणभव. देवातय ताचो संबंध कसो लोक म्हळ्यार देव म्हजो राखणो. त्या देखून तो धैर्य घेता आनी देव म्हजे धैर्य म्हणून तो सांगता. कित्याक देव म्हजे सांगता आसतना म्हाका कितेंच बेना. त्या देखून तो एक सोम्याक एक गवळी म्हणून आपयता. कित्याक गवळ्याच्या घरा मात्र शेळयाक जागो. ल्हान ल्हान शेळयो गवळ्या सांगाता न्हिदतात, गवळ्या सांगाता खातात आनी गवळ्या सांगाता संतोसतात. त्या शेळयांनी सुखी केल्यारी कितें केल्यारी गवळी तांकां मारिना. बगार तांच्या सांगातात तो दवरता. असो एक अपूर्वयेचो संबंध म्हणून अर्थ. त्या देखून सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. कित्याक गवळी आपल्या शेळयेक आपणाच्याच बशयेंतले खाण दिता, आपणाच्याच पानांतले पियोंक दिता. तसलो गवळी आमचो देव जावन आसा. तसलो गवळी आमचो देव जावन आसा. देखून आमकां ताचे ते धैर्य आनी तो आमचे धैर्य. त्या देखून आतां पयल्या स्टांजा गायतना तो आमी पळया कशें आमकां तो दिता. पांचवो सोरो आसा थंय म्हाका तो आपोवन व्हरता. पांचवो सोरो आसा थंय कितें म्हळ्यार उणें पडना. देवा थंय उणें पडना. सदांच पांचवें पड म्हळ्यार बरोवन ओमतता. देवा थंय बरोवन ओमतता. तसलो देव जावन आसा. त्या देखून जुवांच्या वंजलांत जेजून म्हळें आय हॅव कम टू गिव लायफ इन एबंडन्स. हांव जीव दिवंक आयलां. तुमचे ते म्हजो जीव बरोवन ओमतत हांगसर हांव दिवंक शेतां. जॉन चॅप्टर 10:10 आनी 11व्या वळीन त्या देखून सांगता हांव बरो गवळी. तुमचे बसत तुमचे ते जीव भरचे बसत हांव म्हजो जीव दितां. शेळये बसत जीव दितां. तसलो देव आमकां धैर्य दिता सोडनो आमकां भिरांतीन घालिना. कित्याक तो काकुळदार जावन आसा. त्या देवा थंय आमी आयल्या. त्या देवा थंय आयल्या आनी थंयसर नितळ उदका थंय प्रशांत उदका थंय आमकां तो व्हरता. म्हळ्यार ताचे थंय रिफ्रेशमेंट आसा. बोरिंग ना. घडये आमकां रिफ्रेशमेंट तो दिता. बरेपण दितेच आसता. ताचे थंय उणें पडना. ताचे थंय बोरिंग ना. बगार तो सदांच खुशाल दवरता. आमकां खुशालकायेन रावोंक आमकां शिकयता. त्या देखून देवा थंय सदांच खुशाल जाया म्हणून फिलिपिकारांक बरोवन सांत पौल सांगता. आनी ह्या खातीर आतां आमी हे स्टांजा गायतना आमी खुशाल जावया. देवाक अर्घां दिवया. सोमी म्हाका विशेविता प्रशांती तळकात. सोमी म्हाका आपोवन व्हरता. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी
नव्यान सोमी घटाय दिता, सदांच घटाय दिता. सक्रामेंता मुखांतर सोमी आपणाचेंच मांस आनी रगत आमकां दिवन सदांय घटाय दिता. ताचेंच जिवीत आमचे ते तो बरोवंक आशेता. आनी ते मात्र न्ही, ताच्या उतरा मुखांतर सारक्या आनी नीट वाटांनी सोमी म्हाका चलोवन व्हरता. म्हळ्यार ताचें गायडन्स, ताचें मार्गदर्शन आमकां सदांच आसा. त्या देखून बायबल वाचून आमी जर बरें जिवीत जियेता तर जेजूच्या वाटांनी चलतना आमकां कितेंच बेना, कितेंच बेना, सदांच धैर्य देखून ही आमी नव्या म्हज्या जिवाक नव्यान. म्हज्या जिवाक नव्या सोमी सदां घटाय दिता. सारक्या आनी नीट वाटांनी सोमी म्हाका चलोवन व्हरता. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. कलक्या फलक्यान चलतना वायटाक हांव बिलकुल भियेना, कारण देव म्हजें संरक्षण जावन आसा. त्या देखून कीर्तन 91 म्हणटा, जो कोण परमोन्नताच्या सवळेंत रावता, जो कोण सर्वेस्पराक म्हजे कोटे म्हजी डाल म्हूण वळखून घेता, ताका तो आपल्या पाखांनी दमतलो. ताच्या पाखाट्या पोंदा तो आश्रो दितलो. डाल आनी कावाश ताच्या विश्वासी कोण. रातच्या आकांताची दिसा वेळार उपच्या बाणांची कसलीच भिरांत ताका आसची ना. काळोखांत भोंवतेल्या मारीचे पिड्याक दोनपारांचे नाच करतल्या खरगाक तूं भियेवचो नाय म्हणून आमकां देव बसयता. कारण देव म्हजें धैर्य, देव म्हजें बोळ, देव म्हजें संरक्षण. त्या देखून आमी देवा थंय धैर्य घेसय. गॉड इज माय प्रोटेक्शन. आनी त्या देखून जेजू जर वायट तांतून राखचे पसत ताचें रगत ताणें कुर्सार वारयलें आनी ताच्या रक्ता मुखांतर आमकां तें प्रोटेक्शन दिलां. त्या देखून जेजू म्हजें धैर्य जावन आसा. ताणें म्हाका वाचचे पसत, बचाव करचे पसत ताणें म्हाका आपणाच्या रक्तान न्हाणयलां. बौतिस्मा मुखांतर आनी तशेंच कुमसारा मुखांतर ताच्या पवित्र रक्तान म्हाका हर एक पटी तडितळ करता आनी म्हाका तो सांबाळटा. त्या देखून जेजू म्हजें धैर्य जावन आसा. त्या देखून आतां गावया कलक्या फलक्यान चलतना. कलक्या फलक्यान चलतना वायटाक हांव भियेना. सोमी सगळी संकटां दांडो भेटाची धैर्यता. सांगाता सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. अकरेक सगळ्या म्हज्या जिवितांत ताची दया माया म्हजेर आसा. म्हळ्यार ताचे ब्लेसिंग, ताची कृपा. त्या देखून सांग पावलून म्हळें, तुजी कृपा म्हाका पुरो सोम्या. आनी सोम्यान म्हळें सांग पावलूक, म्हजी कृपा तुका पुरो. ताची कृपा केदार आसा तो काडिना. पातक्याक सयत ताची कृपा दिवनूच आसता. एफिशियंट ग्रेस म्हणटात, कितली तुका गरज आसा तितली कृपा तो दिवनूच आसता. केदार आमी त्या कृपेन वाडोवंक प्रयत्न करता, तो ओतून तूं येता कृपा. आनी अशेंच जालें मोरयेक. मोरी केदाळा त्या कृपेंत वाडोवंक तिणें प्रयत्न केले. ती देव ओतून गेलो. तिच्या आत्म्यांत कृपा भरली आनी ती कृपा तिच्या कुडीक ओमतली. केदाळा ती कुडीक कृपा ओमतली. तिचो गर्भ, तिची कूड सगळी पवित्र जाली. त्या देखून गब्रियल बडो येवन म्हणालो, हेल फुल ऑफ ग्रेस. कृपेन भरलेले, नामान मरये कृपेन भरलेले. कित्याक आत्म्यांतली कृपा बरोवन ओमतली आनी थंयसर तिची कूड सगळी पवित्र जाली.
आमच्या जिवितांत when we work with efficient grace, सवकास नीतीच्या वाटेन, सताच्या वाटेन, प्रामाणिकपणाच्या वाटेन चलताना आमकां म्हज्या जिवितांत सदांच दयामया देवाची आसा. कारण इतलेंच तो तूं म्हजे भितर येवन रावता, कित्याक ताचे बिडार म्हजे तें जाला. आनी सोम्यान सांगला मातेवाचो एवांजेल चॅप्टर 20:28 हांव वाचतलो तुमचे सांगता संवसार सारा पर्यंत. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून हे 11चे स्टांजा गावया सगळ्या म्हज्या जिवितांत. सगळ्या माझ्या जिवितांत ताची दया माया आसा, ताच्या दरान सदांका जीव म्हाका फावो आसा. स्वामी तुजो गोडी कांयच म्हाका उरना. स्वामी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उरना. स्वामी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उरना. स्वामी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उरना. कांयच म्हाका उरना. कांयच म्हाका उरना. हालेलुया, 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 हालेलुया. ओशिया ला ला शिया रा रा. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमच्या जिवितांत धैर्य कशें येता. ल्हान घडीत म्हजी ओर्द जाल्ली हांगासर एप्रिलाच्या 23rd आनी 24th इगर्जेंत मीस आसलें. आनी त्या वर्सा आमच्या इगर्जेचे 100वे उत्सव 100 years जुबली. तेंगे 100 वर्सां जुबली. सगळ्यांतल्यान रेंव सांजेर पावतना हांगासर ओर्द जावन घरा पावतना सगळ्या जलांत इगर्जे मुखार तेने रेंव जल्ली सगळी रास. हांव सगळो भियेलो. आतां फाल्यां मिसाक स्टेज खंय घालची, खालें करचें म्हणून. म्हज्या भावान म्हळें तूं कांय भियेनाका, घरा वच आनी मीस भेटोवंक बरें कर, आमचे पासून मागोवंक तयाराय कर, देव सगळें सांबाळटलो. हांव फाती येलो आनी हांव घरा गेलो. सकाळी एग्गी उठोन 5 वरां उठोन 2-3 सारोण्यो कोरये पिक्कास काण घेवन हांव बैसरलो भावाची गाडी काण घेवन. इगर्जे कडेन पावतना सगळें ग्रावंड नितळ, पेंडॉली घालून जाला, स्टेजी मांडून जाल्या, खाली डेकोरेशन मात्र बाकी आसा ते अर्ध्या घंट्यान करून दिता म्हणालो. कोणें काम केल्लें राती म्हाका गोत्तू ना, पूण सगळें तयार. कित्याक देवाच्या उतराचेर पातयल्ल्या सेवाकाक कांयच उणें जायना म्हणून आमी आत्तां आयकलें. देवाचो सेवाक त्या देखून ताच्या मागीर म्हाका भयंकर धैर्य दिमेर पडोवन ताचे लागीं मागचें कितेंय जाय जाल्यार. आनी आज म्हजर सांगता म्हाका कितेंच उणें जावंक ना. त्या देखून हांवें तें म्हज्या आराधनाक आज सोमी म्हजो गवळे जावंक पुरो, म्हजो जेजू म्हजें धैर्य म्हणून म्हाका ध्येय दिला, तरी हांवें कशें म्हजो गवळी म्हाका धैर्य दिता म्हणून सांगूंक म्हाका खुशी जाली. त्या देखून आमी उडास दवरचें. म्हज्या म्हज्यो गरजो देव केदाळास म्हाका दिनासतना रावना, म्हज्यो मर्ज्यो मात्र तो दिना. ताचें येवजण खंयचें जारी जाय तर तो ताच्या सेवकाक उणें करिना, उणें करिना. त्या देखून आमी सबारपटी चिंती जाय, म्हाका ही गरज आसा गी या ना. आमचो फादर जोसेफ आसा, आतां पॅरालायज, पाप ताका येवंक आनी जायना. तो आमकां नोवीस मास्टर
आमी ताचे लागीं येचें आसलें फादर म्हाका वाडोवनात ताणें विचारचें वेदर इट इज ए नीड ऑर वेदर इट इज ए ग्रीड कॅन यू रिपेर द स्लिपर्स तुका त्यो रिपेर करूंक जाता की शिवोवंक जाता की शिवण आनी 1 म्हयनो घालूंक जाता की घाल वेस्ट करनाका तशें आमच्या मोरजेच्या की चड गरज पळय जाय त्या देखून मनशाक कितें गरज फॅशन गरज की नेसन गरज की माणसुकी गरज की मेकअप गरज की पवित्रपण गरज की संवसाराच्यो राटावळी गरज की हें आमी समजून सर देवा थंय गेले हांव चॅलेंज करता हांव कोणाकच कितेंच उणें जायना त्या देखून थोडे फाटी वस्तुरां कोणेय दिल्ली हांव घालतां हांवें तुमचे कडेन म्हजी मर्जी उलोवची न्ही कित्याक म्हळ्यार हें किर्तन म्हाका मस्त लायक जालें कित्याक म्हळ्यार भुकेल्ल्या मनशाक कितेंय दिल्यार जाता त्या देखून आमी आमची जागृतकाय करून देवा मुखार रावल्यार कितेंच उणें म्हूण कळना संतोश त्या देखून सगळे आमच्या जिवितांत संतोश ताची दया माया आसा खंडीत आसा आनी खंडीत आसतली कारण तो म्हजो देव तो म्हजो सोडवणदार ह्या सोडवणदारान म्हणटा बाळा भियेनाका हांव आसां तुज्या सांगाता तुजी कितें गरज म्हाका सांग हांव आसां त्या देखून तेंत गीत आमी गावया भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तू मोजा पायांकडा भियेनाका मोजा बाळा आसाय मोजा पायांकडा भियेनाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायांकडा भियेनाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायांकडा मुखार तुझं धरून म्हजो हात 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 तुका हांव म्हजो सांगा भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तू म्हज्या पायांकडा तें तुका दिसताना कांत तुका भोगताना एक सूर आसून कोणूच नासतना सर्वांनी सांडून उदास जाताना कितीच सांडचो ना हांव केदीच सांडचो ना भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तू म्हज्या पायांकडा भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तू म्हज्या पायांकडा पिडा शिडा तुका येताना कश्ट तुका दोसताना निराश जावन बरोसो सांडताना मातयेनी सुकोन सोलवण येताना केदीच सांडचो ना म्हणटा सोमी त्या सोम्यातय आमी बरवसो उचारया तो आमच्या सांगात आसा धैर्य घेवया पिडा तुका येताना कष्ट तुका दोसताना
पीडा तुका येताना कष्ट तुका दोस्ताना निराश जावन बरोवसो सांगताना निराश जावन बरोवसो सांगताना पातयेनी सुकोण सलवरी येताना पातयेनी सुकोण सलवरी येताना केदीस सांडसोना केदीस सांडसोना केदीस सांडसोना केदीस सांडसोना मी येनाका तुझ्या बाळा असाय तू मोच्या पायातळा मी येनाका तुझ्या बाळा असाय तू मोच्या पायातळा दुश्मन केणताना सैतान नडताना पक्काक पडून काळीज रडताना नालिसाय बघून लज दिसताना केदीस सणसणा म्हणटा समी अर्घा ताका जावं स्तुती ताका जावं कित्याक आमचे खातीर ताणें जीव दिला आमकां सांडिना म्हूण ताणें दाखयला आमचो इतलो मोग केलो की रोमाकारांक बरोवन सांग पावल सांगता आमी पक्की आसतना आनी आमच्यान कितेंच करूंक जायना म्हणल्या त्या वेळार ताणें आपलो जीव दिलो आमकां सांडसो देव जाल्यार तो जीव दितो ना आमकां बचाव करचो न्हय जाल्यार तो आपलो जीव कुर्सार दितो ना मगार आमकां बचाव करचे बसत ससनाक जिविताक आमकां उबारचे बसत ताणें जीव दिला ताचे लागीं आमी मागया गावया दुस्मान केळताना सैतान नाडताना दुस्मान केळताना सैतान नाडताना पातकात पडून काळीज रडताना नालिसाई बघून लज दिसताना नालिसाई बघून लज दिसताना केदीस सांडसोना केदीस सांडसोना केदीस सांडसोना केदीस सांडसोना सांगा बियेनाका मोच्या बाळा असाय तू मोच्या पायांतळा बियेनाका मोच्या बाळा असाय तू मोच्या पायांतळा मुखार तुझं धरून मोजो हात मुखार तुझं धरून मोजो मुखार तुझं धरून मोजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगा लियेनाका मोच्या बाळा आसाय तू मोच्या पायांतळा लियेनाका मोच्या बाळा वंदन तुका सम्या जेजू जय जय तुका सम्या जेजू वाकाणी तुका सम्या जेजू हालेलुया हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया शियाला हालेलुया हालेलुया ओ शियाला हालेलुया हालेलुया तुझी पदवी सम्या तुझी पदवी म्हणजे ते जाव म्हणजे बिरात म्हणजे कदवे जर आहे सगळी दावण असो हालेलुया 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 आम्ही बायबल वाचल्यार मयजे म्हणालो म्हाका उलोवंक जायना म्हाका स्टॅमरिंगाचे प्रॉब्लेम आसा देव म्हणालो भिये नाका तुका सांगाती दिता एरनाक तुजो सांगाती जावन घे धर म्हजी बेतकाटी तुका धैर्याक आनी ही बेतकाटी अजाप करतली घे आनी वोस हांव सांगता तें कर तूं विदेय जा हांव तुका धैर्य दिता म्हजें सांगाता तूं रावशी जाल्यार पुरो तूं निट्ट रावतलोय तूं केदळाचो पडचो नाय आहाज राय पहिले फिलिस्ताईन घराच्या विरोध झुजोंक मुखार वयताना देव इजाया प्रवादी म्हाका ताका सांगता एक कुणा इसार तो म्हणालो हांव कुणा इसारना हांव देवाची परीक्षा करना कित्याक म्हळ्यार तो इजिप्त घरा लागीं एक संधी करूंक बैसरलेलो एक सल्लो करूंक बैसरलेलो तो म्हणालो तूं म्हजें सांगता रावसी जाल्यार देव म्हणालो तूं म्हजें सांगता रावसी जाल्यार तूं निट्ट रावतलोय कोणूच तुका पडोवंक जायना पूण आहाज आयकलो ना त्या देखून देवान ताका एक खुणा दिली म्हणालो एक आवकार स्त्री गर्भेस जातली आनी एका भुरग्याक प्रसूत जातली ताका इमॅन्युएल म्हणटले इमॅन्युएल म्हळ्यार सोमी म्हजें सांगता आसा तो म्हजें सांगता आसतना कसलें बे जाल्यार आहाज आयकलो ना इजिप्त घरा लागीं ताणें संधी केली फिलिस्तीन घरांक सोलवयले पूण इजिप्त घरांची गुलाम जालो हालेलुया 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 सबारपटी आमी तशेंच करता देवा सांगाता रावण हांव देवान सांगलें आयकण हांव पूण मयजे आयकलो मयजेन एरनाक घेतलें मयजेच्या बदलाक एरन फारोवा राया लागीं उलयलो आनी थंयसर व्हडली अजापां घडली आनी इस्रायल घरांक 10 खर्गां दाखयल्या उपरांत इस्रायल घरांक देवान भायर काडली भायर काडटना देव ओगेत रावोंक ना फाटल्यानूच चल्लो रातीक उजवाड जावन दिसाक मोड जावन दिसाक तांकां सावळी दिवंक आनी राती तांकां उजवाड दिवंक तांच्या सांगात आयलो आनी 11 ते पावले तांबड्या दर्या लागीं उतरूंक जायना फाटल्यान फारावाचें सैन्य आत्तां आमी मरता देवान आमकां लागड काडूंक हाडलां म्हणून लोकांनी चिंतलें पूण मयजेन कितें केलें देवा कडेन तशें उलोवना आतां कितें करचें म्हणून ताणें देवा लागीं विचारलें देवान म्हणलें काल्याक भियेताय बेतकाटी आसा न्ही दर्याक मार हांवें बेतकाटी दिल्ली ताका मार ताणें मारली दर्याचें उदक 2 वंटे जालें आनी जायनातल्या जाग्यार कोणाच्यानंत सोलोंक जायना म्हूण चिंच्या जाग्यार सुक्या धरणींतल्यान तो सोलोन गेलो आनी ताची परजा इस्रायल परजा सोलोन गेली आमकां जायनातल्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो देव अजाप करता ताकाच म्हणजे अजाप म्हण न्हय गे मनशान करूंक जावच्यो संगती देवान केल्ल्यो जाल्यार ताका अजाप म्हणटात गे ना पूण आमकां कशें जाय आमी करच्या संगतींनी आमकां अजाप जाय सोम्या त्या मनशाक म्हजे लागीं उलोवचें बरी कर उलयनासतना हांव रावलां पूण हांवें सांगचें सोम्या त्या मनशाचें मत बदल मत म्हजी बदली जाय हांवें दयाळ जाय हांवें नीत करची सोडी जाय हांवें देवाचे गूण म्हजे थंय हाडी जाय दयाळाचे मोगाचे सेवेचे त्या देखून हांगासर सर्वेस्पराची दया माय आसा म्हणून आमी वाचलें न्ही त्या स्त्रियेची गत पळया सगळे फातोरकान घेवन तिका थंयसर निती फैसल दिवन रावुल्ले हिका जुसी मारी जाय म्हणून जेजून म्हळें तुका कोणें
नीती फैसल दिवू ना गे ना ते खंय गेले पुरा गेले ते गेले सोडून गेले तुजें बरयल्लें वाचून गेले ते जेजू म्हणालो हांव ही तुका नीती फैसल दिना नीती फैसल दिना धैर्य घे आणि त्या देखून तिने धैर्य घेतलें आणि मागीर थंय सायमानाच्या घरा ओ सायमन न्ही थंयसर बायबलांतलो सायमन ताच्या घरा थंयसर जेवणार आसतना ती तेल काण घेवन आयली आलाबास्तर तेल तिने ओतलें आणि ते तेल माकून तिच्या केसांनी ते पुसले पांय पुसले आणि जेजू म्हणलो हिने एक बरें काम केलां कसलें काम हो म्हज्या जिवंतपणाक तिने तयाराय केल्या म्हजी कूड कुसण आसा तिने आतांच पयलेंच तेलान माकलां हालेलुया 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 त्या देखून आमी भियेवचे न्हय दुसरें प्रवादी साबारपटी जेरोमाया प्रवादी भियेलो मस्त भियेलो ताका कश्टी येयले ताका एका खाली बांयत पोट्टू बांयत गेलें ताका सोसूंक मेळ्ळें पूण तो म्हणटा म्हज्या आडांनी एक उजो धांवता तुवें दिल्लो उजो तो पवित्र आत्म्याचो उजो धांवता तुजे पासो तो दिल्लो उजो धांवता एलायजा प्रवादी होरेब दोंगरार थंयसर आसुल्लो थंयसर देवाचें दर्शन जातना तो म्हणटा काले करता एलायजा हांगा तो म्हणटा आय एम झेलस फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड तुज्या महिमे पासत हांव सुटसुटीत जावन आसा पूण ताका देव म्हणटा सकयल वच सुटसुटीत जाल्यार पावना मिसांव करीचय त्या देखून धैर्य जाय तो भियेल्लो जेजेबेल राणी थंय भियेल्लो ती म्हाका लागाड काडटा म्हणून देवाच्या उतरा खातीर तो सुटसुटीत आसलो जाल्यार भियेलो ते जाल्यार देव म्हणलो ना वच हांव आसा तुका हांव धाडटा थंय वच ताणें झेरेपातासच्या त्या विधव स्त्रिये लागीं धाडलें कित्याक तिचें मागणें देवान आयकल्लें पळया सकडा कडेन धाडूंक ना एलिया प्रवादीक थंय धाडलें कित्याक तिचें मागणें देवान आयकल्लें आनी तुजें खंडीत मागणें देव आयकलां आज ना फाल्यां ताच्या प्रवाद्याक धाडटलो अजाप करूंक आनी ताणें प्रवाद केलो तुज्या मडकेंतलें पीठ मुगदवचें ना आनी तुज्या जारांतलें तेल सुकचें ना आनी तशेंच जालें 3 वर्सां परत्याक पावस येवन भुंय फुटोवन बेळें दिता म्हणसर जेवंक खावंक दिता म्हणसर तिका आनी तिच्या भुरग्याक उणें जावंक ना कित्याक सर्वेस्पराचेर ती विश्वासून रावली आनी ती म्हणली नितीवंत मनशा तूं देवाचो मनीस देखून तुका दिता तुवें सांगिल्ले बरी हांव करतां पळया तिचे लगे कांय ना जेवंक कांय ना जाल्यार ती पातयेली धैर्यान तूं देवाचो मनीस देखून हांव तुका दितां आनी ती गेली आनी हाडनायली हाडटाना तिणें म्हळें इल्लेशें उरलां तें हांव आनी आतां म्हजो पूत खाता आनी आमी मरतां पूण देवान तिका धैर्य दिलें एलिया प्रवादी मुखांत आनी म्हळें कांय जायना तुका कांय जायना तुका आनी म्हाकाय तशेंच सबार पोटी आमी देदस्पोर जाता आनी म्हणटा आतां जालें सगळें सुसायडल टेंडन्सी येतात आमकां त्या वेळार सुरेस्पोर म्हजे सांगाता आसा सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना म्हणलें गीत आमी उडास दवरचें धैर्य घेवचें देवा धैर्य त्या देखून जेजून म्हळां हांव बरो गवळी शेळयां खातीर म्हजो जीव दितां आनी ताणें दिलो कुर्सार आमी वाचा जाय म्हणून त्या देखून गेस्ते म्हणे म्हळ्यान ताका धरताना ताणें म्हळें तुमी म्हाका तर धरूंक आयले तर हांकां वचोंक सोडा एका शिसाक ताणें बंदेंत घालचे बरी करूंक ना तांकां पयलें वचोंक सोडलें पळया देव कितलें बरेंपण तुजें आनी म्हजें आशेता त्या देखून आमी भियेनाका तो प्रवाद्याक म्हणटा भियेनाका तुजें राखण करूंक हांव तुजें सांगता आसा जेरोमाया चॅप्टर 1 वर्स 8 तुजें सांगता हांव आसा आनी हांगासर द्वितीय बुकांत आमी आपुरबायन आयकता सर्वेस्पोर तुजो देव तुका राखचे खातीर आनी तुज्या दुस्मनांक तुजे अधीन करचे खातीर तुज्या शिबिरांत रावोंक आयला देखून तुजें शिबीर एक पवित्र सिंहासन जावंक जाय शिबीर हांगासर इगर्ज तशेंच म्हजें घर म्हजें काळीज एक सिंहासन जावंक जाय देवाक पवित्र जावंक जाय आनी थंय कितें जातलें तूं तुजे मदें कितेंय नापसंद आसलें करनाका त्या पासत देवाक नापसंद आसलें करनाका तो तुजो सांगात सोडटलो
आणि तशेंच जालें इस्रायल पोरचेक. एझेकियल प्रवादीच्या बुकांत आमी आयकत हांव, ग्लोरी ऑफ द लॉर्ड डिपार्टेड फ्रॉम जेरुसलेम अँड लिव्ड एमंग द प्रिजनर्स इन बॅबिलोन. कित्याक थंय बॅबिलोनांत कश्टूंचो लोक देवाक उलो मारतालो आनी हांगासर जेरुसलेमांत मंदिर आसले कडेन थंयसर बिझनेस जाताले आनी थंयसर कितेंच बरेंपण नातलें, देवाक उलो मारचो कोणूच नातलो. त्या देखून देवान लो सोडलें आनी तो वचोन थंय बंदिवाना सांगाता रावलो. देव पळया, देव कितलो अपुरबायचो देव, आमच्या सांगाता रावता तो. पूण केदाळ आमी नापसंद जाल्ले करता तो लो ताचे टेंट ताचे बिडार सोडता. म्हाका कांय करना तो बिडार. एक पटी बिडार सोडल्या मागीर दणयान बीग घाल्या उपरांत धूळ बसता, मनजाती येवन रावतात, कोटारल्यो मागीर कितें म्हणटा पाली मागीर साळयो सगळे येवन बांदून सुमार वर्सां मागीर उक्तें करतना भितर रिगोवंक जायना. तशें आमचें जिवीत जाय, बरें जाय जाय. त्या देखून आमी धैर्य घे जाय. आनी जाकारियाक तो म्हणलो भिये नाका, हांव तुजे लागीं आसा. तुजी बायल जशें तूं चिंताय तशें ना, देवाक सगळें साध्य आसा. त्या देखून तुजी बायल प्रसूत जातली आनी तो कितें करतलो, मागलेल्याची वाट तयार करतलो. कितलें अपुरबायाचें बसवणें पळया देवाचें बसवणें. त्या देखून आमकां सोमेस्तांक ह्या संवसारांत वाट तयार करूंक धाडलां, क्रिस्ताक वाट तयार करूंक. आनी आमी आमच्या घरा भितर आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेत समारा वाट तयार करी जाय तर धैर्य जाय, आमकां धैर्य जाय. ना तर जियोंक सोडिनात आमकां. कित्याक देवाचें योजन आमी करतना ताचे दुस्मणी तितलेच आसात संवसारांत. बरें करतना वायट मनीस तितलेच आसात, चडच आसात म्हणयत, बरे उणे आसात. त्या देखून सांत पावल रडटा चॅप्टर 3 वर्स 10 onwards म्हणून दिसता. होय 10-11 वर्स 11 रोमन्स चॅप्टर 3:11 रडटा आनी म्हणटा थंयसर, नितीवन म्हणलोच ना, एकलो पुणी ना, जाणटो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना. सर मनीस देवातावन पयस सरल्यात आनी सुकोन पडल्यात. देखून बरें आदारतलो कोणूच ना. हो संवसार तसो जाला. त्या देखून आमी क्रिस्तांवांनी धैर्य घे जाय. देवान तशें रडचें नाका. एकलोय ना, बरें करतलो एकलोय ना. आमी बरें करूंक विंचलेली परजा, आमी देवाची महिमा परगट करूंक विंचलेली परजा म्हणून सांत पेद्रू ताच्या पत्रांत सांगता. रायाळ कुळी विंचलेली परजा देवाची महिमा परगटूंक म्हणून आमकां ताणें विंचल्यान. तर आमी ती महिमा परगटूंकच्या खातीर धैर्य घे जाय. म्हज्या जिवितांत स्वताची नितीची वाट हांवें धरी जाय. आतां त्या देखून सौम्या कडेन मागया. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ. सौम्या कडेन मागून, सौम्या तूं म्हज्या सांगाता राव, म्हज्या कामान, म्हज्या वावरान, म्हज्या घरा, म्हज्या भुरग्यां सांगाता, म्हज्या जिवितांत तुजें राज्य स्थापीत करूंक, तुजें नितीवंतपण स्थापीत करूंक म्हाका तुजो आदार जाय. त्या देखून तूं म्हज्या सांगाता राव. ನನ್ನತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ.
अंतराच्या वाटेर तू म्हजो उजवाड जा आणि मरणाच्या वेळा तू म्हजो जीव जा. ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. म्हजे दूख म्हाका दसतना एक आवय बरी बुजवण दी सम्या, आणि ऋणकारी हांव जावन आसतना एक बापोय जावन म्हाका सांगत दी सम्या. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸೋಲಿನ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. ರೋಗದ ಸಮಯದಿ ವೈದ್ಯನಾಗಿರು, ನೋವಿನ ಸಮಯದಿ ನಲಿವಾಗಿರು. ರೋಗದ ಸಮಯದಿ ವೈದ್ಯನಾಗಿರು, ನೋವಿನ ಸಮಯದಿ ನಲಿವಾಗಿರು. ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Shalom, shalom, shalom. Hallelujah, hallelujah. Surka, surka, samya, surka, surka, surka. Hallelujah, hallelujah. जेजूकूच पळोवया, जेजूकूच पळोवया आमी. सुडका दिवचो देव, आज आमी विशेष जावन नीती करता बसत, लॉयरां बसत मागता ह्या वेळार. आणि त्या देखून कीर्तन 121 वाक्य 7 आणि 8 आमी म्हणटा, सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर वेतना सरेस्पोर तुका राखतलो. सोम्यान आमकां दिसचे बरी, कित्याक सोमी जावन आसा आत्मो, तो दिसना आमकां, पूण तो आमकां ताचो तो आत्मो दिवन आमचे मदेंच ताणें नीती करत, न्याय करत, लॉयर्स उपजयल्यात आमकां नीत करून दिवच्याक, आमी धैर्य घेवच्याक. देव म्हजे सांगत आसा म्हूण, पूण हो संवसार कितें जाला?
देवाचें आयकना जाला आपणाचेंत करूंक अशें येता पयशां खातीर न्यायीत विकून सोडटात नीत करून दिनात त्या देखून आमकां निती आसनार बसलेल्यांचेर धैर्य ना विश्वासत ना पूण देव म्हणटा हांव नीत करून दितलो हांव नीत करून दितलो ते देखून आमी आतां मागया सगळ्या लॉयरां पासत आमी मागया नीत करतल्या पासत मागया निती आसनार बसून अधिकार चलयतल्या पासत आमी मागया मोगाळा सुम्या आमच्या ह्या समाजेंत तुजें हातेर जावन विसलेल्या सर लॉयरां पासत निती करता पासत जज्जा पासत आमी मागता पोरण्या तेस्तामंतांत आमी पळयता तुजे निती करता दडले आनी मनशांची नीत केली तुज्या शब्दा प्रमाणे तुवें नीत करून सगळ्यांक संतोष आनी शांती दिली आनी संवसारार शांती स्थापीत जावचे बरी केली ह्या आमच्या काळार सोम्या आमी कश्टात नीत करतेलो कोणूच ना बरें सुत्तेलो कोणूच ना ह्या वेळार तुजे कृपेन आमचे मदें बरे नीती करत उपजय बरे लॉयर्स उपजय आनी अशें मनशांक नीत मेळोवन संवसारार शांती समाधान वस्ती जावं म्हणून आमी मागता सोम्या आमची काकुळत कर मागात सोम्या आमची काकुळत कर इजाया प्रवादी मुखांतर सोमी सांगता चॅप्टर 41 वर्स 10 भिये नाका कित्याक हांवच तुजे सांगात आसा घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या उजव्या हातान उखलून धरता आनी तुका जैतेवंत हातान सांबाळटा त्या सोम्याक आमी आतां आमच्या सर बिरकुऱ्या लॉयरां पासत मागया साबार जाण भियान मुखार तोसनात धैर्य घेनात आमी तशेंच वायट चलोन आसा संवसारार वायट दिसता म्हाका पूण हांव करेक्शन करूं की मुखार वचना तें सूख म्हूण सांगूं की अशें ना कारण म्हाका कितें जायत गी म्हणून आमी पयलें जाय निती खातीर रावचें क्रिस्तांव पूण आमी रावना आमकां धैर्य ना जेजू म्हजें धैर्य जावन आसा देव म्हणटा तुका जैत तेवंत हातान उखलून धरतलो म्हळ्यार जैत दितलो तूं खंडीत तूं म्हजें सांगता निती बसोत देवाच्या राज्याचें नितीवंतपण स्थापीत करूंक वावुरताय तर हांव तुका उखलून धरता भिये नाका तुज्या सांगाता हांव आसा घाबर नाका तर आतां मागया तांचे बसून सोम्या जेजू तुजी काकुळत आमचेर दाखय बियान आमी कश्टात ना अन्यायान अनितीन साबारपोटी हांव कश्टात ना अन्याडी कामां करन म्हाका दोस्ताना आनी तशेंच हांवें हेरांक दोस्ताना म्हाका तुजी कृपा दी ह्या संवसारांतलो अन्याय उणो जावंक सगळ्यांचें बरेंपण हांवें आशेवंक तुज्या जैतेवंत हातान म्हाका सांबाळ म्हूण आमी मागता सोम्या आमची काकुळत कर सांगात सोम्या आमची काकुळत कर सोमी सदांच विश्वासी म्हणटा तेसलोनिकारांक बरयल्लें पात्र दुसरें पात्र चॅप्टर 3 वर्स 3 आनी त्या देखून तो म्हणटा हांव तुमकां बोळ दितलो आनी कोट्यांच्या हातान सांपडोन अशें तुमकां राखतलो म्हणून पूण मनीस अविश्वासी जाला त्या देखून कुटुंबांत सयत नीत ना आनी अशें काजारांत धैर्य सुकलां साबार जाणांचें धैर्य ना काजार जाय की नाका म्हणटात तरणाटी कित्याक आवय बापायचें तशेंच बापू मावशेचें कुटुंबाच्यांचें समाजांतले कश्ट पळोवन काजरत नाका म्हणून मस्त जाणां तरणाटी तशींच आसात मस्त जाण तरणाटे चेरके चेडवां सगळीं कांयच नाका म्हणून एक निर्धार घेवंक भियेतात सोम्या वसल्या तरणाट्यांक तूं आमचें मार्गदर्शन देखून तुज्या उजवाडान बर सोम्या तुज्या जैतेवंत हातान तांकां सांबाळ कोट्यांच्या हातान तांणी सांपडनाशें तांकां राख काजर जायनान पूण साबार जाण अनैतीक संबंधाक वळख जाल्यान काजर जायनान पूण लिव इन रिलेशनशिपार रावतात काजर नाका म्हणटात पूण शारिरीक संबंध करतात वायट संगतींनी वळख जावन कुडीच्या ओडण्यांक वळख जावन आसात सोम्या तुजी दया दाखय सोम्या आमची काकुळत कर सोम्या आनी आमकां राख म्हण आमी मागता सोम्या आमची काकुळत कर सोमी म्हणटा
देव आमचो आसरो आणि आमचें बोळ कीर्तन 46:1 आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार देखून भुंय कंपल्यारी दोंगर दर्यांत पडल्यारी हांव भियोंक ना म्हणून समी कीर्तनकार सांगता. कित्याक देव बोळ देव आसरो. वय सोम्या तूं आमचो आसरो जावन आसाय, तूं आमचें बोळ जावन आसाय. जाल्यार ग्रेस्तांच्या दबावाक येवन निती करत सबार पोटी जजमेंट क्रिस्तांच्या अनितीचो ग्रेस्तांचो सांगात दितात. आनी अशें दुबळ्या मनशाक आनीकी चड अनित जावन आसा. ह्या दिसांनी सबार वायट संगती आमच्या संवसारार घडोवन आसात. सोम्या तुजें धैर्य आमकां दी. आमी एकामेकाक सांबाळून व्हरूंक आमकां तुजी कृपा जाय. सदांच तुजो आदार घेवन हेरांक आदार दिवंक. भुंय कंपल्यारी दोंगर हल्ल्यारी आमी हालना जावं. कित्याक तूं आमच्या सांगात आसाय म्हणल्यार धैर्यान जियोंक आमकां कृपा लाभय म्हण आमी मागता. सोम्या काकोळ तामशीकर सांगात. सोम्या काकुळ तामचीकर. इसाया प्रवादी मुखांत देव सांगता चॅप्टर 54 वर्स 17 तुजे विरोध वापरूंक केल्ले खंयचेच हत्यार सुपळ जावंक हांव दिवचो ना. तुका गुन्यांवकार करता ती सगळी फटकिरी म्हण हांव रुजू करतलो. हे सर्वेस्पराच्या सेवकाचें सुभाग म्हणून इसाया प्रवादी सांगता. म्हजे वरवीं तांकां सोडवण मेळटली, तुजे वरवीं तांकां सोडवण मेळटली. देवाचो सेवाक आमी सगळीं आमचे वरवीं हेरांक सोडवण मेळटली. कित्याक देव म्हजे विरोध वापरूंक हाडच्या सर हत्यारांचो नाश करतलो म्हणून हांगासर आमकां भास दिता. आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 17 त्या देखून त्या देवाक फाती येवया. त्या देवा मुखार आमी रावया. आमचे विरोध कोणें कितेंय केल्यार आमकां नाश करूंक जायना. रोमाचो अधिपतीन एम्परर न्यूरोन सगळे नाश करूंक प्रयत्न केले. क्रिस्तांवांचे वेदर अपराध मांडून सर्वांक जुयेशी मारूंक लायले, कश्टिलें दगदिलें. पूण रानाक लागल्या सुक्या करडाक लागल्या उज्या बरी क्रिस्तांवांचो सांको वाडलो. कित्याक नितीवंतांचे रगत धरणीर पडुल्लेंत तें क्रिस्तांवांचें बी जालें. क्रिस्तांवपण वाडचें बी जालें. आमच्या काळार आमी धैर्य घेना, कश्ट सोसूंक तयार ना. सोम्या तुजे खातीर निती सभे उजीर रावोंक आमी तयार ना. तुजे खातीर कश्ट सोसूंक आमी तयार ना. आमी रगत व्हरोंक तयार ना. त्या देखून हिब्रूस चॅप्टर 12 वर्स 4 हिब्रूस चॅप्टर 12 वर्स 4 म्हणटा तुमी जाल्यार येदोळ मुसर रगत व्हरोवचे अवकाश मेळनासतना आसात. पूण सोम्यान आमचे बसत रगत व्हरयलां. आमकां रगत व्हरोवचे अवकाश मेळोवनान जावंक पुरो, पूण नीत करचे अवकाश मस्त मेळ्ळ्यात. नितीन जियेवचे अवकाश मस्त मेळ्ळ्यात सोम्या, पूण आमी जियेवंक ना. त्या देखून आमी तुजे सेवाक जावचे आनी तें बाग तुवें आमच्या सांगात आसचें बाग आनी तुजे मुखार आमकां जैत मेळचें तें आमकां पळोवंक मेळोंक ना. त्या देखून तुवें सांगलें खालक्या फालक्यान चलतना हांव तुजे सांगात आसां. आनी तशेंच तुवें सांगलें म्हज्या दुस्माना मुखार हांव एक सोम्यान म्हाका एक मेज मांडलां. म्हज्या दुस्माना मुखार हांवें बऱ्यान जियोवचें, सुखान जियोवचें तें बाग म्हाका मेळोंक ना. कारण हांव आनीकी बोगसूंक तयार ना. आनीकी म्हजें समाधान होगडाय नासतना बरें करन जियोवंक हांव तयार ना. त्या देखून सोम्या म्हजी काकुळत कर. सोम्या म्हजी काकुळत कर. सांगात सोम्या म्हजी काकुळत कर. आमच्या आतां वैयक्तीक गरजो दवरया.
आमच्या कुटुंबांनी सबार पोटे अणीत जावन थंयसर दैर नासतना दादलो घरान ना, थोडे कडेन बायल घरान ना, कित्याक आम्हाला पियोवणे वायटाक वळख जावन भुरगीं कश्टतात. झुजा वरवीं भुरग्यांक नीत करून दिवंक जायना. झुजा वरवीं सबार भुरगीं मेल्यांत, सबार भुरगीं अनाथ जाल्यांत, सबार आवय बापूय भुरगीं नासतना जियेवन आसात, तांचे भुरगीं अंतरल्यांत. त्या देखून देव तांकां नीत करून दिवं दी, तांकां धैर्य दिवं दी आनी उदार मनाच्या जना मुखांतर तसो मोग देव तांकां दिवं दी आनी त्या मोगा मुखांतर तांकां आनीकी बुजवण आनी धैर्य मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. सोम्या आमची काकुळत कर. सगळीं आमच्यो मागणो आनी ते सवा जेजू म्हाका दवरया मावूनपणी. पिडा शिडा आमी समर्पया, कश्ट आमचे कश्ट समर्पया. कोणी दुस्मन आसात जाल्यार आतां तांकां तांचे बसत मागात, कित्याक स्वामी म्हणटा खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्यो दुखीचो भार ताणें वोवयलो, केस्त भोगूंक आसुल्लो देवान मार दिवन सातायल्लो म्हूण आमी चिंतल्या, पूण आमच्या अपराधांक लागून तो विंदलो, आमच्या पथकाक लागून तो चिरडलो. ताचेर पडुल्ले केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गया वरवीं आमी बरीं जाल्या. त्या देखून धैर्यान ह्या वेळार आमचे गायी, आमचे कश्ट, आमचे टेन्शन, कंत बेजाराय सगळें जें कितें आसा, जे कितें समस्या आसात, जें कितें मागोवंक आसा आतां मागात. स्वामी खंडीत दितलो म्हणल्यार बरो वशान मागात. आनी एक कण दैवी काकुळचो 3 वरां जावन आयली, एक दैवी काकुळचो एकच कण तेर्स म्हणया. ससनाच्या बापा आमी तुका भेटयता तुज्या तिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोडूनरा सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मरीपाद, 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 जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मरीपाद. सांगाता हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची कापड देवा. हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची कापड कर. आम्ही गीत गाऊया, देवा गरसूया. उभी राहूया. Spuro maka tun spuro, tun smazo gawli kara. Puskartai tu diun soro, tu smaratan kadmaro. Puskartai tu diun soro, tu smaratan kadmaro.
सोम्या तूंच पुरो तूंच म्हजो गवळी बरो सदार म्हाका तूं सदार तूं सरकार पावोवचे दार तूं सादार म्हाका तूं सादार तूं सरगार पावोवचे दार वाट चुकलेल्यांक तूंच फुडार पातकी मनशांक माफ उदार वाट चुकलेल्यांक तूंच फुडार पातकी मनशांक माफ उदार तूं सदार सोम्या तूं सदार तूं सरकार पावोवचे दार तूं सादार सोम्या तूं सादार तूं सरगार पावोवचे दार तूंच फोव म्हाका तूंच फोव तूंच म्हजे वाटेक दिवो तूंच पावो म्हाका तूंच पावो तूंच म्हजे वाटेर दिवो जीव दिलोय दावडावन काडो पुरुषाचे किरण पाखो जीव दिलोय दावून दावून काडो पुर्वशांचे कीर फांको तूंच पावो सोम्या तूंच पावो तूंच म्हजे वाटेक दिवो तूंच पावो सोम्या तूंच पावो तूंच म्हजे वाटेर दिवो तूंच पावो सोम्या तूंच पावो तूंच म्हजे वाटेक दिवो हालेलुया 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 तनपरसो वेळ सादारण जावन आमी ह्या वेळार निस्सो वेळ खंडीत जावन ह्या वेळार आमी सॅक्रिफीस करन ह्या घडये जेजूचें आराधन करूंक आमी सांगता मेळ्ळ्या त्या जेजून आमकां कितें सक्कड दिलां ताच्या खातीर ताका पाटी संदावंक आमच्या ताकी परतलें करूंक ह्या घडये आमी सांगता मेळ्ळ्या तर ह्या वेळा आमी हो वेळ फळादीकपणे करसूंच्याक आमच्या याजक बापा सांगता हे आयचे 40 वरांचे मिसांव मुंदरसून वरया जीं घोडांगा आसात भाऊ भयणीनो सगळीं आमी दिंबी घालया हो आसा वेळ जेजून कुर्सार प्राण सोडुल्लो एक घडीभर आमकांच त्या कुर्साच्या मुळी हाजीर करया सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया सुमार 2 फार जाताना सगळे पृथ्वीचेर काळोख पडलो आणि 3 वरां पर्यंत तो उरलो वरां 3 जाताना जेजून व्हडल्या थाळ्यान बोबमान म्हळें एलोई एलोई लामा सबक्तानी तशें म्हळ्यार म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय हे आयकून लागसार आसलेले थोडे पळे तो एलियाक उलो करता म्हणाले तितल्यार एकल्यान धांवून वचून एक दर्या आळमे शिरक्यान बुडोवन हाडलें
आनी एक बडी एक शिरकावण जेजून तांतलें साके सारकें ताच्या वोंटांक धरलें आनी म्हळें, रावा, एलिया ताका सकला देवूंक येता जाल्यार पळया. तितल्या जेजून व्हडा थळ्यान बोबमान प्राण केलो. तेव्हा देवाळाचो पडदो वयर तावन सकला पर्यान पिंजून 2 फाळे जालो आनी कुर्सा मुखार उबो आसलो शतपती जेजू मेल्ली रीत पळोवन म्हणालो, हो मनीस नीज जावन देवाचो पूत. थोड्यो स्त्रियोय थंयच पयस उब्यो रावून ह्यो संगती पळयताल्यो. तांचे मदें मरी मागदलीन आनी धाकट्या जाकोबाची जुजेची आवय मरी आनी सालोमे. जेजू गलिलियांत आसतना तांणी ताचो पाटलाव केल्लो आनी ताची सेवा साकरी केल्ली. तांचे सांगता तांचे शिवाय ताचे सांगता जेरुजालेमाक आयिल्ल्यो हेर स्त्रियोय साबार आसल्यो. देवाचें उतर हें वाकणे तुका क्रिस्ता. एक घडीभर आमी त्या कुर्सा मळी रावया आनी ताच्या उपरांत लांबायेन हो सगळें वोर दैवी काकुळतीचो तेड्स मनशान करसिया. मोदें मोदें जेजूच्या पाशांवाक लक्ती जाल्ल्यो हेर संगती थोड्यां नियाळ करून विविध गरजां खातीर ह्या तेर्सा वेळार मागया. देखून जायतीं दिंबेर रावा हेरां बसा. सन्मानता देवा सर्वोदरा बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुता आमच्या सुमिया जो पवित्र आत्म्यान गर्भे समवलो अंकुर मरियेंत जल्मलो पोंस पिलाता काळांत तांणी कस असले ताका कुस्सा जोडलो तो मेलो आनी ताणें गेलो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो सर्गा सोडलो सदविला देव बाबाच्या उजव्या बसला तांणी मेल्ल्याची मुर्जबी करून घेतलो सन्मानता पवित्र आत्म्या कतोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकहार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण सस्ताचे जिवीत. आमेन. या घडये आमी नियाळया दुखीचे 5 मिस्तेर. पयल्या मिस्तेरा वेळार आमी नियाळ करया आख्या पवित्र सभेच्या वडिलां खातीर, पापा साहेबा खातीर, आमच्या बिस्प साहेबा खातीर, सर्व याजकां खातीर. त्याच प्रमाणे कुटुंबाचो हर एक वडील जावं बापूय या आवय ज्या कोणाक जबाबदारी आसा कुटुंबाक भावार्थांत वागोवची सर्वांक देव राखवाणी सांबाळूं आनी चड करून जेजूच्या पाशावाचो आधार हर एकल्याक मेळूं आमच्या कश्टां मदें आमच्या वळवळ्यां मदें आमी थीर रावच्याक देव आमकां आदार दिवं आनी सांबाळूं म्हणून या मिस्तेरा वेळा मागया. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या तिमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मोहारी आणि सगळ्या संसाराच्या वाकाच्या उखणे आमी भेटून दिवया पवित्र सभेच्या वडिलां खातीर, पाप साहेबा खातीर, बिस्पां खातीर, याजकां खातीर आनी धर्म भयणिकां खातीर. मोगचनो आमच्या कुटुंबांतली ती पूण आमकां सांडून देवाच्या सभेक ती गेल्यांत एकसुरी ती जावन आसात. कसो जेजू एकसुरो आशिल्लो त्याच एकसुरपणाच्या जिणेक आशेवन ती गेल्यांत. तांचे खातीर आमी मागोवंक फावो मस्तुबटी आमी तांचे खातीर तांच्यो खुडी काडल्यात न्हय गी.
तांच्यो खेपड्यो केल्या जावंक पुरो आमी, पूण आमी तांच्या स्थितीर नाव तांणी त्याग केला जावंक पुरो अस्कत काय निमती किसेंय तांचे घडल्यान जावंक पुरो आमी त्या स्थितीर असल्यार आमी तशीच करते असल्या न्हय तर मागया आमी आमच्या पळय सभेच्या हर एका वडिलां खातीर तांच्या त्या एकसूरपणांत तांकां देजूचो आधार मेळोवन दी, कृपा लाभोवन दी, पवित्र आत्म्याची संगत मेळोवन दी, आनी अशें तांणी तांच्या त्या कृपेच्या जिवितांत चड आनी चड भितर सरून संवसारी जिणेच्या पाठ करण एक आदर्श बरीत जिणी लायक लोकांक दाखोवंक आनी जेजूची समर्पण जाल्ली जिणी तांकां मुखार सुनोवंक ह्या कणांत आमी तांकां भेटोवन दिवन हो कण आमी भेटोवन दिवया. सस्ताच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या भक्तांच्या जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मरिफात जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता हमारा काकूळ आमची ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता हमारा काकूळ आमची ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता हमारा काकूळ आमची दुसरो मिस्टेरी जेजू कालवार पर्यंत कुरिसोन येता म्हणान मग दुसऱ्या दिसा तुमी जेजू काम्या बांदून जरबांनी मारतात. हो कणे आमकां जेजू कशें त्या कालवार पर्वत पर्यंत कुरिसोन गेलो, कितले पटी पडलो आमी कुर्साच्या वाटेंत 2-3 पटी मात्र आयकत हांव आमी नेणाव कितले पटी तो पडलो आनी तो बरादी कुरीस ताच्या वयर पडटना आमच्या ल्हानशा एका आंगार कितेंय एक ल्हानशें पडलें जाल्यार आमकां घाय जाता आनी आमी सोसूंक जायना. पूण ह्या वेळा जेजू सगळो तो सादारण सांगच्या प्रमाणे 150 किलो जडायसो कुरीस रुखाडाचो कुरीस ताच्या पोंदा जेजू पडटना कशें ताका बोगात, कशें ताच्या ताच्या कुडीक घाय जातीत हे सगळे आमी निदाळ्या आनी ह्या कणांत कशें जेजू सोल्लो म्हणून पवित्र पुस्तकाच्या उतरांद्वारी आमी आयकुया. अशें तो उलोवन आसतनाच जुदास बारांतलो एकलो मुखार आयलो. ताचे सांगात तालवारी आनी दांडे घेवन आयलोलो व्हड एक जोमो आसलो. तांकां प्राजान याजकांनी शास्त्र्यांनी आनी मतबेऱ्यांनी धाडलेले. पराधीन करतल्यान
तांकां एक गुर्त दिल्लो. जाका हांव उमो दितां तोच तो, ताका धरा आनी 17 व्हरा. तो येतच शिदा जेजूसाशी येवन मेस्त्री म्हणालो आनी ताका ताणें उमो दिलो. तोळ हेरांनी ताका घट धरलो. तेन्ना सरशी आसलेल्या मदल्या एकल्यान आपली तलवार भायर काडून श्रेष्ठ याजकाच्या एक नौकराचेर मारली. ताचो कान कापून सोडलो. जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सोराक धरूंक आयिल्ल्या बरी तलवारी आनी दांडेक येवन तुमी म्हाका धरूंक भायर सरल्यात. दिसान दीस हांव देवळांत तुमचे मदेगात शिकयत आसलो आनी तुमी म्हाका धरलो ना. पूण आतां पवित्र पुस्तकांत बरयिल्लें पूर्ण जायजय. इतल्यार शीस सकड ताका सांडून पडले. मोगळा जेजू मोगळा जेजू हो कणे आमी भेटयता. आमच्या सरकारा बसवतो. आमचो प्रत्येक तरान सगळ्या संवसारान आमी पळयल्यार नाना तरांचे सरकार आसा ते. आनी ह्या सरकार अधिकारी राजकारणी तांच्या कुशे प्रमाणे तो सरकार चलोवन व्हरतात. आनी संवसारार चडावत आमी आतां पळयता. राजकारणीच्या त्या तांच्या अभिलाशेक लागून लोक कश्ट जाता. पळयता आमी झुजां इराण, इस्रायल, अमेरिका, रशिया आनी अशे नाना कडेन आमी झुजां पळयता. लोक कश्ट जाता. भुरग्यांक बापोय ना जातात. बायलेक घोव ना जाता. आवयक पूत ना जाता. देसवाट आसा. तर ह्या खणांत आमी भेटोवया. सगळे झूज आमचे संवसारात जावची झुजाची मोडां नीत लावन समाधानाचें वातावरण येवच्या खातीर आनी प्रत्येक तरान आमच्याच देशांत बेगीनच जावचें तें एलिसांव. त्या एलिसांवांत आमकां एक बरो सरकार येवच्या खातीर न्हय जाती कातीचें त्या अर्थार उदकार वयच्या बदलाक लोकांचें बरेपण पळोवचें तसलो सरकार आमकां लाभच्या खातीर ह्या सर इराद्यां खातीर संवसार बरो आसल्या सर सरकाराच्या अधिकाऱ्यांच्या आनी सरकार चलोवच्या सर राजकारण्याच्या परतोणे खातीर हो कण आमी भेटोवन दिवया. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता. तुज्या हाती मोगाच्या भुताची आमच्या सोम्या हानी सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताची कुडानी रग आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीक फोडा पासो जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांवरीफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकडूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांवरीफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकडूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांवरीफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकडूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांवरीफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकडूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांवरीफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकडूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांवरीफा
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावारी आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूक कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावारी आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूक कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावारी आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूक कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावारी आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूक कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता मारा कापडूक आमची कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता मारा कापडूक आमची कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता मारा कापडूक आमची कर. तिसरो कण आमी मुसळून या कणान नियाळ्या सुमयान जेजूच्या मस्तकारे कांट्यांचो मुकुट सांचिल्लें तें गडीत ह्याजाक आपल्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरां मारिफात आमकां समजोणी दिता. कुटुंबांचो इरादो आमी ह्या मिस्तेरा वेळार भेटयत हांव सगळ्या आमच्या कुटुंबा खातीर मागून. मोरयेच्या दिसवण्यां पैकी एक अपुर्बायेचें दिसवणें आयर्लंडाच्या गांवांत नॉक कुंबळ्या कडेन आनी मोरी दिश्टीक पडटा आपल्या सगळ्या कुटुंबां सांगता. मोरी तिचो पूत जेजू शिळयेच्या रुपार तिच्या बगलेक जुजे आनी एका कुशीक तिणें पोसको घेतिल्लो जुवांव. हेने जेजूची आवय, ताच्या आवयची बहीण क्लियोफासाची पतीन मरी आनी मागदालाची मरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपल्या आवयक आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपल्या आवय लागीं म्हळें, पळय स्त्रिये, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. त्या घडयेत हांव त्या शिसान तिका आपणाची कहन घेतली. ह्या वेळा आमी आमचींच कुटुंबां, म्हजें कुटुंब आनी संवसारभर आसल्या सर्व कुटुंबां खातीर आमी मागया. कुटुंब एक मूळ कण पवित्र सभेचो. कुटुंबांत आमी जल्मात हांव, कुटुंबांत व्हड जाता आनी कुटुंबांत आमचें पालन पोशण जाता. ह्या संवसारांत आतां कुटुंबा जिवीत पळयतना कितलें सदिलायेचें जालां. कुटुंब एक दादोसकाय भोगच्या कारणान काल दादोसकायची जावंक पावलां गे आमकां. ह्या तांतू आसले सुखां ओडटूक कश्ट आमकां नाका जाल्यात गे आज तशेंच दिसता. तरणाटी तरणाटे ल्हान ल्हान कारणाक विच्छेदनाचें पळयता हांव. ह्या 2 या 3 दिसांनी काजार जाली जोडी फासाळ्ळी आमी पळयता हांव. 10 वर्सां 20 वर्सां 50 वर्सां सयत जाल्ली कुटुंबां काजारी जोडी पयस जाल्ली पळयता हांव. देवान विच्छेदन रुसूंक ना. विच्छेदनाचो आपूण मोग करता म्हणलो देव आमची कुटुंबां फासळटना कितलो तो दुखेस्त जाला जावंक पुरो. आपणाचे मिसांव ह्या संवसारांत
लोकांक भुरग्यांक वाडोवचे मिसांव ह्या संवसारांत ताणें जल्मायल्ले तेणें आदाम येवथावन ताणें वृथा केल्लें तें मिसांव मुंदर सोरोवंक ताणें केल्ली ती ही रीत आज आमी बेसां केल्या. तर मागीर आमी सक्कड कुटुंबा खातीर कोणेंच विच्छेदनाच्या बदलाक फाटी परतोवंक आनी नाना तराची कर्गां पळयता. आमी दादलो एकवटून रावचें, स्त्रियो एकवटून जावचें, कसलें कर्ग आमी पळयता ह्या दिसांनी. तर ह्या सर्व कर्गांत आमी माग्या देवा कडेन आमच्या सर्व काजारी जोड्यांक कुटुंबादारांक ह्या कर्गांत बाचाव करन तांणी तांचें जिवीत बऱ्या तरान करसूंक आनी एक सर्ग ह्या संवसारांत रुता करूंक ह्यो खण सगळ्या कुटुंबा खातीर आमी भेटोवन दिवया. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या हाती मोगाच्या पोताची, आमच्या सोम्या हारी सोडवंदारा येजू क्रिस्ताची कुडानी रगा आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीक पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकृत कर. तुम्ही म्हणा जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकृत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकृत कर. आमची आनी सगळ्या संसाराची काकृत कर. आमची आनी सगळ्या संसाराची काकृत कर. आमची आनी सगळ्या संसाराची कापडून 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 कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हारा काकडून आमची कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हारा काकडून आमची कर.
चवथो मिस्तेर सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरिसोन येता हो खणे ह्या कणांत कसले पुरा आटापून आसा आनी ह्या कणांत आमकां कितें लक्ती जाता हे सकड आतां ह्या जाग बापो आमकां सांगून दितले. ह्या कणा वेळार मागया सर्व पिडेस्तां खातीर. ताणें प्राण सोडतच देवाळाचो पडदो वयर थावन सकला पर्यंत पिंजून 2 फाळे जालो. भुंय कांपली, कडफां फुटलीं आनी मेल्ल्यांचे फोंडो उक्ते जाले आनी विशय घेवन आसले सर्व भक्त जिवंत जाले. आनी जेजूचें जिवंतपण जाल्या उपरांत ते फोंडांतले भायर आयले आनी पवित्र शहरांत येवन 6 जाणांक दिश्टी पडले. शतापाडी आनी ताचो पारो करनासले जण भुंय कांपांनी घडलें तें सगळें पळोवन भोव व्हड भियेले आनी म्हणाले, न्हीज जावन देवाचो पूत हो. आमच्या मदें असर्यांक घडोवन पिडेस्तांक बरी भलायकी फाटी मेळो म्हूण सडीत विवर आयकोवया. पिडा एक व्हडले मारेकार म्हणून आमी समजून घेता आनी हे संवसारी जिवितांत हे मारेकारच थोडे आमकां समजून येता आनी आमी हे अनुभवता. पूण पिडा आमकां सर्गराजाक वेची एक वाट म्हणून जेजू पवित्र पुस्तकांत सांगता. पूण पिडा आमकां सोसूंक कस जातात. आजकाल पिडा म्हणटना चिडचिडो मारता, कॅन्सर आनी एड्स, लिव्हर फेलियर जावचें, डायलिसीस आनी कितें थोडे नांव नातल्यो पिडा. एक पिडा आयल्या म्हळ्यार कुटामो सगळे देदस्पर जाता. सगळे आल्ले कितें ताणें जोडल्लें पुरा दाक्तेरां खातीर आनी आस्पत्रे खातीर करसून मेळटा. पिडा एक धंदो पिड्या गूण करचे एक धंदो म्हणल्यार बरें दिसता. दाक्तेरांक आस्पत्रेच्या सिब्बंदी वर्गांच्या आनी आस्पत्रे चलोवन व्हरतल्यांक हे एक बिझनेस म्हणल्यार बरें जाता. मागया आमी ह्या वेळार प्रत्येक तरान पिडा आयिल्ल्या कुटुंबा खातीर, आमच्या कुटुंबांतल्या सांद्यां खातीर आनी प्रत्येक तरान आमी मागया सर्व दाक्तेरां खातीर, नर्सां खातीर आनी आस्पत्र चलोवन व्हरच्या सिब्बंदी वर्गांच्या खातीर. केवल मनीस एक तांकां प्रयोग करचे वस्त जायनासतना बगार एक आपणा बरीच व्यक्ती म्हूण ताणें समजोन खाण घेवन मनशा जिविता वयर प्रयोग करचे सोडणें फावो ते वोकात तांकां दिवंक तांच्या मोतीक उजवाड दिवंक आनी तशेंच ह्या वेळा आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांकी देवाचेर पयली पातयेणी दवरून आस्पत्रेक ह्या खंयच्याय जाग्या गूण जावच्या जाग्या वेच्या पयलें देवाक ह्या पिडेक आपोवन दिवन आनी ह्या पिडा म्हाका कितें करूंक शकता. ह्या पिडेंत हांव देवाच्या उतरा प्रकार गूण जाता न्हय. वैज एक केवल तो एक माध्यम मात्र. बगार हांवें म्हज्या देवा कडेन मागाचे ही पिडा जाल्ल्या वेळार देजस्पर जावच्या बदलाक समाधानेन रावून शांती मोतीक एक तिरासाण हाडणे पयले देवाक ह्या पिड्या गूण कर म्हणून मागून उपरांत आमी आमचे कांस वैजाक उपसून दिवच्या खातीर आनी हे कृपा आम्हा सर्वांक आमच्या कुटुंबदारांक मेळच्या खातीर हो खण आमी भेटोवन दिवया. सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता
आनी रग आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फारीक फोडापासून जेजूच्या कटीर कसाच्या पाशावा मारिफान आमची आणि सगळ्या जेजूच्या कटीर कसाच्या पाशावा मारिफान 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 ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला काकून आमची ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला काकून आमची ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आम्हाला काकून आमची पांचवो कणे जेजू कुर्सारूम काळोन आपल्या माय मुखार प्राण करता ह्या खणा वेळार आमच्याच हरी एकल्याच्या वैयक्तीक कुटुंबा खातीर मागया. व्हड एक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतालो. तांच्यो मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडताल्यो आनी विळाप करताल्यो. जेजून तांचे कुशीन गुण तांकां सांगलें, जेरुजालेमाच्या धुवानो, म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां बळा पासत रडा. अशे म्हणचे दीस येतले, वांजड्यो प्रचू जावंक नातुल्यो आनी पाणो दिवंक नातुल्यो स्त्रियो भागीच सै. तोवळ ते पर्वतांक म्हणटले, आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां धांपून व्हरा.
जर जिवया लांकडाक अशें घडटा तर सुक्या लांकडाक कितें घडना जायत? आमच्या कुटुंबा खातीर मागचें, म्हज्या खातीर मागचें, वखणे म्हज्याच खातीर सांगातास म्हज्या सांगाता म्हज्या बगलेक बसला कोण, जावं तो दादलो जावं ती स्त्री, ह्या दोन उद्देशां खातीर आज हांव कितें म्हणी म्हज्या मोतीन खाण घेवन आयलां. म्हाका पिडा दोसोंक जावंक पुरो, म्हजी मोतीची इराराय आसूंक पुरो, आर्थीक अडचणेन हांव आसूंक पुरो, कुटुंबांत समस्या म्हाका आसूंक पुरो, शेजारा म्हाका समस्या आसूंक पुरो. थोडे फावटी आमचेच समस्या न्हय, बघा रे आमच्या कुटुंबादाराची समस्या आमी काणयोन आमी कारांदाय भोगतांक जावंक पुरो. तर हो एक अवकाश आमचो जेजू आमच्या मुखार आसा, जिवंत देव तो, चिंचे नाका तो एक खाली उंडो ना, ताका आमचे बरीच चिंची सकत आमचे सगळं समजोवची ताचें तें मौत आसा. ताका आमची खरी एक कश्ट एका खिणा भितर ताका परिहार करूंक जाता. तो देव, ताका असाध्य म्हणलें कशेंच ना. देखून ह्या घडये आमी कितें समस्या हाडून आयल्या, ते समस्ये 2 मिनिटां मौन रावन उक्त्यान आमकां उसारूंक जायना, अवकाश ना. त्या देखून मौनपणाच्या ह्या वेळाचो उपाय करून त्या देवाक म्हजे कश्ट हांव कितें खाण घेवन आयलां जावंक पुरो, थोडी अर्घां दिवंकी आयल्यां जावंक पुरो. ह्या वेळाचो उपाय करया म्हज्या खातीर, म्हज्या कुटुंबा खातीर आनी म्हज्या बोगलेक रावल्ल्या त्या व्यक्तीच्या सर्व समस्यां खातीर हो खण आमी 2 मिनटां मौन रावन भेटोवन दिवया. सस्नाच्या बापा आमकां भेटयता, तुझ्या हाती मोगाच्या पुताची, आमच्या सगळ्या हानी सोडवंदारा जेजू ख्रिस्ताची कुडारी रग आत्मो आनी देव आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या बारीक फोडापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या आमची आणि सगळ्या संसाराची कापलूट कर. आमची आणि सगळ्या संसाराची कापलूट कर. आमची आणि सगळ्या संसाराची कापलूट कर. आमची आणि सगळ्या संसाराची कापलूट कर.
संसाराची कापडूल कर आमची आणि सगळ्या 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 संसाराची कापडूल कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता हमारा काकुल तमशिका पाप साहेबाच्या इराद्या बसतू एक आमचे बापा एक नमान बरी आम्ही भेटून देऊया ताच्या संगतच संसारारे झुजाची मोडा प्रत्येक तरा नीत लावच्या बसोती ये एक आमचे बापा नमान बरी आम्ही भेटून देऊया आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी सरगार जाता तशी संसारान जाव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरी कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ ज्यो कुशीचे जेजू देवती मरिये देवाक्षमये आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक सारी तसात आनी सदां सर्वतां दैवी काकुळतीची लदीन करया आमची जबाब हांव तुजे बरोबर आसता बापाच्या गोपात हांव उमकाळच्या काकुळते हांव तुजेर बरोबर आसता दैवी काकुळती देवाच्या संपूर्णपणा हांव तुजेर बरोबर आसता दैवी काकुळती आटापोंक नुज जाल्ल्या मिस्तेरा हांव तुजेर बरोबर आसता दैवी काकुळती त्रिएक देवात हांव उमकाळतेल्या झरी हांव तुजेर बरोबर आसता दैवी काकुळती मनशांच्या वा देवदूतांच्या समजणेक मिकवोनच्या हांव तुजेर बरोबर आसता दैवी काकुळती जाचे तावन जीव आनी संतोष उमाळता हांव तुजेर बरोबर आसता दैवी काकुळती सर्गप्रास बऱ्या हांव तुजेर बरोबर आसता दैवी काकुळती कुणा आनी अजापां करतेल्या हांव तुजेर बरोबर आसता दैवी काकुळती आख्खे विश्व आटापच्या हांव तुजेर बरोबर आसता दैवी काकुळती जेजूतय संवसारी देवुल्ल्या हांव तुजेर बरोबर आसता दैवी काकुळती जेजूच्या काळजाच्या उक्त्या गायांतल्यान वावुल्ल्या हांव तुजेर बरोबर आसता दैवी काकुळती आमच्या पथका खातीर जेजूच्या काळजांत उमाळून आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता दैवी काकुळती पवित्र युकरिस्तांत गूण भरून आसच्या
हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती पवित्र सभा घडल्यांत आटापलेले हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती पवित्र स्थानाच्या संस्कारान दिसच्या हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती जेजूच्या कृपेन पवित्रपण लाभोवच्या हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती जीणभर आमचे सोवे आसच्या हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती मरणा वेळी आमकां पोटलून धरतेल्या हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती आमकां अमर जिवीत दितेल्या हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती आमच्या जिणेच्या हरिये घडये मेळच्या हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती आमकां यमकोणांतले राखतेल्या हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती धारून फातक्यांक मोवळावच्या हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती आंजाक आनी संदा भक्तांक विस्मीत करतेल्या हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती देवाच्या आपटारपूंक जायनातल्या गुठा हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती आमच्या किरकोळायेंतले आमकां ऊंस काडच्या हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती संतोषाच्या आनी उल्हासाच्या आरंभा हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती आमकां कांयच नातल्यांतली आस्ती विभाग हाडतेल्या हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती देवाच्या सर कामांनी दिसून येवच्या हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती देवाच्या कामांच्या कुरोबा हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती जाचे थंय आमी सर बुडोवन आसाव हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती खंते बरेन काळजाची सवकसाये हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती निरास बोगच्या आत्म्याच्या एकाच बरवश्या हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती बियामध्ये शांती समाधान दिवच्या काळजांच्या बुजवणे हांव तुजेर बरवसता दैवी काकुळती भाग्यवंत आत्म्यांक आत्मिक उल्हासान भरतेल्या हांव तुजेर बरवसता प्रार्थुया सस्नाच्या देवा तुजी काकुळत अपरिमीत आणि भरून ओमतुचे बरीमतीचे भंडार आमचे दयेन दिश्ट घाल आणि आमचे थंय तुजी काकुळत वाडय अशें आमच्या जिविताच्या कश्टांच्या समयार आमी निराशी जायनाशे बगार विशेष विश्वासान मोग आनी काकुळतीच्या तुज्या पवित्र कुशेक खाल जायशें कर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त आनी काकुळतीच्या राया मरिफात जो तुजे थंय आनी पवित्र आत्म्या सोवे जियेत आनी राजवो चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. देवाच्या उतरा खातीर उबे रावया आनी तशेंच उबे रावन निमाणें गीत गावन संपया. साम पावलून कोरिंदकारां बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, हांव तुमचे मदें आयिल्लो तेन्ना वाच्या सक्तेच्या आनी जाणवायेच्या दरबारान ख्रिस्ताचो गोठो तुमकां परगट करूंक आयिल्लो न्हय. हांव तुमचे सोवे आशिल्ल्या वेळार जेजू क्रिस्ता शिवाय कुर्सायल्ल्या जेजू क्रिस्ता शिवाय दुसरें कसलेंच मनांत चिंचे न्हय म्हूण हांवें निश्चित केल्लें. अशें आसक्तपणी भियोवन आनी कांपण म्हणल्या बरी हांव तुमचे मदें आसुल्लो. म्हज्याच उतरांनी हांवें परगट केल्लो संदेश मना वय करतल्या मनशाच्या जाणवायच्या उतरांचो न्हय, बगार पवित्र आत्म्याची सकत लाबोवन दिवचो. कित्याक तुमच्या भावार्थाची बुनियाद मनशांच्या जाणवायेचेर न्हय, बगार देवाच्या सक्तेचेर पडा जाय म्हणून हांवें लेखलें. देवाचे उतर हे वागाचे उदकार. आमची जाणवाय खरोच तो जेजू, ताच्या शिवाय हेर देव आमकां ना. ताच्या जाणवायेचे भायर हेर कितेंच आमकां ना. देखून जें कितें ग्रेक आनी पिशेपण म्हूण लेखलें, जुदेवाने नालिसाय म्हूण लेखली, आमकां सोडवणेचो मिस्तेर जावंक पावलो. देखून सगळीं भक्तीन जय तुका सोडवंदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या म्हूण गीत गावया. Tu zauna
सायबोळ मोगाली स्वातंत्र्याचे प्रकाश घालसर वंशाचे सदा वाट सत्तेऱ्याचे जय तुका सोडवंदारा जय तुका खुर्सा जेजूच्या जय तुका सोडवंदारा जय तुका खुर्सा जेजूच्या जातू दिसगुर जैतासो सोडय म्हाका सांगितले नवोची आमकां दीव लावय जिणे सर्गीचे जय तुका सर्वोद्दारा जय तुका खुर्सा जेजूच्या जय तुका सर्वोद्दारा जय तुका खुर्सा जेजूच्या सगळीं बसया आनी मुखल्या वराक तयार करया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. हात उगवला मी सांगया Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. उंड्या रुपारसच्या सोम्याक पळोवन सगळे मी सांगता म्हणया Praise the Lord. थंयसर आमी पळोवया Praise the Lord. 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 सोम्याक एक बरी हासो देवया गे म्हाका ना थंयसर एक बरो हासो देव सोम्याक एक ताळ्याचो आवाज आमी देवया. जायते जाणां काल तोंडांगासर बसुल्लीं आसा 40 वरां आमी निरंतर जावन जेजू सांगाता बसता आसतना म्हाका एक उगडास येता. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता जायते कडेन आमी वाचता जेजू जायत्या जाणांक शिकयता न्हय गे सिनागोगांनी शिकयता खंयसर शिकयता समारिया शिकयता दोणीर बसून शिकयता आनी खंयसर दोंगरार बसून जेजू शिकयता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. जेजू जायत्या जाणांक बरी भलायकी दिता. जेजू जायत्या जाणां पातक्यांक बरी जिणे जियोंक आदेश दिता आनी प्रोत्साह दिता. जेजू जायत्या जाणांक समाधानांतल्यान समाधान दिता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the प्रेज द Lord. लॉर्ड. Praise the प्रेज द Lord. लॉर्ड. Praise the Lord. आज जेजू उंड्या रुपार आमच्या मदें आसा. कितल्या जाणांक आनी 2 वरां आमी कृपाभिशेका मागण्या पंगडाची भुरगीं हे तिसरे पटी आमी हांगासर 40 वरांत सांगात आमी मागणें करूंक मेळचें. फाटल्या 7.5 वर्सांनी जायते इगर्जींनी एडोरेशन केलें आसा. जायतीं तरणाटे भुरगीं 16, 17, 18 वर्सांची हांगासर आसा प्रेज एंड वर्शीप करतात. मस्त पवित्र आत्म्याच्या तालेंतांनी भरली. कितल्या जाणांक आज विशेष एक जेजूची दैवीक सगत कुडीर अणभव करूंक जाय ती मात तुका. प्रेज द लॉर्ड. खंडे जावन तुमी व्हडा विश्वासान आतुकला खंडे जावन तो जेजू आमचे मदें उंड्या रुपार आसा. ताची दैवीक सगत खंडे जावन आज आमचे थंय वळयता. सगळे आमी उबे रावया. सगळे आमी उबे रावया. आमच्या जिवितांत सोम्यान जायतीं नावालां केल्या. वय गे वय म्हणची माता तुगेला जायतीं नावालां आमच्या जिवितांत केल्या सोम्यान. ओके आमकां कळीत नासतना
मागा नासतना जयते देवान आशीर्वाद दिला गी ना आमी उलया वय म्हळ्यार सोम्याक तुमी साक्ष दिवचे दिला गी ना दिला वय आमी मस्त बडी मागता थोडे बडी मेळना म्हणून आमकां बेजार आसा पूण मागा नासतना देवान जयते दिला आमकां बरी सनवाय दिल्या शिकल्या भुरग्यांक बरी मार्क्स दिल्यात न्ही गे बरी सैरीक दिल्या बरें काम दिलां जयते बटी विविध रितच्या अवघडांनी देवान तुका आनी म्हाका राखलें आसा जंबरो रस्त्या अवघड जंबरो घरांनी आनी इतर रितीच्या अवघडान सुम्यान तुका आनी म्हाका जयते पटी राखलेलें आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तर आमी प्रेज इन वर्शिपा सांगता सोम्याक आराधन करया सोमी आमचो देव तो उजवाड असो दातार जावन आसा कितेंय करूंक शकता देवाक मात्र मोगाच्या भवानी भयणी असाध्य जाल्लें कितेंच ना सोम्याक मनशाक कितेंच करूंक साध्य ना तें देवाक साध्य आमी अजापा म्हळ्यार आमी मनशा सायबार चिंतल्यारय करूंक जायना तसले गडिता देवान आमच्या जिवितान करूंक सोंसो तसलो देव आज आमच्या सेशनां जायते टेस्टमनीस हांव तुमकां दिता लायव्ह टेस्टमनीस तुमकां हांव दिता खंडी जावन तुमकां तें बरेपणाक पडटलें त्या देखून एक घडीभर आमी दोळे दंप्या सगळे आमी दोळे दंप्या सोम्या मुखार हांगा कोणूच व्हरतो ना कोणा लागीं पयशे आसूंक पुरो मान आसूंक पुरो इन्फ्लुएन्स आसूंक पुरो हांव तुमकां सांगता ह्या जेजू मुखार तुमचे इन्फ्लुएन्स चलना ह्या जेजू मुखार आमचे पयशे चलना ह्या जेजू मुखार हांव व्हडलो व्यक्ती म्हणून चलना त्या देखून जेजू म्हणटा कोण खलतो जाता ताका हांव वर्तो करतलो कोण खलतो जाता ताका हांव वर्तो करतलो मोगाच्या भवानी भयणी आज आमी एक खलते व्यक्ती जावंक प्रयत्न करया फाटल्यानी 2 वरां सोम्या सांगता धरणीर बसोंक म्हणलें त्या मनोभावान त्या चिंतान आमी बसया देवा मुखार रावूंक तुका आनी म्हाका हांव आनी तूं योग्य ना आमी धुळी समान जावन आसा पूण तो देव आज तुका आनी म्हाका भलायकी दिवंक समाधान दिवंक संतोष दिवंक तो आयला जैती आमी दुखांत आयिल्लेली आसा पिडेंत आयिल्लेली आसा जैत विनवणी घेवन आमी आयिल्लेली आसा पूण आमी सगळी सोम्याक समर्पणच्या पयलें सोम्यान तुज्या आनी म्हज्या जिवितान केल्या बऱ्या उपकारा खातीर सोम्याक अर्गां जावन ताळयो पेटोवन देवा स्तुतीसुवे म्हणलें गीत व्हडा ताळयान आमी गावंक जाय अमके ताळे म्हणचे व्हडा ताळयान कशें जोबान केलें तशें आमी गावंक जाय कित्याक म्हळ्यार कशें दावीद नासलो तशें आमी नासूंक जाय कित्याक म्हळ्यार आमी पाड उलयता आसतना हेरांक पाड करता आसतना फुल्ल एफर्ट्स आमच्या जिवितान कुडीत हाडून घालता वय की न्ही शेजारा कोणी उलयलें जाल्यार कितलो ताळो पिंदूंक जाता तितलो ताळो पिंदून आमी ताका गळी सुद्दां वय की न्ही प्रेज द लॉर्ड कोणाची खोबरो उलोवंक जाता जाल्यार कितले खोबरो उलोवंक जाता तितले खोबरो उलोवन आनी एकल्याचे मान आमी काडूं तेंच देवाक आमी आराधन करया म्हळ्यार आमकां आराधन करचो जाता आनी इल्ल्या दिसांनी आमकां फंक्शनां सुरू जातात रोस आसात रोसान कितलो वेळ जाल्यार आमी राती 12 वरां मसोर नासता कांय आमकां टायर्ड जायना तेंच आराधन करता आसतना देवाक स्तुती करता आसतना आमकां न्हीद येता जांबा येतात आळसाय जाता त्या देखून ही जीब आज पवित्र जावचे खातीर आमी मागया प्रेज द लॉर्ड ह्या जिबे मुखांतर आमी सोम्याक सेवंता वय की न्ही ह्या जिबे मुखांतर उंड्या रुपार आसलो जेजू आमच्या कुडीक आत्मीक खाण जावन येता त्याच जिबेतान आमी कितलेशा जाणांक विरोध उलयता कितलेशी खोबरो आमी करता वय की न्ही आमची सगळी कूड कोण मेळयता जीब मेळयता प्रेज द लॉर्ड आज निचेव करयांगे सगळ्या ह्या जिबेता म्हणून कितले व्हड गावंक जाता तितले व्हड आमचो ताळो भायर आयकल्यार उरना तितल्या व्हड थाळ्यान आनी कितले आमकां ताळयो भेटो जाता तितल्या आवाजान आमी देवाक स्तुती करया तोंडार एक बरो हांसो दिवन सोम्या ताळयो भेटो इल्लें इशे दिशेन हलोवंक जाता जाल्यार हलय नो प्रॉब्लेम तुमची बॉडी हलया नो प्रॉब्लेम बरो हांसो तोंडार सोम्या खातीर स्तुति सुवेना देवा जपि सुवेना देवा स्तुति सुवेना सगळे सांगता गव्या देवा जपि सुवेना ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ सगळे सांगता ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನಾ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ हातोबा
ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ದೊಳೆ ತಪ್ಪು ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸೌಮ್ಯ ಸೋಮೋ ಗಣ್ಬೋಕರ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಅಡಿಗೆ ವಡ ತಳ್ಯಾನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನ ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನ ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನ सगळे डोळे दाबो ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನ जेजूचे दैविक सगळं अनुभव कर ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನ Close your eyes. ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ देवाची स्तुती करता स्तुती करता देवा तुझं मोह करता ओढा ताळ्या देवा तुझी स्तुती करता जेजू देवा तुझं मोह करता तुझं जीव आस्था पर्या तुझ्या नसात पावता पर्या तुझं जीव आस्था पर्या तुझ्या नसात पावता पर्या सोमिया तुझ्या रसात पावता पर्या सोमिया तुझ्या रसात पावता पर्या हालेलुया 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 मगाच्या भावाने म्हणे ओढा ताळ्या हालेलुया हालेलुया उड्या राहतो जेजू हालेलुया हालेलुया त्याचे दैविक सगळं आमच्याकडे वाढवली हालेलुया हालेलुया परत आणि परत हालेलुया हालेलुया येशवे हालेलुया हालेलुया जेजू हालेलुया हालेलुया सर पिडेसा हालेलुया हालेलुया रोंड असले हरी ऐकले हालेलुया हालेलुया ना समाधान असले हरी ऐकले हालेलुया कुठ माझे बिना दादोस काय नसले हालेलुया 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 बापा का बापा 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 सगळे बापा का बापा बापा सर्ग संसाराच्या दुनिया तुझी काकुल या स्वादाचेर तुका आराधन करचे हरी एका भुरग्यांचेर तुझी काकुल द्वाळे म्हणा मी मागता बाप्पा आंबा फादर ह्या माणसे आणि घोडा थळ्या हात आमचे उभान बाप्पा काय मी आराधन करूया बाप्पा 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 आत्म्या का मी आत्म्या तुका मगा स्वस्तिक जीवित गोष्ट पवित्रत्व तुकाणी म्हाका जन्माय दिवस पवित्रत्व तुकाणी म्हाका बोल दिवस पवित्रत्व तुकाणी म्हाका फळांनी देणी नेटवस पवित्रत्व तुकाणी म्हाका सर अभिषेक दिवस पवित्रत्व या वेळे अस्वातेचेर देवा तुका आराधन कर जरी एका भुरग्यांचे तीच दैविक सकत त्या पवित्रत्वाचे अभिषेक उबी अस्वातेचेर वळे म्हणून मी मागता मोडा थाळ्यान पवित्रज्ञान अभिमानान आम्ही आपय ते रव्या पवित्रज्ञा देवाने तुझे अभिषेक दी पवित्र नाडी बाबा जीसस फेल पवित्र अभिषेक दी पवित्रज्ञा पवित्र जेजू का बाबा जेजू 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 सगळ्याच्या तोंडार जेजूचे नाव येऊ दे मग सभावाली बहिणी
रोमन चॅप्टर 10:30 वर्स म्हणता सर्वेस पॅरेंटचे नाव उलो म्हणता तो हर एकलो तारण झरतलो क्लोज युअर आयज सगळी दोळे पण जेजूचे नाव बापेते मेरा बिया कुरडे दाविदाच्या पोता म्हणजे खाकूत कर म्हणत असताना त्या जेजूच्या खोड्यांक दिसू दिली आज आम्ही जायते असकत काय आम्ही कुरडे झाल्या आमच्या कुटुंबा जिवितान आम्ही कुरडे झाल्या देवाक साथ दिवंक आज आम्ही कुरडे झाल्या देवाच्या मोगान आम्ही कुरडे झाल्या जेजू आज या सुवातेचे तुझे नाव उलो माझ्या हरी एका पिढेचा हरी एक समस्या असलेल्या भुरग्याक हरी एका बंधन असलेल्या भुरग्याक तुझ्या नावान सुटका दी जेजूच्या नावान सुटका रिलीज जीसस राईट नाव जेजू आमच्या खालसा देऊन दी जेजू आमच्या कुटुंबा जिवितान देऊन दी जेजू आमच्या अस्कत काय देऊन दी जेजू आमच्या शेजारा येऊन दी म्हणून माग्या जेजू ओढा थाळ्यान जेजू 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 आम्ही म्हणा जेजू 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 हालेलुया हालेलुया Alleluia, alleluia. हालेलुया हालेलुया सगळे डोळे दाबून हालेलुया हालेलुया आमच्या हात आमच्या काळजाचे दाबून हालेलुया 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 आमच्या हात आमच्या काळजाचे आमचे सगळे बेजार आहे सोम्याक समर्पण देव्या आमचे दुःख सोम्याक समर्पण देव्या आमचे इंटेन्शन सोम्याक समर्पण देव्या आता एकसुरपणात असा दुःखात असा पिढ्यात असा सोम्या जेसू म्हाका संगती बोल दी जन्म दी समाधान दी म्हज्या कुटुंबात जिवितान समाधान दी म्हणून माग्या Alleluia, alleluia. जेजू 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 स्तुती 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 सगळे स्तुती करता मेरा प्या हालेलुया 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 वडा विश्वास जेजूचे दैविक सगळे एक अनुभव करचे जेजू उंड्या रूपार असलेल्या म्हणजे स्वादिक जेजू तुझे दैविक सगळं तुका आराधन करचे हरी एका भुरग्यांक या वेळा लाभो दी म्हणून मागता या लाईनीर इंटरनेटार हो वांगडे पळोवच्या हरी एका भुरग्यांक या उंड्या रूपार असे जेजूचे दैविक सगळं दापडोनी फीड एंड रोडर असे हरी एका भुरग्यांक बोंदडे नसल्या हरी एकल्या भुरग्यांक अस्कत काय नसल्या हरी एका भुरग्यांक पातकांत एडिक्शन असल्या हरी एका भुरग्यांक या वेळा जेजू ख्रिस्ताच्या नावे सुटका मेळोनी रिलीज जीसस इन द नेम ऑफ जीसस हालेलुया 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 हरी एकली स्तुती करता मेरा बिया हरी एक खोटे स्पिरिट वाईट सत्य सैतानाचे बोल आमच्या घरात पयस असुन दी आमच्या कुडीत असल्यार पयस असुन दी आमच्या जाग्यार असल्यार सैतानाचे हरी एक सगळं त्या वेळा मोडून हालेलुया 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 जेजू तुझे दैविक सगत आमच्या कुडीचेर वाळोवन दी तुझे दैविक सगत आमच्या पिढेस्ताचेर वाळोवन दी तुझी दैविक सगत आमच्या सगळ्या कुटुंबा जिविताचेर वाळोवन दी आमच्या घराचेर तुवें आशीर्वादीत केलेले हर एका वस्तूचे तुझे दैविक सगत या वेळा वाळोवन दी आमी मागता जेजू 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 हालेलुया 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 अर्गा तुका सोम्यांचीस अर्गा तुका सोम्यांचीस सगळे दोळे दाबून आमच्या हात आमच्या कळसाचे देऊन आम्ही रबिया क्लोज युअर आयज सोम्याच्या सरकोण तसं मोग अनुभव करते आम्ही रबिया सोम्या तू आमकां रस्तल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता तुजी खरी वळख दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता कुटुंबाची बी तुवें बसयल्ल्या खातीर अर्गां दिता भुरग्यांचे देणे तुवें लबयल्ल्या खातीर अर्गां दिता आवय बापाय वडिलां तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता आत्मीक वडील ह्या जाग तुवें पाठयल्ल्या खातीर अर्गां दिता अब्राहमा मुखार बसयता आशीर्वाद दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता
सर आणवारांतले राखल्या गती तुका अर्घां दिता तुका सौम्या जेजू पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार तुवें आमकां तुका सौम्या जेजू सोसूंक खुरपा दिल्ल्या गती आमी अर्घां दिता थँक यू जीसस तुका सौम्या जेजू कुटुंबा जिवितांना समुद्र समाधान दिल्ल्या गती तुका सौम्या जेजू तुजो मोग दराळ तुवें आमचेर ओतल्या खातीर तुका सौम्या जेजू जायते बडी सोम्या तुवें सोसणी केल्ल्या खातीर तुका सौम्या जेजू पवित्र आत्मा तुवें पाठयल्ल्या खातीर तुका सौम्या जेजू तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां तूं नितळ केल्ल्या खातीर तुका सौम्या जेजू सोम्या सर पातकांतल्या आमकां तूं नितळ केल्ल्या खातीर तुका सौम्या जेजू जेसू तुका सौम्या जेजू पवित्र आत्म्याची सर फळां तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुका सौम्या जेजू पवित्र आत्म्याची देणी तुवें पाठयल्ल्या खातीर तुका सौम्या जेजू पवित्र आत्म्याची जाणवाय तुवें दिल्ल्या खातीर तुका सौम्या जेजू तुका सौम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेसू स्तुती तुका सौम्या जेसू जेजू येवदी मगाच्या भावानी बहिणी वडा थळ्यान आमी म्हणया स्तुती तुका सौम्या जेसू तुम्ही स्तुती म्हणता असताना तुमच्या कुडीर एक दैविक सकत वळून आसा स्तुती तुका सौम्या जेसू कितल्या वट थाळ्यान म्हणूंक सुद्धा तितल्या वट थाळ्यान आमी म्हणया स्तुती तुका सौम्या जेजू सदांच तुवें आमची जतन केल्ल्या खातीर सोम्या स्तुती तुका सौम्या जेसू आमकां सर पातकांतले बॉक्साने तुवें दिल्ल्या खातीर तुका सौम्या जेसू सर बंदडन ते तुवें आमकां सुडका दिल्ल्या खातीर स्तुती तुका सौम्या जेजू स्तुती तुका सौम्या जेसू वंदन तुका सोम्या जेसू वंदन तुका सोम्या जेसू वंदन तुका सोम्या जेसू उंड्या रुपार आमच्या कुडींत तुवें येवन आमकां तुवें सतन दिल्ल्या खातीर जेसू तुजे उतराचे बोळ तुवें दिल्ल्या खातीर वंदन तुका सोम्या जेसू पवित्रपणान जिवंक तुवें आमकां कृपा दिल्ल्या खातीर तुका सोम्या जेसू जेसू तुका सोम्या जेसू सगळ्या मी मावून रम्या गळ्या मी दंप्या आमचे हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया जायतीं जाणां पिडेंत आसा जायतीं जाणां दुखांत आसा जायतीं जाणां आकांतांत आसा जेजू सगळें कळीत आसा जेजून तुका हांगासर आपयलां मगच्या बाबा आनी भयणी खंयसर आमी मागण्याक वचत तरी देवाची कृपा आमकां गरज आसा देवाचें आपोवणें आमकां गरज आसा आज सोम्यान तुका ह्या घराक आपयलां काणा शाराच्या लग्नाक जेजूक आपोवणें आसलें आज जेजून तुका हांगासर आपयलां एवढा विश्वासान आमी पातयेवन हांगासर आमी रावता आसतना पवित्र पुस्तकांतलें उतर आमी ह्या वेळार नियाळ करया जेजू 4000 आणि 5000 लोकां थंयसर उंड्या मसलेन तांकां कुडींत दोशी करता हे घडीत आमी दोळ्या मुखार हाडया जेजू थंय सबार जाणां पिडेतान बरें जावचे खातीर जेजू पळोवन जायतीं जाणां थंयसर आयलेलीं आसा जायतीं जाणां पथकांत आसलीं मनशां जेजूक पळोवन परिवर्तन जावचे खातीर थंयसर आयलेलीं आसा जायतीं जाणां जेजू कितें करता म्हणून पळोवंक थंयसर आयलेलीं आसा पूण जेजू थंयसर शिकोवन दिता आसतना आपले शिश जेजू लागीं म्हणटा सोम्या सोम्या ह्या लोकांक हांगा तावन वसोंक तूं फरमाय हांगा तावन ती वसों दीत पूण जेजू म्हणटा आपल्या शिसाक तांकां तुमी कितें म्हणी खावंक दिया तांकां कितें म्हणी खाण दिया आनी आपले शीस
उसान जेजू लागे म्हणटात आमचे लागे कितेंच ना तांकां दिव हजारांनी लोक आसा जेजू म्हणटा 3 दीस जावन ती मुजे सांगात आसात तांकां उपाशीं घरां दडोवंक म्हाका मोडना ती वाटेर वेतना तंग जाती ती वाटेर येतना तंग जाती मोगळा जेजू त्या दीस तुवें त्या लोकांची बिरमोद पावली 3 दीस तुजे सांगात ती आसली आनी तुवें वाटेर ती येत आसतना तंग जातीत म्हणून उंड्या मासल्याचे अछाप तुवें घडोवन तांकां कुडीन दोशी केले आज या मिणी जेजूच्या फिरगजेन बाळका जेजूच्या फिरगजेन उंड्या रुपार तूं खाल तावन आमचे मदें आजार आसा जायतीं जाणां खाल तावन तुज्या पांयां तळांग सर बसून आसा आज आमी दुखांत आसा अस्कतक्यांत आसा पिड्यांत आसा सोम्या जेजू आमची हरी एक विनवणी तुज्या पांयां तळ समर्पण दिता जेजू त्या दीस तुवें त्या लोकांची बिरमोद पावली आज या संवसारांत जियेत आसतना जण एकले आमी अस्कत जावन आसा आमचें थंय उणेपण आसा पाताक आसा आमी वळखत हांव सोम्या आज आमची बिरमोद भाव आमचेर काकूळ कर सोम्या आनी आज हांगासर आयल्या हर एका भुरग्यांक आमकां तुजे आत्मीक खाण दी कुडीन भलायकी दी समाधान दी म्हण आमी मागता मावून आमी बशी इशेन दिशेन पळोवचें सोम्याचो मोग आमी अणभव करते आमी रावया थोडी गितां आमी गायत आसतना सोम्या सांगात आमी पैण करया कोणाक दोळे दाबूंक जाय दोळे दाबया कशें जाय तुमकां मागूंक तशें आमी मागया मोगाच्या बाबांनी भयणी जेजू विणे तुजे आनी म्हजें जिवीत ना तुझे जेजू विणे तुका आनी म्हाका म्हज्या जिवितांत आमच्या जिवितांत एक मॅट काडूंक आमी आज साध्य जावन आसा जेजू बरो गवळी जावन आसा जेजू मेस्सिया जावन आसा आज आमी अस्कत खायत आसा जाल्यार बरी जिणी जियेतर सोम्याची कृपा आमकां गरज आसा आज म्हज्या कुटुंबा जिवितांत समाधान जाय तर आज सोम्याची गरज आसा आज म्हज्या जिवितांत म्हाका आशिर्वादा जाय तर सोम्याची गरज आसा आज जायत्या लोकांक आमच्या भुरग्यांक आज सोम्या वयर बावार्थना मोगाच्या भावांनी भयणी म्हज्या ह्या स्पिरिच्युअल एक्सपिरियन्सान खंयसर आमी मागण्या केल्यार येवजना मस्त गुणी त्या मागण्या आज आमी हांगासर पळोवया जायत्या फिरगजेन ह्या बडी मस्त रितीऱ्यो घडली मस्त कुर्सवाट जाली आज खंय आसात आमचे युवासन कित्याक युवासन मागण्याक येनात कित्याक बाबार्थान आमकां युवाजनाक वाडोवंक आज कश्ट आसा जायती आवय बापाय आमच्या भुरग्यां खातीर मागचे आसा आमकां हर एका दिसा भुरग्यांचे पिटिशन येता ब्रदर भुरग्यां खातीर मागा मोगाच्या बाबांनी भयणी आज वडिलां आमी सोम्याचो मोग अणभव करया आमच्या घरांत आमी मागणें करया तो भावार्थ आमी रुथा करया आनी व्हडा विश्वासान आमी रावया तूं कश्टांत आसाय दुखांत आसाय समस्या आसाय बेविश्वासी जायनाका पगार सत्मा जेजू म्हणटा मारता तूं बेविश्वासी जायनाका पगार सत्मोड म्हाका साध्य म्हणलें कितेंच ना त्या देखून एकंदर आमी गावया नन्ना हत्तीराविरू येसुवे म्हज्या सांगाता राव सोम्या या वेळार आमी मागया त्या सोम्याक आमच्या कुटुंबा जिवितांत आमी व्हरया आमच्या भुरग्यांकय व्हरया आमच्या जिवितांत व्हरया आज आमी अस्कत घालत आसो जाल्यार तसो सोमे तुका आनी म्हाका सर अस्कत घालतलें भायर घालून आमी मागया ನಿನ್ನನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನು ಬಿಟ್ಟು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಾನಿನ್ನನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
Alleluia, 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 जायतेपटी आमच्या जिवितान आमी जियेत आसतना आमचे जिवीत काळोखाचे जाल्लेले आसा उगडास आमी काडया जावं पुरो आमच्या कुटुंबा जिवितान आमी जियेत आसतना बोगसाने दिनातले घडीत बाबा बहिणी मध्ये गलाटो पती पतीने थंय बरो संबंध ना भुरग्यां थंय उलोवणें ना शेजारा वाड्या आणि जायती सणां आमी आमची भुरगीं विविध रितीच्या एडिक्शनांत आसा ड्रग्स एडिक्शन रॉंग रिलेशनशीप व्यभिचार हर एका रितीची समस्या ती एका रितीची काळोख आमच्या जिवितांत मोड घालेले आसा तर आमी मागया सम्या आज म्हज्या काळोखाच्या दीस हांव तुज्या हाती समर्पण दिता सगळे म्हजे काळोख म्हजे पाताक म्हजे अस्कतकाय पयस करून सगसो देव तूं जावन आसा सम्या आज हांव जायते अस्कतकायन बंदडेन लागून हांव आज मरण पावलां सम्या आज म्हजें जिवीत रुपांतर कर म्हज्या जिवितांत तूं आज उसवाड म्हज्या जिवितांत आज तूं उसवाड जावन ये सगळी आमची अस्कतकाय मोगसाने दिनांतले हर एक घडी या वेळा सुम्याच्या पांयतळा समर्पण गव्या ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೀವವಾಗಿರು ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು हत्तीरवीरू आमच्या हात आमच्या काळजाचे ओ येसू म्हणजे सांगता येसू मी ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು तुझे सुम्या तुझे बिना जीव साधना ಹತ್ತೀರವೀರು येसू ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು हालेलुया Hallelujah, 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 Hallelujah. ओघा समय गाड्या आमच्या जिवितांत आमी जियेत आसतना जायते पटी आमी दुखांत आसली घडीत म्हज्या जिवितांत एकसूरपणांत आसली घडीत म्हज्या कुटुंबाची म्हजी मोगाची व्यक्ती देवाधीन जात आसतना आमकां संडून वता आसतना आमच्या जिवितांत जाल्ली ती आघात जायते पटी विविध रितीच्या समस्येक लागून आमचे जिवीत खंगल जात आसतना दुखांत आसतना आमकां संगात दिल्लो जीस एक आवय बरी आमच्या संगात रावलो जीस आज आमचे मदें आसा आमची सगळी तसली दूख ह्या वेळार सुम्याक समर्पण आमी मागी जायतीं जाणां फायनान्शियली बर्डन तसली जावंक पुरो आमकां आज पयशांक कश्ट आसा जायतीं जाणां रिणांत आसात ह्या वेळार मोगाच्या भावानी भयणी जेजू म्हणटा जायते पटी तूं रिणांत आसतना जायते पटी तूं फायनान्शियली बर्डन आसतना बऱ्या मनशा मुखार तुका हांवें सांगात दिल्लो आसा तुका हांवें आर्थीक कुमक दिलेली आसा आज आमी मागया आमची कुटुंबां आर्थीक संकश्टांत आसात जाल्यार सगळ्या संवसाराक आज झूज जावन आसा आमची भुरगीं आज परगांवांत आसात
आम्ही हांगासर आसा आमची मोगाची पती पतीत आमची भुरगीं पयशिल्या गांवा कामाक म्हूण गेल्ली आज आमच्या जिवितांत काळोखाची मोडां आसल्या सगळें थंयसर जात आसतना आमकां एका रितीचे आखांत आमचे थंय आसा जायतीं जाणां भुरगीं काम नासतना कामांत हांव त्या देशांत फाटीं आयलेलीं आसा जायतीं जाणांनी घर बांदूंक जागो काडूंक म्हणून विविध संगतेक लागून रीण केलेलें आसा आनी हे रीण हांव कशें फारीक करूं म्हणल्यार चिंतना नासली जायतीं जाणां आसा सगळें आमी सोम्याक समर्पण मागी आनी गव्या ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಲದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಾನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಾನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು सगळे आमच्या हात आमच्या काळजाचे दवरया सगळे दोळे दमोड आमी त्या आपला मौन आमी रवे आमचे पतीन आमची भुरगीं आपल्या दोळ्या मुखार येवन आमच्या कुटुंबाची बी दोळ्या मुखार येवन आमचे शेजारा वाड्यान फिरगस आमचे आत्मीक वडील आसा आमचे सगळे दुःख बेजाराय खंत एक सुरपण हर एक समय समर्पण दिव्या बिट्टू बाळाला परत आमी गव्या म्हणजे सांगत राव सोम्या हत्तीरवीर वडा थाळ्यान मगोच्या बाबानी बहिणी दुकान खळसाला रडून आमी मागया म्हणजे सांगत राव सोम्या म्हण आमी मागया हत्तीरवीर तुझे बिने कोणूच ना सोम्या तूच म्हाका आदार सोम्या तूच म्हजो परवसो सोम्या येसुवे Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. सोम्या समोग आमी नियाळ करते रवी जेजू म्हणटा भिये नाका दैरसणी नाका संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सगळे आसतलो म्हणल्यार जेजू आज तुका आनी म्हाका बरोवस उंड्या रुपाराचो जेजू तुका आनी म्हाका आशिर्वाद तुका आनी म्हाका तो बरोवस तुका आनी म्हाका तो आशिर्वाद आज सोमी म्हणटा म्हज्या पुता म्हज्या दुवे म्हज्या लागीं तूं ये तुजी सगळी दूख तुजी सगळी बेजाराय तुजी सगळें एकसुरपण तुजी सगळी खंत म्हाका सोडून दे जायते पटी हांवें तुका कश्टांच्या वेळार आदार दिल्लो आसा जायते पटी तूं अवघडांत संपडलेल्या वेळार तुका हांवें रक्षण दिलेलें आसा जायत्या वेळार तुज्या कुटुंबांत वारे वादळ आयिल्ल्या वेळार हांवें ते वारे वादळ राबयलेलें आसा सोम्याक साक्षांत जियो सोम्याचो मोग आमी अणभव करूं सोम्याक बाबार्थान आमी पातयो जेजू तुका आनी म्हाका उलो दिता जेजूचो सगळो मोग आमी अणभव करी ताणें आमच्या जिवितांत दिल्ले हर एक आशिर्वाद
हरी एक बेसावा या वेळा मोती धाडिया जैते बडे मी चिंता मोगाच्या बाबानी बहिणी म्हाका सोम्यान कितेंच दिवना म्हज्या घरांत हांव आज कश्टान आसा संकश्टान आसा मोगाच्या बाबानी बहिणी ह्या मंगळुरांत एक जेवण जेवंक नातले जैते जण आसा जैते जण आज आश्रमांनी एकसुरपणांत आसा म्हज्या कुटुंबा जिविता खातीर सगळे जिवीत परगबांत कश्ट सगळे खूड खुरकून आज गांवांत येत आसतना पतीन आनी भुरग्यांक तिरस्कार मेळोन आज आश्रम आनी एकसुरपणांत रडून अशी जायते भाव आनी भयण आसा एक फेस्ताक नवे वस्तूर खाण घेवंक कश्टाची जायती आमचे भाव आनी भयणी ह्या संवसारांत आसात मोगाचे भाव आनी भयणी तुका देवान जन्माय दिल्या देवान तुका सोबाय दिल्या देवान तुका सगळें दिला आज आपणाचें काम करूंक जायनातलें कश्टाची जायतीं भुरगीं आसात ऑटिझम विविध रितीच्या बुंदी बांदीत आमी म्हणटा स्पेशल चाइल्ड भुरगीं जायतीं आज आसात तांचें काम करून ती असाध्य जाल्या मोगाचे बाबा आनी भयणी एक घडीभर तांच्या जाग्यार रावून आमी पळोवया जायतीं ऑटिझम भुरगीं आसली आवय बापाय कश्टून आसा सगळें तांचें जिवीत आज त्या भुरग्यां खातीर ती खरकोण आसा आज आमच्या भुरग्यां खातीर आमी ह्या वेळार मागया देवान तुज्या घरांत कितें सुणे करूं ना तरी आमी जायते फाटी त्या जेजूक आमी पुरपुरता जेजूक आमी शीन उसारता जेजू म्हाका कितेंच मेळोना जेजू हांवें मागलें जायतें आसा म्हाका मेळोन म्हाका तें जाय हें जाय मोगाचे बाबा आनी भयणी जायतीं जाणां आमचे लागीं मागूंक येतात आनी म्हणटात ब्रदर हांवें कोर्टींत केस गेल्या म्हज्या बाबा भयणी म्हाका चीक मेळोंक माग ब्रदर म्हाका चीक मेळोंक माग मोगाच्या बाबा आनी भयणी पयले आमी केस केली जेजूक पसंद आसा गे म्हणून आमी पळोवया जायते जाणांक संवसारांत कितें मागता सोम्या लागीं म्हळ्यार कळीत नातली मस्त जाणां आसा रडोन आमी मागी सोम्या म्हज्या बाबा आनी भयणी बुक्स त्या कोर्टींत हांवें गेली केस फाटी काडून म्हाका करपाक अशें मागच्या बदलाक मस्त जाणां नवेणां धरतात पुण्यक्षेत्राक येतात आनी म्हणटात म्हज्या बाबा भयर हांवें गेल्ली केस हांव जिखलो जाल्यार हांव इतली वाती पेटयता हांव ह्या पुण्यक्षेत्रांत हांव थंयसर भेट करता थंय मिसां दिता मोगाच्या बाबा आनी भयणी कित्याक आमकां बोगसूंक जाय कित्याक देवाचो मोग आमी अणभव करूंक शकना आज जेजू तुज्या आनी म्हज्या लागीं आसा बोगसान आमी मागी आनी जेजू लागीं म्हणया तुजो हांव मोग करता सोम्या तुजो हांव मोग करता जो हांव बरयल्लें पयलें पत्र 2:20 वळ म्हणटा मोगाच्या बाबा आनी भयणी देखून आपूण देवा थंय जियेता म्हणटल्याची जिणी जेजू क्रिस्ताच्या जिणी बरी आसूंक जाय देखून आपूण देवा थंय जियेता म्हणटल्याची जिणी जेजू क्रिस्ताच्या जिणी बरी आसूंक जाय आज सवाल तुका आनी म्हाका जेजू विचारता म्हज्या पुता म्हज्या दुवे हांवें सांगल्या मेटांनी तूं जियेताय गी तूं आज उजवाडांत जियेताय गी आज आमी नांवां क्रिस्तांव म्हळ्यार फामाना मोगाच्या बाबा आनी भयणी आज आमी आयकली हरी एक शिकवण देवाच्या हरी एक उतर आमच्या काळजांत रोमोंक आज आमच्या थंय उजवाड ना जाल्यार काळजांत आज पेटोवंक जेजू तुका आनी म्हाका आपोवणें दिता काळजांत असलें दूख आमी सोडया राग आमी सोडया चित आमी सोड आनी रडोन आमी मागया सोम्या तुजो हांव मोग करता सोम्या तुजो हांव मोग करता तुज्या पांयां तळ हांव येता सोम्या जेजू तुझे विने म्हाका कोणूच ना तुझे विने म्हाका बादशाविना तूंच म्हजो बरो गवळी तूंच म्हजो बरवसो तूंच म्हाका आधार तळे तापोवन रडोन आमी मागया मोगाच्या बाबा आनी भयणी खंडीत जावन देव तुका आज आशिर्वादीत खंडीत जावन जेजू तुका तुजी दैवीक सगळ्यात अणभव कर खंडीत जावन जेजू आज तुका रुपांतर करता
खंडीत जाऊन तुझ्या जिवितांत रावले ते आशीर्वाद जेजू आज परत उक्ते कर सोम्या का बक्षी आणि गव्या गीत तुझो हांव मोग करता तुझो हांव मोग करता तुझो हांव मोग करता जेजू तुझो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुझ्या पांया तळार रावतलो तुजी वाटेन हांव सोरतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसुना तुझ्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव सोरतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसुना प्राचीन काळार आमी आसा प्राचीन काळार निमाण्या हप्त्यान आमी आसा एक घडीभर दोळ्यान पळोवन कुर्सयिल्ल्या जेजूचे पिंतूर दोळ्या मुखार हाडया मुखाचे बाबांनी बहिणी जेजू तुझ्या आनी म्हज्या लागीं उलोवंक आशे जेजूच्या मोगान आमी रिगोवंक आमी प्रयत्न करया जेजू तुझ्या पातका खातीर म्हज्या पातका खातीर त्या कुर्सार गायून कस्टून त्या कर्कट्या वतान कलवार पर्वतार 3 वरां वळवळून आसा म्हजो सोमी आमचो सोमी कुर्सार तावन जेजून जायते तुका आनी म्हाका शिकयलेले आसा थोड्यो संगती आमी नियाळ करते रावया देवान ह्या संवसाराचो मोग केलो देव म्हळ्यार मोग म्हण पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजूचो मोग आमी अणभव करया मोगाच्या बाबा आनी भयणी जुआन बरयले पत्र जुआंव सुवांजेल 3 अध्याय 16 वळ म्हणटा देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपण दिलो ताका सतपणतल्या कोणाचो सुनास जायना जावच्या भगार ताका सस्नेक जिवीत मेळच्या ताका सतपणतल्या कोणाचो सुनास जायना जावच्या भगार ताका सस्नेक जिवीत मेळचे ताका सतपणतल्या म्हणलो अर्थ मोगाच्या बाबा आनी भयणी कितें आज सतपणचे म्हळ्यार भावार्थान रावून देवाक साक्षी जावन जियोवचे आज जायत्या जनांक देवा भायर भावार्थ ना जायत्या जनांक जेजूक वळखना आज आमची मागणी आमची आराधना
केवळ मनोरंजना सीमित जाल्ले बरे दिसता. जायतीं जाणां आज मोबायलार स्टेटसार जायतीं जाणां म्हजे लागीं म्हणटात, ब्रदर म्हाका आज 150 बायबल वर्स म्हाका कळीत आसा. म्हाका जायतीं बायबल वर्स बायट येतात. म्हजी भुरगीं जायतीं म्हणटात, व्हड व्हड उलयतात. पवित्र पुस्तक म्हणटा, जाकोबाचे पत्र 1 अध्याय 20 आणि 2 वळ, देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र फावना, त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही खरी सई, नातर तुमकांच तुम्ही फटयता. मातेवस वांजेल 7 अध्याय 20 आणि 1 वळ म्हणटा, म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो हरी एकलो सर्गीच्या राजात रिगसना. बगर जो कोण सर्गीच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गीच्या राजात रिगतलो. आम्ही आमकांच विचारया मोगाच्या बाबा आणि बहिणी, कितलीशी जाणां आमी कितले बायबल वाचता, कितले कोटेशन्स आज रिपीट करता. आज जायतीं जाणां आमचे लागीं येवन म्हणटात, ब्रदर आज म्हाका कश्ट आसा, आज समस्या आसा, ब्रदर म्हाका बायबल वर्स दी. आज आमी आमकांच सवाल विचारया मोगाच्या बाबा आणि बहिणी, एक बायबल वर्स हांवें रिपीट करचे म्हज्या काळजांत रोमलांगी. ते बायबल वर्स म्हज्या जिवितांत काम करना सागी, हांवें म्हज्या काळजांत ते किर्लत घालांगी. विचारया मोगाच्या बाबा आणि बहिणी, या मोणजल्ले बरे चिंती नासतना हांव ते बायबल वर्स रिपीट करनासता. जुवांव स्नान एक करता, जुवांव भोव मारता, जेजूच्या येण्याक तो तयार करनासता. तो भोव मारता, वेळ लागी पावला, जिणी बदला. आज आयचे दीस आमकां कळी जायना मोगाच्या बाबा आणि बहिणी, जायती मागणी आसा, जायती आमकां ऑनलायन प्रेयर मेळटा, हर एक आसा. सवाल विचारता, जेजू तू कित्याक परिवर्तन जायनाय, कित्याक म्हजे उतर तुज्या काळजांत रोमाना, कित्याक तू बगसूंक सकनाय, कित्याक तू पाताक सोडूंक सकनाय, कित्याक बाबार्थान जियोंक तू सकनाय, कित्याक हांवें तुका दिल्लो तो मोग तुज्या पेल्याक दिवंक सकनाय. पवित्र पुस्तकात 7,000 वयर भासावणी बरयल्या. मस्त जण आमच्या बाबा बहिणीक जेजूची भासावणी रिपीट करूंक मस्त खुशी. मस्त जण आमी म्हणटा, उदाहरण दिवचे जाल्यार फिलिपी 4:13, बॉल दितले सभेसर सक्ती करूंक शकता. जोशुआ 1:9, इसाया 14 सगळे की कळीत आसा, सगळे की कळीत आसा. आमी रिपीट करता. समी आमच्या जिवितांत हे बायबल वर्ड रिपीट करता. म्हाका अजाप जावंक जाय, बरें जावंक जाय. म्हज्या सांगत एक ब्रदर आसलो बोंदेल, आणि ताच्या लागीं येवन एक व्यक्ती म्हणटा, ब्रदर म्हज्या जिवितांत मस्त कश्ट आसा, म्हाका काम ना, म्हाका खासदार जावना, 38 वर्सां म्हाका जाली. तो ब्रदरान एक बायबल वर्ड ताका दिलो आणि हांव हे पळोवन आसलो. आणि ब्रदर म्हणालो, दिसाक 50 आणि 100 पटी रिपीट कर, खंडीत जावन तुझे जिवीत बदलतले, खंडीत जावन तुवें मागले हर एक मेळटले. हांवें मौन जावन ब्रदराक पळयले आणि त्या व्यक्तीक पळयले. एका म्हयन्या उपरांत मोगाच्या बाबांनी बहिणी परत तो ब्रदर म्हाका मेळ्ळो आणि तो व्यक्ती परत थंयसर आयलो आणि त्या ब्रदरा लागीं परत संभाषण जात आसतना परत हांवें पळयलें. आणि परत त्या दीस तो भाऊ त्या ब्रदरा लागीं म्हणालो, ब्रदर तुवें सांगले 50 आणि 100 पटी हे रिपीट कर म्हणून. हांवें लगभग 85 पटी रिपीट केला. म्हज्या जिवितांत हांवें मागिल्लें म्हाका मेळोना. 1% म्हज्या जिवितांत म्हाका बदलावण येवना. म्हाका बायबल वर्स वयर पातयेनी ना, देवा वयर पातयेनी आसली गेली म्हणालो. जुवांव वंजेल 15:7 वळ म्हणटा मोगाच्या बाबा आणि बहिणी, तुम्ही म्हजे थंय रावशात जाल्यार आणि म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुम्ही मागयेत ते तुमकां मेळटलें.
जुआंव सुवांजेल 14 ते 15-16 वळ म्हणटा तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सभे सदां काळ रावतलो. आज आमी खंय सुकल्या हांव कळीत आसा की मोगाचे बाबा आनी भयणी आज तूं आनी हांव जिवितांत परिवर्तन करूंक आमी फाटीं सरल्या. आमच्या जिविता वयर नदर घालूंक आमी फाटीं सरल्या. आज मस्त जाण आज्या बापाटल्यान वेतात. हांव थंय मागण्या गेलो हांगा मागण्या गेलो म्हाका बरें जालें. मोगाच्या बाबा आनी भयणी चिंतात घे तुमी. आज म्हजें कॅन्सर गूण जालें. आज म्हाका पिडेत हांव सुटका मेळ्ळें. चिंतात घे हांव सरगार आसाक वेता म्हणून. कुडीची भलायकी गरजेची न्ही मोगाच्या बाबा आनी भयणीनो. आत्मीक बरेपण गरजेचें जावन आसा. जो मनीस आत्मीक रितीन बदलता हांव सोम्याक वळखता सोम्याचो मोग करता आज तो बरो व्यक्ती जाता म्हण निश्चय करता तो खंडीत जावन सरगार आसाक तो वेता. नंतर आमी पातकांत आसून पातकाच्या खोंडांत आसून आमच्या बाबा भयणीचो मोग आमी करनाव जाल्यार कोणेंच सस्नेक जिवीत आशेवचें नाका. देखून जेजू म्हणटा म्हाका सोमिया सोमिया म्हण तुमी उलो मारता पूण हर एकलो अशें बोमरसो हर एकलो सर्गीच्या राजांत रिगसना. जो कोण म्हज्या सर्गीच्या बापाची खुशी करता तो सर्गीच्या राजांत रिगतलो. आज आमी निश्चय करया देवान तुजो आनी जो मोग केला मोगाच्या बाबा आनी भयणी. जेजूचो मोग अनकंडिशनल लव तो कसोय आसूं दी देवाक तारतम्य ना. तूं काळो आसूं पुरो गोरो आसूं पुरो तूं फायनान्शियली स्टेबिलिटी आसूं पुरो ग्रेस्त दुबळो जेजूक सगळे समान जावन आसात. जेजू सगळ्याक आशिर्वाद दिता. जेजून पळोवचें तुजें आनी म्हजें काळीज जावन आसा. आज काळजान आमी मागया जेजू म्हाका बक्षी. जेजू म्हणटा हांव तुज्या पेल्यात आसा. एकामेकाचो मोग करा. देवान दिलो अतिवर्त उपादेश मोगाच्या बाबा आनी भयणी. मार्कस एवांजेल 12 ते 30 आनी 31 वळ म्हणटा सगळे तुज्या काळजान सगळे तुज्या आत्म्यान सगळे तुज्या मनान आनी सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो उपादेश हो तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हाचे व्हडतो उपादेश ना. एक घडीभर आमी दोळे दापोवन मोतीन आमी हाडया. पती पत्नीचो संबंध कसो आसा. आमच्या भुरग्यांनी आमचो संबंध कसो आसा. आमच्या शेजार आमचो संबंध कसो आसा. वाड्यान आमी संबंध कसो आसा. फिरगजेन आमचो संबंध कशे आसा. जेजू म्हळ्यार मोग. मोग करूंक जेजू शिकयता पूण आमच्या काळजान तो मोग कसो आसा. आज देवाक आमी कसो मोग दिवचो म्हळ्यार एक ताच्या बाबार्थान आमी जियोवचें. दुसरें देवाचे उपादेश आमी पाळचे. तिसरें एकामेकाचो मोग करचो. आनी चवथे मोगाच्या बाबा आनी भयणी पवित्र सभेत जेजून बांदल्या त्या पवित्र सभेत क्रियाळ जावन पात्र घेवचें. एफेसकारांक बरयलें पत्र 1:20 आनी 3 वळ म्हणटा पवित्र सभा जेजूची कूड. जेजू म्हणटा पवित्र सभा म्हजी कूड. आज कितले गे भाव आनी भयणी आज आमकां वाड्या जमत नाका शेजार नाका फिरगस नाका खंयच्याच संघ संस्थेन ना. आज जेजून तुका आनी म्हाका आपणे दिला मोगाच्या बाबा आनी भयणी ताची कूड बांदूंक. आज आमी वाड्यांत कितलेशे बडी आमी वाड्या जमत येत आसतना बरें करी येत आसलें पूण आमी पाड उलोवची व्यक्ती आसा. आज मस्त उणें जाला हांव ना म्हणना तरी आमी खबरो उलोवची जावं बरो विरोध करचे जावं बरो एकलो बरें करता जाल्यार ताका बरें करूंक आमी अवकाश दिनासतना रावची. आमच्या फिरगस बिगाराक आमकां कळीत ना मोगाचे बाबा आनी भयणी. जायतीं जाणां आमच्या ह्या जागाक आमी उलयता. जायतीं जाणां चिंतात आमचो ह्या जाग पॉश आसा थोड्या ह्या जागा लागीं कार ना. जायतीं जाणां चिंतात आमचो ह्या जाग प्रेजन ना ताचे लागीं कार ना तो कितेंच करूं शकना. मस्त जाणां ह्या जागा विरोध उलोवचे आसात. मस्त जाणां उपाध्यक्ष विरोध उलोवचे आसात.
जायती जाणां फिरगस कुटुंबांत कार्यदर्शी गुरकार उलोवचे आसात कोणे उलोवचे कळीत आसा खंयच्यानी नातिल्ल्या व्यक्तीन मात्र त्या देखून जेसू म्हणटा तांकां हर एकल्यांक म्हजी कूड बांदूंक हांवें आपोवणें दिलां. आज ह्या वेदीर हांव सांगते आसा मोगाच्या बाबा आनी भयणी, आमकां पवित्र सभा इम्पॉर्टंट. पवित्र सभा आमची जेजून बांदली. जायती जाणां आज पवित्र सभेच्या शिकवणे विरोध आसात. जायती जाणां आज पवित्र सभेतून भायर वेते आसात. जायती जाणां नवे नवे डिनॉमिनेशनाच्या मागण्याक वेते आसात आनी थंयसर वचून आमच्या कुमसारा विशयात, आमच्या पवित्र सभेच्या टिचिंगा विशयात आज सवालां उठयते आसात. जायते जाणां आमच्या पवित्र सभेत आसच्या आमच्या आवय म्हणल्यार मोरयेक आज जायती जाणां विरोध उलोवन आसा. आमच्या घरा आमकां जल्म दिल्या आवयक आमी गुड्डावन भायर घालता गे मोगाच्या बाबांनी भयणी. आमकां मस्त मोग दिल्लो 9 म्हयने भोवयल्ली आमची आवय, 9 दिन आमकां वडखेल्ल्या आवयक आमी गुड्डावन भायर घालून तयार आसा. भायर गेल्ले व्यक्ती आसात तर आमकां पवित्र सभेन देवान दिल्या त्या आवय कित्याक आमी गुड्डावन भायर घालचे, कित्याक आमच्या मोरयेक तिरस्कार करचे. मस्त घरांनी आज विविध जाणां येवन त्या इमाज्यो दवरी नाकात, मोरयो दवरी नाकात म्हूण म्हणटा आसतना आमी तांच्या उतराक उलथाव आनी आमी वय वय म्हणून तकली हालोवची जायती जाणां आमी आसता. मोगाच्या बाबांनी भयणी, जेजूक सख सावन जियोंक देव आपोवणें दिता. त्या वेळा मात्र आमी देवाचो मोग करूंक शकता. जर आमी मोरयेक त्याग केलो जाल्यार, मोरयेक आमी तिरस्कार केलो जाल्यार जेजू मोरयेच्या पुताकी दुखता. आज आमी तसले खंयचीय करणी आमच्या जिवितांत जाल्यार आमी पश्चाताप आमी भोगया. जेजूचो मोग करूंक आमी फाटीं सरल्या जाल्यार जेजू लागीं पश्चाताप आमी भाग्या. मोगाच्या बाबांनी भयणी, जायते तिरस्कार आमच्या सोम्याक आमच्या करण्यांनी उलोवण्यांनी आमी केलेले आसा तरी देवान तसो मोग दराळ आमचेर वतलो. ताचे बरी मोग करचो आमच्या जिवितांत कोणूच ना मोगाच्या बाबांनी भयणी. त्या देखून एखंतर आमी गावया निन्न हागे प्रीती सोरू यारो इल्ला. एकंदर आमी गयत आसतना सोम्याचो मोग आमी नियाळ करते आमी रावया. या कंतरामध्ये एक टेस्टमनी हांव दिवं तुमकां खुशी ऑन्कोलॉजी एक डॉक्टर अब्राहम जायते जाणांनी एका काणी नाही हे नीज घडी तुम्ही आयकलां सांगतो. आमचो देव कितेंय मागल्यार दिवंक शकचो तसो. थोडे आमी चिंता हे जावंक साध्य ना तरी मोगाच्या बाबांनी भयणी देवाक हे साध्य आसा. एक धाकटेर ऑन्कोलॉजी डॉक्टर अब्राहम म्हणून
तो एक मस्त फामाद दाखतेर आणि ताच्या ट्रीटमेंटात हांव जायतीं जाणां भुरगीं बरी जाल्लेलीं आसा. तो पिडियाट्रीक कॅन्सर स्पेशलिस्ट डॉक्टर. एक फावटी ताका एका देशांत ताका एक अवॉर्ड अनाउन्स जाता आणि तो फाल्यां दिसा ते अवॉर्ड स्वीकार करूंक त्या देशाक तो येता, दुसऱ्या देशाक तो पैन करूंक वयसर. आणि तो पैन करून वता आसतना त्या गांवांत तो पावता आणि थंय जावन आनी एका जाग्यार तो पैन करूंक वता आसतना ते फ्लायट ताचे टेक्निकली कालिंगी प्रॉब्लेम जाता आणि ताका नेक्स्ट त्या जाग्याक वचोंक 7 दीस जायना. दुसऱ्या दिसा सकाळी ताका अवॉर्ड सेरेमनी आसता आणि थंयसर ताणें पावपाक जाय आसता आणि ताका एक बंदर थंयसर येता आणि थंयसर ताका पावोवंक असाध्य म्हणल्यार त्या वेळार एक व्यक्ती म्हणटा, डॉक्टर तुका त्या जाग्याक वचोंक एकच आणि वाट, तू एक टॅक्सी कर आणि तू कारार वच, तू फाल्यां सकाळी त्या जाग्याक पावताय. आणि तो तुरतन तो अब्राहम म्हणलो दाखतेर एक टॅक्सी करता आणि तो ताचे पैन मुंदरसून वेता. रातीच्या वेळार मुंदरून तो वेता आसतना जड वारें पावस दराळ वतून आसता आणि ताणेच्या त्या वाटेर व्हडलो रूख पडता आणि रोड थंयसर बंद जाता आणि ताका मुखार ट्रॅव्हल करूंक असाध्य म्हणटा आसतना तो आनी एक शॉर्टकट वाटेर पळोवंक म्हळ्यार आनी एका वाटेर वचोंक फाटी येता. सुमार पैन फाटी कर आनी एका वाटेर तो पैन करून वेता आणि राती वेता आसतना हो तंग जाता, हाचे लागीं उदक ना, खावंक ना, हो भुकेता, खंय म्हणे रावया म्हणून हो अत्रेकता आणि रानांत खंय घरां दिसना. आणि मस्त मुखार गेला उपरांत ताका एक रानांत एक ल्हानशें घर दिसता, एक चिमणेचो एक उजवाड दिसता आणि तो त्या घरा येता. एक स्त्री बायबल काडून पवित्र पुस्तक वाचून आसता आणि हातांत कोंत आसता. हो दार बडयता, जनेलांतल्यान पळयता आणि एक स्त्री कितें करनासा ती बायबल वाचता म्हण ह्या दाक्तराक कळीत ना. ते की चिमणेच्या उजवाडा कितें करनासा हें तो पळयता आणि दार बडयता आणि आपयता. आणि ती बहीण भायर येवन म्हणटा, तूं कोण, खंय थावन आयलाय? आणि हो म्हणटा, हांव फाल्यां गांवाक वेचो वाटेर अशें घडलां, म्हाका इल्लो विश्रांत घेवंक जाय, म्हाका भूक लागता, कितें खावंक आसा गे, उदक पिवंक मेळत गे म्हणून. आणि ती ताका मोगान भितर आपयता आणि बसयता आणि उदक आणि भॅज तिच्या लागीं आसता ती ताका दिता. तो बुकेच्या त्या घडये ते भॅज घे कितें पळय नासतना ते सेवता आणि मौन जावन रावून आसतना ती परत तिच्या मागण्याक वचून मुखार बसता आणि मागणें करून बसता. आणि हो अब्राहम म्हणटा, तुका देवा वयर विश्वास आसा गी, तुका देवा वयर पातयेनी आसा गी. ते म्हणटा, वय म्हाका पातयेनी आसा. आणि तो अब्राहम दाक्तर म्हणटा, तुवें मागलें हाच्या पयलें मेळ्ळां गी, हांव एक फामाद दाक्तेर, म्हाका देवा वयर विश्वास ना, हांव मागना तरी देवान म्हाका जायते पयशे दिल्यात, जायते आशिर्वाद दिला, हांव सगळ्या संवसाराक हांव एक फामाद दाक्तेर म्हणून तो म्हणटा. आणि दाक्तेर विचारता, तूं मागताय पूण कितें मागताय, कोणा खातीर मागताय? आणि ती स्त्री म्हणटा, पळय तें म्हजें भुरगें, 1.5 वर्साचें भुरगें, ते कॅन्सर पिडेंत आसा, हांव त्या भुरग्या खातीर मागता. हांवें आयकलां डॉक्टर अब्राहम म्हणलो एक फामाद एक दाक्तेर आसा खंय, तो आमच्या देशाचो न्हय, अनेका देशाचो. ह्या म्हज्या पिडेक ताका मात्र बरें करूंक साध्य आसा खंय, म्हज्या वयजान म्हाका सांगलेलें आसा. पण म्हाका थंयसर वचूंक म्हजे लागीं पयशे नात, त्या दाक्तेरा लागीं ट्रिटमेंट करूंक म्हजे लागीं पयशे नात. म्हजी एकच आशा, म्हाका हे भुरगें सोडून म्हाका कोणूच ना. त्या देखून म्हजें निरंतर मागणें ह्या भुरग्याक विशेष रितीचे कॅन्सर पिडा ओळख जालां म्हजे भुरगे. आणि हो दाक्तेर अब्राहम म्हणलो दाक्तेर, म्हाका म्हज्या भुरग्याक बरें करीत गी म्हणून म्हजें एकच एक मागणें. मोगाच्या बाबा आनी भयणी,
तो धाकटेर दिंबेर पडून गुळगुळ्या रडलो आणि देवाक वर्णीत रावलो आणि म्हणालो, सोम्या तू नीज जावणी करो देव. या भयणीन मागले तुवें नीज जावणी दिलाय. म्हाका आज कळ्ळें मोगाच्या म्हज्या सोम्या, कित्याक आज म्हजे फ्लायट आज थंयसर टेक्निकली प्रॉब्लेम जाले. सोम्या म्हाका कळ्ळें कित्याक तुवें म्हाका टॅक्सीर येवचें बरी केलें. सोम्या म्हाका आज कळ्ळें कित्याक म्हज्या पैनार वारें वादळ येवन तो रूख तुवें आड केलोय. सोम्या म्हाका आज कळ्ळें ह्या घरांत तुवें म्हाका कित्याक आपूण हाडलय. त्या भयणीन विश्वासान मागल्यात आज हांव येदो व्हडलो वयस सगळ्या संवसारार फामाद वयस सोम्या तुवें ह्या भयणीन मागल्याक ह्या जाग्यार हांवें येशें केलें. सोम्या तुजे थंय विशेष सकत आसा. रोडोन त्या भयणी लागीं म्हणालो, भयणी तुजे मागणे सोम्यान आयकले. तुजो सोमी विशेष सक्ती बोध. कित्याक म्हळ्यार हांव खंयी वसा जाय आसलो. सोम्यान तुजे मागणे आयकोन म्हाका ह्या घरा ह्या भुरग्या खातीर धाडला. आनी तो वयस म्हणालो, हे भुरगें म्हजें. ह्या भुरग्याक सगळो खर्च हांव दिता. ह्या भुरग्याक संपूर्ण बरी भलायकी मेळटा म्हणसर हांव ट्रिटमेंट करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हे नीज घडीत मोगाच्या बाबाने पयली. आनी हे घडीत हांव सांगता, खोडयाळान चल्लें मोरयेक साक्ष जावन हे घडीत हांव सांगता. आमकां कळीत आसा न्यू लायफ प्रोटेस्टंट हे भाव मोरयेक पातयेना. आनी एक बहीण म्हज्या मिसेसा लागीं म्हणाली, तुज्या न्हवऱ्या कडेन सांग म्हाका एक हेल्थ इश्यूज आसा. ते एक सिंड्रोम पिडा, ब्लड क्लॉट जावंचे, भुरग्यांचे देणे तिका ना. आनी ती एक विशेष पिडा, एटी आयल्यार कंट्रोल मात जाता पूण ती बरी भलायकी तिका मेळना. आनी तिणें मागूंक सांगल्या दिसा रातीच्या दिसा आमी लायनीर मागलें त्या भयणी खातीर. आनी तिचो न्हवरो प्रोटेस्टंट पास्टर. तुमकां कळीत आसा तो प्रोटेस्टंट पास्टर. तो मोरयेक विश्वास ना, मोरये वयर पातयेना, तेंची इमाज ते दवरिना. हांव लायनीर मागता आसतना म्हाका तेच म्हणून सांग म्हणून आयलें. आनी न्हवरो सायडीन बसून आसलो. इतलें मात म्हाका दिसतालें. पूण धैर्यान हांवें सांगलें, भयणी तूं आसतावन तेर्स म्हूण खंडीत जावन तुजी पिडा गूण जाता. तूं तेर्स म्हूण मोरयेक आपणाय. आनी मोरये विशयान मस्त सांगलें हांवें. मोरये विशयान टेस्टमनीज दिले. दोगांयनी बसून आयकलें. आनी हांव मागता आसतना एक दर्शन सोम्यान म्हाका दाखयलें. तांच्या घरा इलेक्ट्रीक शॉक जावन बर्न जावचें. आनी 15 नंबर म्हाका सोम्यान दाखयला. हांवें म्हळें, भयणी तुमच्या घरा एक अवघड जावंचार आसा. तुमच्या घरांत एक अवघड जावंचार आसा. उजो पडचें, एक शॉर्ट सर्किट जावचें हांव पळयतें आसा. निरंतर जावन मागा, मोरये खातीर मोरये लागीं मागा म्हणून. आनी म्हज्या मिसेसान एक कोंत रोमांत हांव हाडलें. कोंत आसलें तें कोंत तिका दिलें. तिका नमन बरें म्हणूंक तेर्स म्हणूंक येनातलें पूण तिका तेर्स म्हणूंक शिकयलें. तिणें कंटिन्यूस तेर्स म्हणून सुरू केलें. मोगाच्या बाबांनी भयणी 15 दिसा उपरांत तांच्या कुडांत, तांच्या सगळ्या घरांत शॉर्ट सर्किट जावन सगळें घर उलपलें. तांणी रावल्ल्या त्या कूड मात्र तांचें घर उलपना. तांचें कूड मात्र उलपना, सगळें घर उलपलें. आनी त्या कुडांत मोरयेचें कोंत आसलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. त्या दिसा परत राती तांणी कॉल केलें, व्हिडिओ कॉल केलें, परत मागलें. आनी म्हळें, हांव मागता आसतना एक दर्शन ते सोम्यान सांगलें, सांग ह्या भयणी कंटिन्यू जावन मागोंक सांग. मोरये ते विश्वासान रावोंक सांग. संपूर्ण जावणेची पिडा गूण जाता. दुसरे पटीन तिका हांवें सांगलें, मोरये वयर विश्वास दवर, खंडीत जावन तुजी पिडा गूण जाता. एका म्हयन्या उपरांत परत मिसेसा लागीं म्हणाली, ನಾಳೆ ನನಗೆ ಟೆಸ್ಟ್ ಇದೆ ಬ್ರದರ್ ಹತ್ರ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹೇಳಿ. आम्हाला राती कॉल करू सांग म्हणून. आणि राती परत त्यांनी कॉल केले. तिसरे पटी आमच्या सगळ्या भुरग्या सांगत आम्ही स्तुती आराधन करत असताना देव म्हणालो, फाल्यांचो रिपोर्ट तिचो संपूर्ण जावन गुण जातलो, संपूर्ण जावन नॉर्मल येतलो म्हणून. हांवें खावजेलो मोगाच्या बाबांनी बहिणी, कित्याक ती पिडा नॉर्मल जायना, कंट्रोल मात जावची. दुसऱ्या दिसा तिने लंब एक टेस्टमनी बरोवन म्हाका धाडली. रोडोन राती परत कॉल केलें, ब्रदर म्हज्या जिवितांत व्हडलें अजाप घडला. देवाक असाध्य म्हणलें कितें आसना. मोरयेक मरा पर्यंत हांव सक्स जाता, मोरयेक हांव वेंगेन घेता आनी तिका हांव सक्स जाता. ती आमची आवय
म्हजी संपूर्ण पिडा तिने गुण केल्या. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोरये विरोध उलोवच्या हर एका व्यक्तीक आमी आज जबाब दिवंक जाय. तिसरें अजा म्हज्या जिविताचें वचून आज हांव हांगासर रावलो जाल्यार म्हाका बोवाळ उंड्या रुपार आसलो सुमी मोगाच्या भावानी भयणी. हांव स्पिरिच्युअली ल्हानतावणी पडटा मुलगी बसून आसूं. म्हजो भाव व्हडलो यास. आमच्या कुटुंबात मागणें आसलें हर एक आसा. तरी हांव अस्कस जावन आसा. पूण हांवें जिवितांत एक निश्चय केलो. तुमी चिंतूंक बरो, एका मागण्यांत एका रितीन हांव बदलता म्हळ्यार बदलूंक साध्य ना. आमचे प्रयत्न जाय मोगाच्या भावानी भयणी. हर एका दिसा आमी प्रयत्न करूं जाय हांव पवित्रपणान जियोंक. आनी आमी थोडी सवालां करूंक जाय आमकां. आज हांवें एक म्हजें तें सवाल केलें. म्हजें तें असले सगळे खोटे मेळे हांव पयस करता सोम्या म्हाका कृपा दी. म्हजें तें विशेष राग आसलो, जिद्द आसलें. हांवें मस्त प्रयत्न केले. आज म्हजी मिसेस म्हजे सांगात हांगासर आसा. फाटल्या 7.5 वर्सांनी हांवें आनी मिसेसांनी एक गलाटो केल्लो ना घरा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हांवें म्हज्या उंड्या रुपार अशें सोम्याक सांगलें, सोम्या मोरा पर्यंत तुका उंड्या रुपार शेवंक हर एका दिसा मिसाच्या बलिदानां दिवंक म्हाका कृपा दी. फाटल्या जायत्या वर्सां जावन सोम्यान म्हाका बरी भलायकी दिल्या. एकच एक दीस म्हाका पिडेन न्हिदवना आनी एकच एक दीस म्हाका मिसाच्या बलिदान नासतना सोम्यान त्या उंड्या रुपार म्हज्या कुडीन येनासतना उरलो ना. मोगाच्या बाबानी भयणी, आज म्हजे वडपणा उलयना. आज म्हजे कमिटमेंट सोम्या लागी मोरता म्हणसर सोम्या हांव तुका साक्ष जाता. मोरता म्हणसर हांव तुका उंड्या रुपार शेवता सोम्या. हांव एका कंपनीन काम करता मोगाच्या भावानी भयणी. 18 इंटरनॅशनल टूर्स म्हाका मेळ्ळ्यात. 18 इंटरनॅशनल टूर्स. वडपण हांव उलयना. आज हांव खंय ट्रॅव्हल करीत जाल्यार पयले म्हाका मीस मेळटा की हांव पळयता. म्हाका मीस मेळना म्हणल्यार हांवें 18 इंटरनॅशनल टूर सोडल्यात. म्हाका खंयचे टूर खंयचे मनोरंजन इम्पॉर्टंट न्ही. म्हाका सोमी म्हाका इम्पॉर्टंट. तसो मोग हांवें अणभव केला. तो मोर्चा म्हणसर हांव अणभव करतलो म्हणून हांवें प्रयत्न करनासा. एक फावटी हांव भायल्या एका जाग्याक हांव गेल्लो कलकत्ता. थंयसर फाटी येता आसतना 2 फ्लायट चेंज करून येता आसतना म्हाका मीस चुकलें. हांव मस्त रडलो. आईच्या दिसा म्हाका मीस मेळना म्हणून. पूण म्हज्या फिरगजेच्या विगारान म्हाका राती फोन केलें. तोय म्हजे सांगात आसलो. हांवें रडून म्हळें, फादर म्हाका आज मीस ना न्ही. बिकॉज याजक म्हणलो, भिये नाका बाबा, तूं फ्रेश अप जावन घरांत हावन आरामशे ये. मीस आमी इगर्जेन भेटोवया. त्या जाणा खातीर म्हज्या फिरगजेच्या विगारान म्हाका मीस भेटयलें. मोगाच्या बाबानी भयणी, हे सोम्यान म्हजें तें केल्लें बरी खरणी जावन आसा. सोम्याक आमी आशेत आसतना सोमी आमकां फाटी जायते आशिर्वाद आनी तसो मोग उगडापे करता. आनी एक टेस्टमनी हांव दिता. मैसूर म्हज्या कामांत आदले 3-4 म्हयन्या पयलीं हांव गेल्लो. मस्त चिंतून गेलो खंयसर म्हाका मीस मेळटा म्हण. यस कार्मेलीत पाद्राबाची एक फिरगज आसा पुष्पाश्रमा. तुमी आयकला जांबरो. ते फादर विल्फ्रेड म्हणून आसलो. ताचे लागीं हांवें पयले ट्रॅव्हल करचे पयलीं विचारलें, फादर तुमच्या फिरगजेन कितल्या वरार मीस आसा? सदां मीस. देखून याजक म्हणालो, बाबा सकाळी 6:30 वरार आनी सांजेर 6:30 वरार आसा म्हणून. हांव पंद्यार 4 वरां आतां ट्रॅव्हल केल्ल्यान म्हाका मीस मेळोना. हांव थंयसर गेल्या उपरांत कंपनीचे ते मस्त आमकां टास्क आसता. मस्त तांचे शिकवण आनी पुरो जाल्या उपरांत सांजेर 6:20 वरां जाली. 6:20 म्हाका वचूंक सोडूना. केरळाची एक स्त्री आमकां ट्रेनींग घेताली आनी म्हणाली, हांवें तिचे कडेन रिक्वेस्ट केलें, बॅग केलें. हांवें तिचे कडेन भीक मागलें. मोगाच्या बाबानी भयणी, म्हाका 10 मिनट आसात. वचूंक 15 मिनटां लागीं जाय त्या पुष्पाश्रमाक. म्हाका मीस सुकोवंक नाका. आनी तिणें म्हाका वाटरन पळोवन ती म्हणाली, आज कळ्ळें मीस, हप्ते मध्ये कळ्ळें मीस, आज तुका परमिशन दिवंक जायना. आज संडे न्ही म्हणाली. पूण म्हळें म्हाका हर एका दिसा स्पेशल म्हाका मिसा वचपाचें. हांव सकयल बसून रडोन आसलो, मागून आसलो, सोम्या म्हाका मीस दी, कशें म्हणे म्हाका पावय पुष्पाश्रमाक म्हणून. आनी 5 मिनट आसतना तिणें सगळें सोडलें. वसा एकल्याक मिसाक वचूंक आसा. सगळ्या सभेंत तिणें म्हजे लागीं सगळ्या सभेंत सांगलें म्हजे खातीर एकल्याक मिसाक वचूंक आसा म्हणून. आनी तुर्तान हांवें रिक्षा काडून हांव मिसाक वेता आसतना म्हज्या मॅपार थंयसर 12 मिनटां दाखयता त्या इगर्जीक वचूंक. आनी 12 मिनटांनी खंडीत जावन पावना. कित्याक म्हळ्यार म्हाका 5 मिनटां मात आसात. आनी वाटेर वेता आसतना सगळ्या मार्गार कन्स्ट्रक्शन जावन आसलें, माती घाल्ली आनी म्हाका थंयसरी वचूंक साध्य जावना. परत 5-10 मिनटां वेस्ट जाली. परत आनी एका वाटेर पयशिल्ल्या एका वाटेर रिक्षान गुंडावन थंयसर वेलें. 6:50 त्या इगर्जेच्या गेटी कडेन हांव आसा पुष्पाश्रमांत. मस्त रोडोंक म्हाका आयलें आनी आत्तां गायिल्लें खंतार थंयसर म्हाका आयकतलें. निन्न हागे प्रीती सुगोरू यारू इल्ला. हांव
बेजार हांवें बगलो बेजार म्हाका जालें आज बिसा गेल्यारी म्हाका कुंभार काणी येवंक जायना म्हणलें चिंता म्हजें थंय आयलें आनी दुकान रोडून म्हणलें बरें भितर येवन बसलो बसून हांव पळयता मोगाच्या बाबा आनी भयणी 6:30 वरार आराम जायचे आसलें मीस त्या दीस मात्र 7 वरार दवरला कित्याक म्हळ्यार खंय तावणी एक ब्रदर आयिल्लो आनी ताणें प्रेज एंड वर्शीप आनी आराधन चलयता म्हणल्यार स्पेशल परमिशन याजकान दिल्लें आनी 6:30 वरां जावन 7 वरां म्हणसो ताणें आराधन चलयलें आनी त्या आराधनान 15 मिनटां एक 10 मिनटां मस्त गळगळ्यार रडलो मोगाच्या बाबा आनी भयणी कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार आमी आज जेजूक आशेवंक जाय आमी आज जेजूक आशेल्या खंडीत जावन जेजू आमकां निराश करिना कितें जाय तो आमकां दिता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मोगाच्या बाबा आनी भयणी दुसरें जेजून कुर्सादान आमकां शिकयल्लें जावन आसा बोक्सांनी आज आमच्या जिवितांत आमकां मस्त कश्टांची एक खंयचीय एक आसा जाल्यार ते आमकां बोक्सांनी मोगाच्या बाबांनी जायतीं जाणां म्हणटा ब्रदर म्हाका कितले बायबल वर्स हांव म्हणटा कितली नवेनां सांग सांगता कितल्या पुण्यक्षेत्रां वचून जाल्यार हांव वेता मात त्या स्त्रीक म्हज्या भयणीक म्हज्या पतीक म्हज्या बाबाक म्हज्या भयणीक बोक्सूंक म्हाका साथ दिना आमच्या बापा आमी म्हणटा मोगाचे बाबांनी भयणी सगळे आमी म्हणटा सगळे आमी मौन जावन एक घडीभर हळवार आमी आमच्या बापा आमी म्हणया सगळी आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार कितें आमी म्हळें आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशें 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 आमची पातकां बक्षी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मस्त जाणां बाबा आनी भयणीक आज आशिर्वाद ना मस्त जाणां बाबा आनी भयणी आज पिडेंत आसात वळवळून आसात कित्याक आमच्या मोतीन आमकां समाधान आमकां त्या व्यक्तीक पळयल्यार जायना म्हज्या पतीक पळयल्यार जायना म्हज्या पतीनेक पळयल्यार जायना म्हज्या शेजारा पळयल्यार जायना वय की न्ही मोगाचे बाबा वय की न्ही प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांव तुमचे लागीं विचारता आमी आज दुसऱ्या घरांनी आमी हांगासर आयल्या वय की न्ही सगळे सांगात आमी हांगासर आयल्या आमचे दुसरे घर दुसरे फिरगस दुसरे कुटुंब वय की न्ही प्रेज द लॉर्ड तरी आमी सगळी एक प्रेज द लॉर्ड वय की न्ही आमी हांगा इगर्जेंत आसली सगळी एक कोण म्हणटा वय म्हणून प्रेज द लॉर्ड कित्याक उंड्या रुपार जेजून सगळ्यांक आमकां एक केला पवित्र आत्म्यान एक केला प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड पवित्र आत्म्यान आमकां एकवटायला तरी आमचे थंय जायते उणेपण आसा की ना आसा म्हजे थंय उणेपण आसा अचकत काय आसा तुमचे थंय उणेपण आसा अचकत काय आसा की ना आसा तर मोगाच्या बाबा आनी भयणी तुज्या पेल्यांक बोगसूंक तुका कितें कश्ट तुज्या पतीक तुका इल्ले सुदारसूंक कितें कश्ट तुज्या पतीनेक इल्ले सुदारसूंक तुका कितें कश्ट तुज्या बाबा आनी भयणीक इल्ले सुदारसूंक तुका कितें कश्ट आज आमच्या क्रिस्तावान मस्त शिकवण आसा आज खासदार जावचे पयले ते बस जोडींत शिकवण दितात मस्त जाणां लायक भाव कुटुंबा जिविता विशयी शिकयतात मस्त ह्या जाग शिकवण दितात तरी आज हायेस्ट लग्न विच्छेदन जावचें आमच्या कुटुंबात क्रिस्तावान प्रेज द लॉर्ड 15 वर्सां मोगाच्या बाबा आनी भयणी 15 इयर्स 15 वर्सां लव केल्ले एक जोडे म्हाका मेळिल्ले 15 वर्सां 15 इयर्स अफेअर लव केल्ले खासदार जावन एका म्हयन्यान डिवोर्स खासदार जावन एका म्हयन्यान डिवोर्स मस्त कुटुंब आज लग्न विच्छेदनाक येतात कित्याक कळीत आसा की आवय बापाय धर्मान आवय बापाय धर्मान तुमी वय जाल्यार वय म्हणा आज एक धू एक पूत आसा दुवेक आमी खासदार कर दिता इल्ले चड म्हणे थंयसर जाता आसतना आवय म्हणटा दुवे तूं कांय टेन्शन करनाका बापायन केल्ले जायते आसा आमकां जायते आसा तुका बरें शिकयलां तूं गोळ तुज्या पांयान तुका रवयेत मोगाच्या आवय न्हू उडास सुरा तुमी दुवेक फाटीं हाडयेत पयशे दिवयेत बरें लक्झुरी लायफ दिवयेत पण तुमचे लागीं सांगता आवय न्हू बापाय न्हू तुमच्या दुवेक पती दिवंक जाता गी नवरो दिवंक जाता गी नवऱ्याचो मोग दिवंक जाता गी
पयलेंच्या काळार मोग म्हणलो नातलो, टेक्नॉलॉजी नातली, कितेंच नातले. वडिलांनी पळयलें, खाजारा दीस चेडू पळयलें, खाजार जालें. कित्याक लग्ना विच्छेदन जायनातलें. कित्याक म्हळ्यार घरा फाटीं आपोवची कोणी नातली. नवऱ्याच्या घरा रावसय नाजाल्यार थंयच मोरासय. आज आमची कुटुंबां जिवीत लग्न विच्छेदना कितें जातात म्हळ्यार जायतीं जाणां प्रोत्साह दितात. मोगाच्या बाबांनी भयणी आमचें जिवीत पळोवया. क्रिस्तांव आमी म्हणटा आमचे थंय मस्त मोसोर आसा, मस्त जाणां थंय मोसोर आसा. एक कुटुंबा जिवितांत एक समस्या जाल्यार एक जोडयेन आमी त्या कुटुंब कशें उरोवचें, कशें बरें करचें म्हळ्या पेक्षा चिंतचो लोक भोव उणें. ताच्या बदलाक आमी चिंतता कितें करता. एक कुटुंब कितेंगी बरें ना, कितेंगी सोडून त्या कुटुंबांत जाला जाल्यार एक ह्या जागाक सांगून घे, ह्या बऱ्या व्यक्तीक सांगून घे. ते कुटुंब लग्न विच्छेदन जावचें, ते कुटुंब उरोवच्या बदलाक आमी सगळ्या गांवार आमी घसयता त्या कुटुंबा विशीं. ताचे दूख ताणें सोडलें खंय, अशें जालें तशें जालें. आमकां नेगेटीव उलोवच्यान चड आसा. मोगाच्या बाबांनी भयणी जेजून कितें तुका आनी म्हाका शिकयलें. आज सोसून व्हरूं, आज सोसची व्यक्ती जावया. मोगाच्या बाबांनी भयणी त्या कुर्सार उमकडलो जेजू तुझे आनी म्हज्या खातीर ताणें जायते सोसले. एक उतर लेगून जेजून म्हणलें ना. मोगाच्या बाबांनी भयणी दोळे दापण आमी नियाळ करया. जेजून ह्या संवसारांत 3.5 वर्सां ताणें मिसांव केलें, सगळ्या पिडेस्तांक गूण केलें, पातकांत आसल्या ताणें बॉक्सांनी दिलें, सगळेचो मोग ताणें केलो. आत्मीक रितीन कुडीन हर एका रितीन जेजून हर एकल्यांक दोशी केलो. जेजू सांगता कोणूच ना जालो. मोगाच्या बाबांनी भयणी जेजू निमाणे जिवना रस्त आसतना जेजू म्हणटा तुमचे मदलो एकलो म्हाका गथाण परतीन करतलो आसा. जुदास म्हणटा हांव वेसुमिया आनी जेजू म्हणटा ते तुझ म्हणटाय. आणि पेद्रू लागीं जेजू सगळ्या शिसा लागीं म्हणटा म्हाका तुमी सगळे फोडलोस वेतल्यात, म्हाका सगळी सांडून वेतल्यात तुमी. म्हणटा आसतना पेद्रू म्हणटा सोमिया सगळ्यांकी तुजे वयर विश्वास सुखात जाल्यार म्हाका सुख आसना. सगळे तुका सांडून वसत तरी सोमिया म्हजो जीव दिवंक तरी हांव तयार आसा. म्हजो जीव तुका दिवंक सोमिया हांव तयार आसा. तुका हांव सांडिस. जेजू पेद्रूक म्हणटा पेद्रू आज कोंबो 7 घाल, 3 पटी 7 घालचे पयले तू म्हाका 3 पटी नाकारतले. मोगाच्या बाबा आनी भयणी पेद्रून जेजूक नाकारले, जुदासा नाकारले, सगळ्या शिसांनी जेजूक सांडले. जेजू कुर्सार उमकडून अखेरीक सगळ्यांकी बक्षीत. जेजू म्हणटा बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात ते नेना. कोलेसो घरा बरयलें पत्र 3:13-14 म्हणटा एकामेकाक सोसून व्हरा आनी एकामेकाक दुसोवंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात ते बॉक्साने सोम्यान तुमकां दिलां त्या बॉक्साने बरी जावं. पूण ह्या सर शेगुणा प्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय. मोग मोग ते शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटयता. मातेवस वाजेल 16 म्हणटा जर तुम्ही हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापी तुमचे गुन्यांव बक्षितलो. पूण हेरांक तुम्ही बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापी तुमचे गुन्यांव बक्षूचो ना. मोगाच्या बाबांनी भयणी निमाण्या हप्त्यान आमी आसा. जेजूची हर एक गडीत आमी नियाळ करनासा. सगळे आमी दोळ्यांत आमी सगळे दोळ्यांत आमी खळसांतून आमी सुम्या समर्पण दिवया. खंयच्या व्यक्तीक म्हाका बोगसूंक असाध्य, खंयच्या व्यक्तीक म्हाका बोगसूंक साध्य ना. जमरून म्हजे पती म्हजे आवय बापय तांकां ह्या पवित्र तळार समर्पण आमी दिवया. जायते जाणां बॉक्सांनी दिनासतना जायतीं जाणां
आज विविध रितीच्या मानसिक पिढेक वळख जाल्ली आसा संपूर्ण जावन समर्प्य काळ जाणान आमी बक्षया मोगाच्या भावाने बेन जेजून बक्षिल्ले बरे आज बक्षूंक आमी प्रयत्न करया एकूट आमी पळयले तुमकां एक टेस्टमनी ह्या वेळार हांव दिता एकूट मात सदांय म्हाका फोणां येतली ब्रदर म्हज्या घरा फाटल्यान कुवाळो दवरला त्या कुवाळा वयर कुंकुम आसा म्हज्या घरा फाटल्यान कळे दवरल्या म्हज्या घरा फाटल्यान नारळ दवरल्या हर एक पटी म्हाका मागोवंक संजेर आनी ते कुटुंबा थंय भोगसाण येनातले ताच्या शेजारा थंयसर भोगसाण येनातले तांकां एकामेका पळयल्यार जायनातले आनी सगळो वाडो ती फिरगस तांकां सांगताली तुमकां एकामेका भोगसूंक जायना गी तुमकां समाधान जावंक जायना गी ती जायते बटे आमच्या मागण्याक आयल्या उपरांत जायते बटे प्रिचींग आयकल्या उपरांत हांवें त्या बाबाक सांगलें संपूर्ण सोडया सोम्यान बक्षिले ना ब्रदर तांणी जायते समस्या केल्यात बक्षूंक कश्ट आसा हांवें सांगलें मोगोच्या बाबांनी बहिणी सोम्यान तुका बक्षिला ताचे की वर्त कितें दिसना आनी कितेंय करूं दी माट मंत्र पितीसपणां कितेंय करूं दी तूं बक्षी तुज्या घरा देव आशीर्वाद दिता हे उतर आयकल्यान त्या कुटुंबाक बक्षूंक प्रयत्न केलाय सकाळस हांसो दिवंक प्रयत्न केलाय ताणी तिशीन ताण हांसो दिवंक प्रयत्न केलाय आनी सकाळस ते उलोवणें आरंभ केलें आज ते दोनूय कुटाम मोगान उलयता आनी ते कुटामी समाधानान आसा एक कुटामी समाधानान आसा आज तांच्या घरा नारळ नांद ते कुंकुम ना खंयचेय त्या घरांत मेळना आज दोनूय कुटुंबां समाधान आसा मोगाच्या बाबा आनी भयणी म्हाका विशेष कितें भोगता म्हळ्यार दोन कुटाम समाधानान आसा पूण आज शेजारचो लोक आज वाड्याचो लोक म्हणटा तुमी समा जाल्यात गी तुमी तांकां बक्षिले गी तुमी कित्याक बक्षिले तुमी कित्याक सोडून दिले हे आमचे क्रिस्तांवपण मोगाच्या बाबा आनी भयणी आज आमी बक्षूंकी सांगता बक्षाने जावन दोन कुटुंबां बरी जातना आमी तांकां विरोधी करता असली कुटुंबां आमच्या मदें आसा असले व्यक्ती आमच्या मदें आसा देखून पश्चाताप बघया उंड्या रुपाराच्या जेजूक आमी पळोवया जेजून तुका आनी म्हाका बक्षिला तुवें आनी म्हाका जायती पथकां केल्या करनंत आसा तुमी असकत हांव वयर रावून हांगा उलयता हांव असकत जायते फाटी बरें उलयचें चिंतल्यार कोणा विशयान उलोवन वेता तो वळ आमी खूब सार तो सक्रामेंत घेवन सोम्याचे बक्षाने सोडूंक आमी प्रयत्न करूंक ते देखून सोम्याक आमी बक्षाने मागया आनी एखंतर आमी गावया बोगोस म्हाका सोम्या चिस Sophia Jesus Eskutasa Pakache pide Hangus podla Bogos maka Sophia Jesus Eskutasa Pakache pide Hangus podla Hangus mana Hangus Cesaria Hangus gerca Hangus सर्वं जेजू तुझ्याच नावा Hangushita दुस्मना Hangushita Cesaria Hangushita gerca Hangushita सर्वं जेजू तुझ्याच नावा Hopaki Sovia Katut mujika
राग म्हजो पयस कर मोगान भरून हांव जियेता हांव पातकी सोब्या काकूत म्हजी कर राग म्हजो पयस कर मोगान भरून हांव जियेता हांव दोक्षिता दुस्माना सगळे सांगत हांव दोक्षिता सजाया हांव दोक्षिता सजा हांव दोक्षिता सर्व जेजू तुझ्याच नवा दोक्षिता दुस्मना सगळे विरोध करणारे एका बाबा आणि बहिणी सगळ्या समर्पणाने मागे दोक्षिता गचा दोक्षिता सर्व जेजू तुझ्याच नवा Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. सुम्या सोनी एक बरो गुण जावन आसा त्याग आणि सोसणे काय देवाचो त्याग ताणें ताच्या एकल्या सपुताक ह्या संवसारांत धाडले आनी जेजूचो त्याग ताणें आमचे खातीर ते कश्ट मरण सोसून आमकां सर पदकांतलें सुडका दिलें जेजून जायते सोंसले मोगाच्या बाबा आनी भयणी जेजू तुका आनी म्हाका सोंसणे काय शिकयली जेजू तुका आनी म्हाका त्याग करूंक शिकयली पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता मार्कस वचेल 10:45 वोळ मनशा पोती हेरांनी आपणाची साकरी करीत जाय म्हूण येवंक ना पगार आपणेच हेरांची सेवा साकरी करीत जाय म्हणून आनी सोमेसाचे सडवणे पासून आपणोचो जीवच दी जाय म्हूण आयला प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जेजून ताका समर्पण दिवन हेरांची साकरी केली प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जेजू कलतो जालो प्रेज द लॉर्ड आज आमच्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमकां कलते जावंक मस्त कश्ट आसा त्या देखून जेजू म्हणटा जो कोण कलतो जाता ताका हांव वर्तो करतलो म्हणून प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जायते बडे आमच्या चलत्या जिवितांत आमी जियेत आसतना म्हज्या पतीन अशेंत आसा जय म्हज्या पतीन अशेंच आसा जी म्हज्या आवय बापायन म्हज्या लागीं अशेंच आसा जय म्हज्या काम करच्या जाग्यार म्हज्या कोलेगांनी अशेंच आसा जय म्हज्या शेजारा म्हज्या बाबा भयणीन अशेंच आसा जय म्हणल्यार जायते बडे आमच्या जिवितांत आमी चिंता वय की न्ही नावारा पयल्यार तड्यांक राग येता म्हाका मोरया दीस जय हांव देखील फायनान्शियली स्ट्रॉंग या म्हाका बरें करे जय हांव एका कार्याक येता आसतना म्हाका बरी बसका दी जय म्हाका पळयना जाल्यार म्हाका आपयना जाल्यार म्हजें नांव आपयना जाल्यार ह्या फिरगेचें हांवें दान दिलें म्हजें नांव समाज सांगतना इल्लें रॉंग जालें जाल्यार आमकां कितलो राग येता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड एक चूर सोडून जाल्यार मागीर इकडची दिवची आमी बंद करता प्रेज द लॉर्ड खंय येत आसतना कितेंय समस्या जाल्यार आमकां विक्की दूख भोग आमकां सोंसणे कांय ना सोसूंक आमकां साथ दिना कितेंय आमच्या जिवितांत त्याग करूंक साथ दिना ते देखून मोगाचे बाबा आनी भयणी अनेक व्यक्तीन आमचें थंय कितें कशें जियेचें म्हूण चिंतचे की चड हांवें आनेकल्या थंय कशें जियोंक जाय त्या विशयान आमी चिंता करूंक जाय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तुमकां हांवें एक टेस्टमनी दिलें म्हजे ते विशेष राग आसा मोगाच्या बाबा आनी भयणी म्हज्या कुटुंबा जिवितांत केदाळा हांव बदल्लो केदाळा म्हजो राग हांवें पयस केलो केदाळा म्हजें तें आसलें जिद्द हट्ट हांवें त्याग केले मोगाच्या बाबा आनी भयणी त्या दीस म्हजें घर नंदन जालें प्रेज द लॉर्ड त्या दीस म्हजें घर सर्ग जालें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमच्या घरांत जायते बडी अशेंच घडटा कुटुंबा जिवितांत आमी म्हणटा हांव समा आसा म्हजे पतीन बरी ना म्हजे पती बरी ना म्हजी भुरगीं बरी ना म्हजे शेजारा बरें ना ते देखून मस्त कडेन हांव येता आसतना म्हणचें ब्रदर म्हज्या शेजारा पासून मागा कालें जाल्यार शेजारा ती बरी ना ताणी आमकां केदाळे विरोध करतात मोगाच्या बाबा आनी भयणी ती विरोध करतात अणभवार्थी जेजू वळखणांतल्या सोंपरो आमी बरें करया प्रेज द लॉर्ड सोम्यान तुका आनी म्हाका उजवाड दिला ती कितले ते विरोध करतात करूं दी नो प्रॉब्लेम
आमी बरें करया बरें उलया सोम्याक आमी सक्सावन जिवंक प्रयत्न करया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देखून लुकास एवंजेल 6:30 आनी एक वळ म्हणटा हेरांनी तुमचे ते कशें चला जाय म्हण तुम्ही अपेक्षितात तशें तुम्ही तांचे ते चला प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हे पवित्र पुस्तकाचे उतर जायते बटे आमी आयकलां संपूर्ण गे जायते बटे आमी आयकलां लुकास एवंजेल 6:30 आनी एक वळ हेरांनी तुमचे ते कशें चला जाय म्हण तुम्ही अपेक्षितात तशें तुम्ही तांचे ते चला आज आमी निश्चय करया गे आज आमी दुसऱ्या ते बरें करून जियो बरें उलोवंक तांकां सक्सावन शिव तांकां सपोर्ट करूं कितें असकत काय आसा तांकां आमी आनी बरें करूंक आमी प्रयत्न करूं देव आमकां आपोवणें दिता कुटुंबा जिवितांत आमकां कित्याक आपोवणें दिलां आज कुटुंबा जिवितांत कित्याक समाधान ना म्हण हांव सांगता आमचे क्रिस्तांव जिणी मोगाच्या भवानी भयणी कॅन्डल आसले बरी पळयलां गे हांगासर कॅन्डल आसात ही कॅन्डल कितें दिता तेंच आमी पळया कॅन्डलाचे गूण आमी पळया कॅन्डल कितें दिता आमकां कितें करता कॅन्डल उजवाड दिता प्रेज द लॉर्ड उजवाड दिता न्ही गे पूण कॅन्डल उजवाड दिल्यार थंयसर कॅन्डलाक इल्ले प्रॉब्लेम्स आसात कितें हा करगता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड क्रिस्तांव जिनी मोगाच्या भवानी बिनी कॅन्डल बरी आज आमी करगोंक जाय आज करगोंक जाय आनी उजवाड दिवंक जाय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आज म्हजो पती पियेता इल्ले समस्या आसात म्हणून ताका गुड्डावन भायर घालचें न्ही ताचे खातीर आमी सुस्निकायेन मागया तो आज नाही फाल्यां बरो जातलो सोम्या खंडीत जावन ताका बरो करूंक साध्य आसा प्रेज द लॉर्ड ताचे बदला आमी कितें करता सगळ्या गांवार वचून सांगता तो म्हजो पिवंडो नवरो तो मोरो की मरणा प्रेज द लॉर्ड ताचे इल्ले पयशे आसल्यार आमी इल्ले बरें पळयता केदाळा मरता म्हणून आमी मागता मुसलमान मागचें आसा तो एक मेल्यार एक बरें आहलें ब्रदर आमकां सूख आसलें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमकां सांत मोनिका गुत आसा सांत मोनिका कोणाची आवय ती अगोस्तिनाची प्रेज द लॉर्ड अगोस्तिनाची जिणी गळीत आसा तो व्यभिचार करतलो मस्त हरामी व्यक्ती मस्त हरामी मस्त कोटे गेल्लो व्यक्ती मोगाच्या भवानी बहिणी ताचे तितलें तुवें आनी हांवें पाड करूं ना जावंक प्रेज द लॉर्ड ताणें मस्त ताणें ओपनली सांगलां स्टेटमेंट दिलो तो कसो जियेला म्हणून पूण मोगाच्या भवानी बहीण अगोस्तीन बदललो ताच्या मागण्यांत न्ही कोणाच्या मागण्यांत आवयच्या मागण्यांत प्रेज द लॉर्ड मोनिकाच्या निरंतर सोसणिकायच्या मागण्यांत मोगाच्या भवानी बहिणी जेजून मोनिकाच्या मागण्या आयकलें आनी अगोस्तिनाक शांत केलें प्रेज द लॉर्ड एक आवयच्या मागण्यांत एक पूत व्यभिचार सोडून खोटी जिणी जिवन शांत जावंक पावता जाल्यार मोगाच्या भवानी बहिणी तुजे आनी म्हजे विश्वासाचे मागणे भावार्थाचे मागणे तुजे आनी म्हज्या पतीने भुरग्यांक बदल करूं या परिवर्तन करूं रूपांतर करूं सकणांगी प्रेज द लॉर्ड सकता जाल्यार हात उबार आमी सक्सिया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तुका आनी म्हाका विश्वास आसूंक जाय तुवें आनी हांवें मरोंक जाय कुटुंबान प्रेज द लॉर्ड ते जाल्यार हांव सांगता मोगाचे भवानी किंचे कुटुंब लग्न विच्छेदनाक वसा हांव तुमकां सांगता जुआंव एवंजेल 12:14-20 वोल्ड तुमी खंय बरोवन दवरा हे तुमच्या कुटुंबा जिवितांत तुमी केदाळे रिपीट करा जुआंव एवंजेल 12:20 वोल्ड गोवांचो कण मातयेन पडून मेल्ल्या करी तो एकोडस उरता तो मरत जाल्यार यथेस्ट फळ दिता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आज आमी गोवाचे बी जावन आसा प्रेज द लॉर्ड आज आमी कडपी सुवातेर पडल्यार जाता गे फळ दिन न्ही गे प्रेज द लॉर्ड खंय सर वचूंक जाय आमी बऱ्या सुवातेचेर पडोंक जाय प्रेज द लॉर्ड देवाचे उतर तुज्या आनी म्हज्या काळजांत किरलाचे जाल्यार आमी सुटावे कुमसार जावंक जाय पश्चातापान बदलूंक जाय रूपांतर जावंक जाय बरी जिणी जियेत आमी निश्चय करूंक जाय ताचे वयर काम करूंक जाय त्या महादेवाचे उतर तुज्या आनी म्हज्या काळजांत किरलाता फळ दिता 100 वांट्यांनी फळ दिवंक शकता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड एक गोवांचे खण मातयेत पडून मेल्ल्या करीत फळ दिना म्हळ्यार मोगाच्या भवानी बहिणी तुवें तुज्या कुटुंबा जिवितांत मरोंक जाय तुवें काम करच्या जिवितांत त्या जाग्यार तुवें मरोंक जाय तुज्या वाड्या समेतन तुवें मरोंक जाय तुज्या फिरगंजेच्या संघ संस्थेन तुवें मरोंक जाय तुज्या विगारी संगता तुवें मरोंक जाय प्रेज द लॉर्ड मोरचें म्हळ्यार सुसायड करचें न्ही एक याजकाक सोंसचें ताका साकार देवन फिरक सोलोंक कुमोक करचें एक उपाध्यक्ष कार्यदर्शी गुरकाराक प्रतिनिधीक सांगात दिवन एक वाड्या जमतेन सांगात दिवन एक बरें फिरकस कुटुंब बांदूंक प्रयत्न करचें एक घरांत आमी जियेत आसतना पतीने थंय सोडून आसा कोणूच परिपूर्ण ना मोगाच्या भावणी बहिणी ह्या इगर्जेचें नांव जेजू मुखार रावण हांव हांगा सांगते आसा तुमी वय म्हणा तुमकां कळीत आसा फाता करनातलो कोणी आसा
फाता करना भाग्यवंत म्हणसो कोणी आसा साध्यच ना आम्ही मोनीस हसकत हर एकले देगुणेपण आम्ही मानून घेवंक जाय हांव फातकी म्हणले वळखोंक जाय सा पेद्रो वळखलो सा जुवा वळखलो म्हज्या तितलो व्हडलो फातकीस ना सोमी हांव म्हणलो म्हज्या तितलो व्हडलो फातकीस ना व्यभिचार करची स्त्री म्हणाली रोडन म्हणाली सोमी हांव फातकी सोम्यान तिका बक्षी जेजून हर एकल्या बक्षी तुका आनी म्हाका देव बक्षी आज आमची पिढा आमचे नासमाधान आमचे रावण आले हर एक आशीर्वाद या वेळार प्रेझेंट वर्शिप करत असताना आता अखेरच्या वेळार हर एक समर्पण मागत असताना देव आमकां आशीर्वाद दिता मोगाचे भगवानी आज आमी निश्चय करया म्हजो पती कशी आसो म्हजी पतीन कशी आसो म्हजी भुरगीं कशी आसो म्हजो शेजारा कसोय आसो भाव आनी भयणी हांव ताका बक्षीता हांव घरा सोंसता सोम्यान सोंसला हांव सोंसता हांव त्याग करता कुटुंबा जिवितांत जियेत आसतना तुका पसंद आसली एक वस्तू तुवें सोडची मोगाच्या भवानी भयणी म्हज्या पतीन एक म्हजो एक बरो गूण पसंद ना म्हजे ते एक सवय आसा ती पसंद ना तुवें तिच्या खातीर सोडचें जावं बरो बिडी ओडटा सिगरेट ओडटा पतीन एक पसंद ना पतीन एक खातीर हांवें त्याग करूं प्रयत्न करचें हांव मस्त पियेता म्हज्या पतीन एक तेय सर ताका पसंद ना तिच्या खातीर हांवें सोडचें तुमकां एक घडीत हांव सांगूंक खुशी करता आदल्या दिसांनी म्हज्या जिवितांत जाले मस्त घडीत आसा एक व्यक्ती भायल्या गांवांत 20 वर्सां काम करता 20 वर्सां आनी तो व्यक्ती ह्या वेळार गांवांत आसा तो दुकान म्हज्या लागीं म्हणटा ब्रदर 20 वर्सां हांवें गल्फांत काम केलें सगळी कूड जरयली ब्रदर सकाळी एक च्या पिवची ती कली खण्णा च्या ती खण्णा च्या पिवन हांव गेलो जाल्यार ब्रदर संजे मुसर म्हज्या पोटाक कितलेशे दीस हांवें पोटाक खायनासतना घाम पिळ हांवें पयशे करून म्हज्या कुटुंबाक धाडले घर नातले घर केलें भुरग्यां बरें शिकयलें पतीन हर एक घरा गाडी हर एक फॅसिलिटी हांवें दिली पूण हांव थंय कश्ट नासलो 20 वर्सां म्हज्या पतीन कश्ट नजो म्हज्या भुरग्यांनी कश्ट नजो म्हणून हांव थंय कश्ट घाम पिळ हर एक पयशे धाड आज हांव रिटायर्ड जावन आनी इल्लो तेंप हांव सुशेग खाण घेता घरांत हांव रावता म्हणून चिंतून घरांत हांव रावलां आज हांव म्हज्या पतीन म्हज्या भुरग्यांक हांव चड आयसो जाला म्हाका हिणसितात म्हाका गाळी सोंवतात म्हजो पूत म्हाका मारता मोगाच्या बाबांनी भयणी 66 वर्सां ह्या भावाक आतां परत आनी एक कडेन वचून हॉटेलाचें काम करूंक तो गेला परत काम करता ताणें 20 वर्सां काम केल्ले पयशे खंय आसा तो मोग खंय आसा ताचे लागीं पयशे येनात पतीनेचो मोगना भुरग्यांचो मोगना कितेंच ना 66 वर्सां आतां परत तो गळोवन ताचे दिसपट्टो ग्रास जोड आसा आमकां दूख भोगता मोगाच्या बाबांनी भयणी अनेक व्यक्तीचो मोग अनेक व्यक्तीचो हुस्को अनेक व्यक्तीचे कश्ट नियाळ करू देव आज तुका आनी म्हाका आपण दिता त्या देखून आमी इल्लेशे ह्या प्राचीन काळार आमी आसा आमच्या भावा भयणी ते आमच्या शेजार आमी पळोवंक प्रयत्न करया कोण कश्टांत आसात कोण दुखांत आसात मस्त जाणां आज मलगडी तुमचे लागीं पयशे आसना तुमची ग्रेस्तकाय आसना पूण तुमचो इल्लो वेळ आसता इल्लो मोग आसता आमचे इल्लेशे बरें उलोवणें एका व्यक्तीक बदलूंक शकता इल्लें आमचें एक बरें उलोवणें एका व्यक्तीक समाधान दिवंक शकता मोगाच्या बाबांनी भयणी जेजू तुझ्या आणि म्हज्या मुखांत हर एकल्याच्या मुखांत हर एकल्याक आशीर्वाद दिता जेजू आज हांगासर येवन कार्य करीन जेजू तुमच्या आणि म्हज्या मुखांत येवन आनी एका भावाक आधार जाता आनी एका भावाक आशीर्वाद दिता आनी एका भावाक समाधान दिता त्या देखून खऱ्या जेजूक आमी वळखून घेवया सगळे आमी दोळ्या धांपया एक घडीभर क्लोज युअर आयज कुडसायल्या जेजूक परत आमी दोळ्या मुखार रडया जेजू मरणाच्या तडीर आसा कुर्सार तो उमकळून आसा मुझे म्हणले कोण आसा म्हण त्या कुर्सार तावन सकल पळयते आसा बरें करता आसतना जेजून जायतो लोक जेजू सांगत आसलो 5000 लोक 4000 लोक उंड्या मासले जेवल्लो अजापा करता आसतना जायतो लोक जेजू सांगता जेजू म्हटल्यार हरी हरिणी लोक आसलो म्हण आमी वाचता आरी घराक बरें करता आसतना आमी वाचता त्या आरी घराक त्या घरा भितर हाडूंक जावना लोक हरी हरिणी आसलो फाके उक्ते कण सिकल देवयले ते घडीत आमकां कळीत आसा पूण आज तोच जेजू कुर्सार उमकळटा आसतना मोगाच्या बाबांनी भयणी थोडोस लोक जेजू सांगता त्या कुर्साच्या मुळांत आसा आज जेजू तुज्या आनी म्हज्या लागीं विचारता म्हज्या पुता म्हजे तुवें
आज हांव कुर्सा रुमकोळोन कस्टोन आसा तूं खंय आसाय त्या कुर्सा पना मोरी आसा मोरी मागदेलेन आसा अरे माते असो जुजे आसा शिपाय आसा फरिजेव आसा जुदेव आसा आज जेजू तुझ्या आनी म्हज्या लागीं विसर म्हज्या पुता म्हज्या दुवे तूं खंय आसा जेजू कुर्सा रुमकोळोन कस्टोन असहायक जाल्लो जेजू गायल्लो जेजू सरकार हजार वयर तो पळयता आपल्या बापाक उलो मारता आनी म्हणटा बापा बापा म्हजो हुत्बो तुज्या हातांत ओपून दिता तुझ्या हातात ओपून देता बापा तुझ्या ओछ्यात सागून घे राकुरासा सगळी सगळ्यात आमी करूया तुझ्या हातान ओपून दिता बापा तुझ्या ओछ्यात सागो घे राकुरासा शेळी सावन म्हाका धाडलोय बापा रगत मोचे भेटून दिला बापा परचेची पातका तुदून काड बापा कितें करतात म्हणटे नेणान बापा बापा म्हजो आत्मा तुझ्या हातान ओपून दिता बापा तुझ्या ओछ्यात सागो घे राकुरासा परचेचे वस्तू हांवें घेतल्यात बापा दुखी सोबार तूं वयला बापा अपराधान तांच्या म्हाका वेगलो बापा पातकांक लागून हांव चिडलो बापा बापा म्हजो आत्मा सगळे सगळ्यात करूया तुझ्या हातान ओपून देता बापा तुझ्या ओछ्यात सागो घे राकुरासा हालेलुया हालेलुया सगळे उभे राहा हालेलुया आमच्या घुटपाची विधा समर्पण हालेलुया पदे पदे भुरगी हरयेकल्या समर्पण हालेलुया आणि वाडा ताळ्या हालेलुया आमच्या घुटपाची विधा येशू नामना में मागया हालेलुया येशू हालेलुया हालेलुया जेसूच्या नावापुरया जेसू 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 जेसू
जेजू हात आमचे उबा जेजूचे नाव जेजू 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 तुझे आशीर्वाद कृपा बेसम आमच्या कुटुंबा जीविताचेर घाल म्हणून आम्ही मागता जेजू आणि गोड ताळ्या जेजू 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 आमच्या काळजाच्या दोघांना बेरावया जेजू तुका आनी म्हाका भाग्यवंतपणी जियोंक आपोवणे दिता राजीत खालार आमी आमकां सोड्या रुपारशे जेजूक समर्पण आमी मागया आमच्या जिविताचे वयर नदर आमी घालया आज सोम्याच्या मोगांत वासान सोम्यान शिकले उपादेसान वासान म्हजे थंय कितें अस्कत काय आसा सोम्याच्या पांयदळ समर्प्या मोगाच्या बोबाडे बहीण एक नवो व्यक्ती जावन ह्या श्रेणींतून भायर वचून देवाची कृपा आमी मागया जावं बरो म्हजे थंय राग आसा मोसोर आसा जिद्द आसा हग्या आसा म्हज्या बाबा भयणी थंय आज हांव खोडतीच्या खिजीर आसा भोगसूक असाध्य आसा म्हज्या पतीने थंय पती थंय जायते दिसांत हांव रागांत आसा म्हज्या शेजारा पाड्यान फिरगजेर हाजो विरोध करन आसा जेजू म्हणटा जुआंव सुवांजेल 3:16 आणि 17 वोळ तुम्ही देवाचे मंदिर देवा सोदपो तुमचे थंय बसती करन आसा म्हण तुमी नणांत घे तुम्ही देवाचे मंदिर देवा सोदपो तुमचे थंय बसती करन आसा म्हण तुमी नणांत घे जो कोण हे मंदिर नाश करता ताका हांव नाश करतलो आमच्या हात आमच्या खर्चाचे दुबऱ्या मोगाचे बाबाणी बहीण थोडो वेळ देवाचे आशीर्वाद या वेळार आमी अणभव करता देवाचो मोग अणभव करता रोडोन आमी मागया जेजू ही कूड तुझे मंदिर जावन आसा जेजू ही कूड तुझे मंदिर जावन आसा ह्या कुडीन तुजो आत्मो वस्ती करचे घर जावन आसा जायत्या म्हज्या फातकाक लागून म्हज्या रागान मोसरान चित्या लागून म्हज्या जायत्या रॉंग रिलेशनशिपा लागून सोरो आनी विविध रितीच्या एडिक्शना लागून सोम्या ही कूड आमी मेळयलेली आसा आज सोम्या हांव वखसने मागता सोम्या तुजी कृपा म्हज्या जिवितान सोम्या तुजी कृपा म्हज्या जिवितान आज तूं बोत आज नवो व्यक्तीचो रुपांतर जावंक तूं म्हाका कृपा दी म्हण आमी मागी आनी परत जेजूक आमच्या काळजा आमच्या कुटुंबा जिवितान खंयसर समस्या आसात कामाचो सगळो जंपरो सबार जाणां बायल्या कामांत आमची भुरगीं आसात आखांतात आसात तांचे खातीर मागोवंक आशेतात खंयसर आमी मागोवंक आशेतात खंयचे पिटिशन आमचे थंय आसा विनवणी आसा थंयसर जेजू ह्या वेळार वचून परत आमी गव्या जेजू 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 येसू मिया जेजू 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 मगाच्या बाबाने बहिणी म्हणा विश्वासाने आम्ही माग्या जेजू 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 पवित्र पुस्तकात जेजू म्हणता जेजू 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 तुझ्या बाबार्थान तू बरी झाली जेजू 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 पिढा असल्या जाग्यार आमचो हात धुवान मेळव्या जेजू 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 पिढा असल्या जाग्यार आमचो हात धुवान मेळव्या जेजू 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 आमी आपल्या आमच्या पिढ्याच्या जाग्यार आमी आपल्या जेजू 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 बरो करचो बैस तू जावन आसा सोम्या या वेळार तुका स्तुती आराधना करचे तुझे नाव उलो म्हणजे हरी एका पिढे सोम्या तुझ्या पांयदळ आमी समर्पण मागता सोम्या ते पिढे ऐकशे गेलो देव तू जावन आसाय मोड आनी उलयशे गेलो देव तू जावन आसाय फोडकारां निंदन गेलो देव तू जावन आसाय सोम्या जेजू मेल्ल्या लाजरा जिवंत केलो देव तू जावन आसाय जेजू तुझ्या नांवार तुझ्या शक्तीन हांगासर असल्या सर पिढे आसा सोम्या बरी भलायकी भोव कर मागता हुंड्या हरपा रजराच्या म्हज्या स्वादीक जेजू तुझे दैविक सगळ्या या सुवातेच्या रचल्या एका बाबानी मेळीसर म्हणून जेजू तुझ्या रक्त स्रावाच्या स्त्रिये सभापती म्हणून हांव क्लेम करता
तुझ्या आमोसर आपल्या बरे सगळे म्हणतात तुझा तो विश्वास या रक्तस्रावाच्या स्त्री तुझे दैविक सगत वाणी समजा ही दैविक सगत या वेळा या सुवातीचे तुझे नावाला माझ्या हरी एका मुर्ग्यांच्या वळवते स्वामी आज तुझे आशीर्वाद कृपा तुझे दैविक सगत एका बाबा बहिणीचे वळवते मी मागतो स्तुती करते या मेरा हालेलुया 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 रोज रोज दोळे नको हरी एक आमचे बांधर सगळ्या समर्पण में माग्या हालेलुया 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 सुवास मध्ये लेकर आते येसू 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 तू लाजर जीवन केले समय तू लाजर जीवन केले समय तू लाजर जीवन करे त्या घरामध्ये असला मारता म्हणाली समय लाजर तू आसले केले कोण तो नसलो येसू येसू तू लाजर पडे बाप तू फतेता गेल्या तुझा विश्वास होतल्या तू सन्मानशील झाल्या तुझा तो लाजर जीवन उरतलो येसू म्हणालो पाऊस पडणार जीवन पडे जीवी जो कोण मग सन्मानता तो महाराज झाल्याने जीवतलो आणि जो कोण जीवन नसा तो सस्ताक परसना जीव दिवस जेजू तुगाडी मग जीव देऊ माग्या आमच्या कृपा जीविताचे आशीर्वाद आमच्या जीविताचे आशीर्वाद होरी जीविताची कृपा दर्शवणे आशीर्वादाचे वळे प्लस हरे एक मोठे सगळे वाईट संघ संघाचे मोड आमच्या घरात आमच्या खोडी दान पैसे होते वेलदी सुम्या हद्राचे ख्रिस्त विशेष कृपा दर्शवणे हालेलुया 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 थोडा ताल्या हात उभार एवढे माग्या जेजू बाबा तुझी खबर तुम्हाला जेजू तुझ्यामुळे नगशन पवित्र तुझा अभिषेक पवित्र तुझी देणी पवित्र तुझी फळ हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Bless each and everyone, Jesus. Holy, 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 holy. Hallelujah, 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 hallelujah. आमच्या हात आमच्या काळजाच्या नामी दवरी जेजून जायते आशीर्वाद आमच्या जिवितांत दिलेले आसा ह्या वेळार ताणे मस्त आशीर्वाद आमकां जोडला कालच्या दिसा दाणोड्या रुपार असो जेजू हांगासर येवच्या हरी एकल्यांक बेसाम आनी बरते आसा आशीर्वाद आनी बरते आसा जायते जाणां काल तावन जेजूच्या पांय तळ हांगासर बसलेली आसा सर्गेच्या मोदाळ बापा तुझ्या पुता जेजू बरे फाते मागण्या हांव करता ओंड्या रुपार हजर आसा म्हज्या स्वादीक जेजू सगळी पृथ्वी रचलो देव तू जावन आसा आम्हा सर्वांक आसा केलो देव तू जावन आसा ह्या पवित्र तळाक 40 वरां निरंतर ह्या तुझ्या आराधनाक हांगासर येवच्या हरी एका भुरग्यांक ऑनलाईन पळोवच्या हरी एका भुरग्यांक सोम्या समाधान दी संतोष दी कुटुंबा जिविताचेर तुझे आशीर्वाद घाल सर पिढे शिडे ते तांकां गुण कर सोम्या भावार्थनांतल्या हरी एका भुरग्यांक भावार्थान वाडय सोम्या ना समाधान असल्यावर कुटुंबा जिवितांत समाधान दी सोम्या आज आम्ही आखांत आसा दुखांत आसा तूच आमचो बरोसो आदार जावन आसा तुवें बांदली ही पवित्र सभेन तुका मारा पर्या सक्षम जियो संघ संस्थेने फिरगजे क्रियाळ जावन वावर करून तू आमकां कृपेन भर सोम्या आमी हरी एकली तुज्या हातेर जावन आसो सोम्या ह्या हातेर आज रुपांतर कर पवित्र कर तुका सक्षम जियो तुजी सुवार्ता प्रसार करो आम्हा सर्वांक तो बळान बर म्हण आमी मागता हे प्रार्थना करता बापा तुझ्या पुता जेजू आणि पवित्र आत्म्या बराबर आमेन
ओगाच्या भाऊ भयणीनो सगळ्या मिदी घालया. हो सांजेचो वेळ आम्ही जेजू सांगता करसूंक हांगासर आसा. जेजूचे नदर लाया ह्या वेळा जेजू या पवित्र उंड्यांत ह्या घडये आमचे मदें हाजीर आसा. ताचे ते आमचो बाबाटतो उसार्या. आमी सत मानता तो आमचो देव. आमी सत मानता तो आमचो सडवणदार. आमी सत मानता तो आमचो एकमात्र देव. ह्या घडी सगळे आमी व्हडल्या तळ्यान सांगात म्हणया सत मानता देवाक सर्व देवदराक पाक आणि जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या समयाक जो पवित्रत्म्य गर्भी स्मरलो हांव कार मरयेत हांव सल्मलो 5 पिला ताका ताणें कश्ट सोंसले. तो मेलो आनी ताका नेके पिलो. तो मेल्या मातें तेवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो. सर्गाक सुटलो. सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसलो. तांच्या आनी मेल्यांची मुळसुबे करूंक येतलो. सतमानता पवित्रत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचे बक्षणे कोडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. जो जवांचेर अध्याय 9 आमी वाचता जल्मांतान कोड्डा आसलो एकलो मनीस जेजूतान गूण जाल्लो मनीस दुसरे बोटे मेळिल्ले वेळार तो विचारता. जेजू ताका विचारता देवाच्या पुताक तूं सत मानताय. ताका जाप दिवन तो म्हणटा साईबा तो कोण म्हण म्हाका सांग हांव सत मानता. आनी जेजून म्हळें तुवें ताका पळयलाय तुज्या लागीं उलयता तोच तो. एका कुड्ड्या मनशान मोगाच्या बाबा भयणी तो कोण म्हाका सांग हांव सत मानता. जेजूक पळया येवक्रिस्तान आसल्या जेजूक पळया. तुमकां ताची खंडीत वळख आसा. ताची खंडीत तुमकां वळख आसा. कित्याक तो कुडीन रक्तान आत्म्यान आनी देवपणान हांगासर आमच्या मदें हाजीर आसा. तो आमचो देव. देखून म्हणया आमी हांव सत मानता सोमया. हांव सत मानता सोमया. हांव सत मानता सोमया. तूंच म्हजो रस्तार म्हणो. तूंच म्हजो जीवदातार म्हणो. तूंच म्हजो पदवेदार देव म्हणो. तूंच तो कुड्ड्यांक दिश्ट दिल्लो म्हणो. तूंच तो थोंट्यांक सालाशें केल्लो म्हणो. तूंच तो मेल्ल्यांक जिवंत उठयल्लो म्हणो. तूंच तो बापाक विधेय जाल्लो म्हणो. तूंच तो कुर्सार मरण स्वीकार केल्लो म्हणो. तूंच तो तिसऱ्या दिसा जिवंत उठल्लो म्हणो. तूंच तो परत येवचो आसा तो म्हणो. तूंच तो म्हजो जीव हो देव म्हणो. तूंच तो भांगराच्या 7 दिवटाण्यांमध्ये भोंवतलो म्हणो. तूंच तो बापाच्या उजव्याक बसलेलो म्हणो. तूंच आरंभ आनी अंत्य म्हणो. तूंच ती पासलेली 2 धारेंची तलवार म्हणो. आमेन नांवाचो तूंच म्हणो. हांव सत मानता सोमया. हांव सत मानता सोमया. हांव सत मानता सोमया. हांव सत मानता सोमया. अर्गां तुका सोमया जेजू. होगळां तुका सोमया जेजू. महिमा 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 तुका सोमया जेजू. तुमची नदर जेजूचेर दवरा. तो जीव उंडो सर्गीताम देवलोलो. निमाणे जेवणाच्या वेळार जेजून उंडो घेतलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड.
म्हज्या कुडी बरी मळयली ही म्हजी कूड. तशेंच ताका रोज ताणें घेतलो आनी म्हळें हे म्हजें रगत, म्हज्या रक्ता बरी म्हणूंक ना बगर हे म्हजें रगत. आनी तसो जेजू हांगासर आसा मुगाच्या बाबा भयणी. म्हज्या उपरांत म्हणा जिव्या ओंड्या स्वादीक शब्द, जिव्या ओंड्या स्वादीक शब्द. तुझें आराधन करता हांव, तुझें आराधन करता हांव आनी म्हजें सगळें घराणे, हांव आनी म्हजें सगळें घराणे तुझें आराधन करता. उडास करा सगळे तुमचे घराणे. घराणे म्हणटा आसतना हर एक आयली तुमच्या कुटुंबात. आतां तुमी कोण आसात 4 5 जाणां न्हय, सगळे तुमचे कुटुंब, सगळे तुमचे घराणे. उडास काडा. आमी आराधन करता आसतना हांगासर आमी सगळीं आमचे सगळ्या घराण्यांत सांगता ताचें आराधन करता. म्हणया जिव्या ओंड्या स्वादीक शब्द तुझें आराधन करता, तुझें आराधन करता हांव आनी म्हजें सगळें घराणे, हांव आनी म्हजें सगळें घराणे तुझें आराधन करता. आमचे दोनी हात सोब्या मुखार वचून धरया. आमी हे गीत आतां गायता आसतना सगळीं आमचे घराणे जेजूस थंय समर्पण दिवया. येवकरी सांगता जेजू थंय तुमचे घराणे समर्पण दिया. स्वामी आयच्या दिसा तुमच्या घराण्याचेर आशीर्वाद घालचो आसा, तुमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर जेजू आयच्या दिसा ताचे आशीर्वाद घालचेर आसा. कित्याक जावं पुरो आमची घराणी आज वासळ्ळीं आसात, बेसां जाल्लीं आसात, तरी पूण स्वामी आज तुमच्या घराण्याचेर आशीर्वाद घालता आसतना खंयसर उणेपण आसा ते सगळे भरती करच्याक जेजू हांगासर आसा. तो ताके उला मारी आनी सांगया हांव आनी म्हजें घराणें तुका आराधन करता. तुझे आराधन करता जिव्या बोंडा जिव्या बोंड्या स्वादीक शब्द तुझे आराधन करता. हांव आनी म्हजें सगळें घराणे, हांव आनी म्हजें सगळें घराणे तुझे आराधन करता. हालेलुया आमी बर म्हजें घर तुज्या मोगान. सगळे आमी म्हणया बर म्हजें घर तुज्या मोगान. बर सगळें तेंपल तुज्या उतरान.
भर म्हजें घर तुझ्या मोगान, भर सगळे तेंपल तुझ्या उतरान, हांव आनी म्हजें सगळे घराणे, हांव आनी म्हजें सगळे घराणे तुझे आराधन करताव, तुझे आराधन करताव, तुझे आराधन करताव. आमी गावया बरो म्हजें घर तुझ्या मोगान. मुझे घर तुझ्या मोगान, भर सगळे ते तुझ्या उतरान, भर म्हजें घर मुझे घर तुझ्या उतरान, तुझ्या मोगान, भर सगळे तेंपल सगळे ते तुझ्या उतरान, तुझ्या उतरान. हांव आनी मुझे सगळे घराणे तुझे आराधन करता. हांव आनी मुझे सगळे घराणे तुझे आराधन करता. जिव्या उड्या स्वादी सुद्धा तुझे आराधन करता. हावानी मुझे सगळे घराणे तुझे आराधन करता. हालेलुया आराधन, हालेलुया आराधन, हालेलुया Hallelujah. सगळे वडल्यान आमी गावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. Jesus. Praise you, Jesus. तुमच्या कळसांत सुम्याचे आराधन करा. तुमच्या कळसाच्या गुडायेत सुम्याचे आराधन करा. तुमच्या इथल्या गायन करा. हालेलुया आराधन, हालेलुया आराधन. Jesus. हावानी सगळे म्हज्या घराणे, हावानी मोजे सगळे घराणे तुझे आराधन करता. तुझे आराधन करता. हालेलुया आराधन, हालेलुया, हालेलुया आराधन, हालेलुया
नंतर सगळी गावया Hallelujah. गावया हालेलुया समयाचे नादात बरा जेजूक आमी कुडीन पळोवंक ना तरी आमी तसो मोग करता स्नानीक जो आम जेजूक पळयल्लो पण जेजू म्हणटा स्नानीक जो हांव प्रास जी कोण म्हाका पळयनासतना सत मानतात ती भागी तोमासान जेजूक पळयलो ताचे सांगता तो आसलो आनी निमाण्या दिसा जेजू जिवन जातना ताच्या कडवळांत ताणें हात घालो आनी तो वळ तो सत मानलो आनी जेजू म्हणटा तुवें पळयलोय देखून सत मानताय पूण फुडें एक पिळगी येवची आसा संतत येवची आसा मुखले एक जन येवचें आसा ते म्हाका पळयनासतना सत मानतले आनी ती भागी म्हज्या भावा भयणी जेजू कसो आसलो अशें पळोवंक कसो दिसता आसलो ताची सभाय कशी आसली कुडीन तो आकर्शीक आसलो गी ताची उतरां खंडीत आकर्शीत आसली ताचें जिवीत खंडीत जायत्यांक आकर्शीक दिसलें कित्याक जायते जण ताच्या फाटल्यान गेल्ले आमी पळयता मोगाच्या भावा भयणी पूण इसाया प्रवादी आमकां कितें सांगता इसाया प्रवादी अध्याय 50:3 आमी ताचेर नदर घालीशें करूंक ताका स्वरुपाय नातली ताचें थंय आकर्शण नातलें आमची काळजां ताचेशी वडोवंक ताका कसलीच सभाय नातली कोणेंच ताका म्हणलें ना हो म्हजो तो आमचो हो मनीस आमचो तो एक सुरो जाल्लो हेदरून सयत म्हणलें आसा हांव ह्या मनशाक वळखच ना ह्या मनशाक हांव वळखच ना ताका आनी म्हाका संबंद ना पूण बाबा आनी भयणी कुर्सेयल्या जेजू पळयतना आमकां दिसता संवसाराक आकर्शीत करचें तसलें ताचे लागीं कितें आसा त्या जर्बान मारल्या जेजू पळयतना आकर्शीत करचें तसलें कितें आसा पळय ताचे तिंपी उडयल्ली आसा ताका आत्मान केल्लो आसा ताचें वस्तूर पिंजून काडल्लें आसा कांटे ताच्या मुकुटाचे सणशिल्ले आसात किळ्यांनी ताका उमकळायल्ली ती कूड आमी पळयता नातली ताका सोबाय नातली ताका सोबाय तुका आनी म्हाका आकर्शीत करूंक तुका आनी म्हाका ताचे थंय वडोवन ताचे थंय बिलकुल सोबाय नातली पूण ताचे थंय मोग आसलो ताचे थंय काकुळट आसली त्या काकुळटी वरवीं जेजू म्हणटा ज्या दिसा म्हाका वयर उबारतले त्या दिसा सगळ्या मनशा कुळाक सगळ्या संवसाराक म्हजे सरशी हांव आकर्शीत करतलो सगळ्यांनी तांचे दोळे म्हजे सरशीन गुणायशें करतलो सगळ्यांनी पाटें घेवन म्हजे सरशी येवचें बरें करतलो जेजूचे नदर दवरून रावया आनी हें गीत आमी आयकतना नातली ताका सोबाय
समजून घेवया खंयच्यान आमकां जेजून आकर्शीत केलें, खंयच्या संगतेन आमी ताचे सरशी येवंक पावल्या, कशें ताणें आमकां ताचे सरशी ओडलें. नियाळ करया थोडो वेळ. नातली ताका सोभाय घुवन देखचे तसे, नातली ताका सोभाय घुवन देखचे तसे, ताचे शिवोडूंक आमची काळजां सुरूपाय नातली, नातली ताका सगळ्यांनी आपले तोडले पयले, कोणे म्हणले ना तो आमचो. सगळ्यांनी आपले तोडले पयले, कोणे म्हणले ना तो आमचो. रायांनी नदर चुकली,
हो संसार पेद्रू बरी जायते पटी म्हणटा हांव ताका वळखच ना. आमचे जिवी थोडे पटी सांगता हांव जेजू क्रिस्ताक वळखना. हांवें उलोवचें उलोवणें थोडे पटी सांगता हांव जेजूक वळखना. हांव राजी जावंक आयकनातल्या वेळार हांव म्हणटा हांव जेजूक वळखना. मोगाच्या भावांनी भयणी जो आमच्या वाजेलांत आद्य एक वळी दा सांगता. तो संवसारांत आसलो पण ताचेच मारिफा जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. इसाया प्रवादी अध्याय 1:3 सांगता पाडो आपल्या धन्याक वळखता. पाडो आपल्या धन्याक वळखता. गाडो आपल्या धन्याची खावण वळखता पूण इस्रायल देवाक वळखना. इस्रायल देवाक वळखना. लोकांच्या वांजेलांत 8व्या अध्यायांत 28 सांगता जेजूक पळयतस देवसरान केंकराट्यो मारल्यो आनी ताचे मुखार सर पडोवन व्हडल्या ताळ्यान तो म्हणालो म्हजे खबरेक तूं कित्याक आयलाय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता. पळया मोगाच्या भावांनी भयणी देवसार लागलो सयत मनीस बोब घाल सांगता जेजू परमोन्नत देवाचो पूत. देवसार सयत वळखता हो आसा देव. हो आसा परमोन्नत देवाचो पूत. वाऱ्या वादळाक तो थांबयत आसतना लोक थंयसर म्हणटा हो निजायकी देवाचो पूत. हो निजायकी देव. हो निजायकी सडवण दिवंक आयिल्लो हो आसा जेजू. आमच्या दोनी हात आमच्या हृदयाचेर दवरया. म्हज्या उपरांत म्हणा सोम्या जेजू म्हज्या देवा म्हज्या बाचावे म्हज्या काकुळती तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सडवणदार. तूं म्हजी बाचावी. तूं म्हजी काकुळत. हांव तुका वळखतां. हांव तुका वळखतां जेजू. हांव तुका सतमनतां जेजू. तूंच म्हजो जीव. तूंच म्हजें जिवंतपण. तूंच सर्गीचें जेवण. तूंच सर्गीचें जेवण. तूंच सर्गीचें जेवण. तूंच सर्गीचो वंडो. तूंच म्हजो देव. तूंच म्हजो सडवणदार. तूंच म्हजी बाचावी. तूंच म्हजी बाचावी. येसुवे स्तोत्र. येसुवे स्तोत्र. येसुवे वंदने. येसुवे वंदने. येसुवे आराधने. येसुवे आराधने. येसुवे महिमे. येसुवे महिमे. येसुवे महिमे. येसुवे स्तोत्र. येसुवे स्तोत्र. येसुवे स्तोत्र. कुर्सावेलो जेजू तुका आनी म्हाका पळयतना कितें सांगात. ताचें मरण म्हाका आनी तुका पळयतना कितें सांगात. ताचे ते घाई म्हाका आनी तुका पळयतना कितें सांगतीत.
कित्या खातीर हांव हांगा आसा म्हणटा जेजू ही जीव निनगागी हो जीव तुजे खातीर हांव दिता म्हजो प्राण तुजे खातीर हांव दिता तूं म्हज्या दोळ्यांत मोलादीक म्हाका तूं जाय तुवें नास जावचें म्हज्यान केदीन सोसूंक जायना कित्याक म्हजो निमाणो आक्रेसो रक्ताचो तेंबो सयत दिवन तुका हांव मोलाक घेता तूं म्हजो तूं म्हजें मौन राव आनी जेजूक पळया ही उतरां तुका जेजू सांगता आयच्या दिसा ह्या घडये यू आर मायन तूं म्हजो तूं म्हजें रगत दिवन तुका मोलाक हांवें घेतला तुजेर हांवें पवित्र आत्म्याची मोर घाल्या तूं दुसरो कोणाचोच न्हय दुसरे कोणाचेंच न्हय तूं म्हजो तूं म्हजें त्या देखून म्हजेर तुजे दोळे उबार तूं रडनाका कथींत पडनाका निराशेंत बुडनाका हर एक फावटी निराशेक बुडतना कथींत पडतना बेजारायत आसतना म्हजे सरशी ये म्हाका पळय तुज्या सुखांत तुज्या दुखांत तुज्या कश्टांत तुज्या बरेपणांत सदां काळ आसा म्हणसो तो हांव एकलोच हांव आसा जो आसा ह्या वेळा हें गीत आयकूया आमचे दोळे आमी दंप्या आमचे दोळे दंप्या लेट अस फील दीस सॉंग जें कितें उतरां म्हजे खातीर जेजू ताच्या कुर्सांत हांव सांगता तें उतर आयकूया कितें सांगता म्हज्या विशयांत ही जीव निनगागी ही देह निनगागी ही कूड तुजे खातीर हो जो जीव तुजे खातीर हांव सर्गतावन आयलां जाल्यार तुजे खातीर हो भरादीक खुरीस हांवें व्हांवोन घेतला जाल्यार तुजे खातीर म्हज्या पुता म्हज्या दुवे ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ ನಿನಗಾಗಿ
ಎಲ್ಲ ಸಹಿಸು ಮಗನೇ ನನಗಾಗಿ ಸ್ವರ್ಗವನ್ನೇ ನಾ ಕೊಡುವೆ ನಿನಗಾಗಿ ಈ ಜೀವ ನಿನಗಾಗಿ ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಂದೆ ಸ್ವರ್ಗದಿಂದ ನಿನಗಾಗಿ ಭಾರವಾದ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ ನಿನಗಾಗಿ ಓ ಮಗನೇ ಈ ಜೀವ ನಿನಗಾಗಿ ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಂದೆ ಸ್ವರ್ಗದಿಂದ ನಿನಗಾಗಿ ಭಾರವಾದ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ ನಿನಗಾಗಿ ಓ मोगाच्या भावा बहिणी जेजू म्हणटा हांव तुजे खातीर आयिल्लो तुजे खातीर हांव मेल्लो तुजे खातीर जिवन जाल्लो आनी अशें म्हणटाना हर एकल्यानी आमी फाटीं जावं दिवंक जाय फाटीं जेजूक सांगूंक जाय सोम्या तूं म्हजे खातीर मेल्लोय म्हजे खातीर जिवन जाल्लोय म्हजे खातीर स्वर्गार तावन देवान आयिल्लोय हांव म्हाकाच दिता हांव म्हाका समर्पण दिता म्हजें जिवीत म्हजी कूड म्हजो आत्मो जें कितें हांव करता ह्या संवसारांत जें कितें म्हजें जिवीत आसा सगळें जेजू तुज्या हातीं समर्पण दिता म्हणली जाप जावंक जाय सगळे आमी उबी रावया ह्या वेळार जेजून तसो मोग कितलो म्हण आमकां दाखयला जाल्यार ह्या घडी आमी जाप दिवन म्हणया कीर्तन 70 म्हज्या उपरांत म्हणा तुका सर्वेस्परा हांव शरण येता तुका सर्वेस्परा हांव शरण येता म्हाका केदींच लजेक पडोवंक दिवं नाका तुज्या नितीवंतपणान म्हाका निवार म्हाका कान दी म्हजें तारण कर म्हज्या आसऱ्याचें कडप जा म्हाका राखूंक दृढ कोटें जा कित्याक तूं म्हजें कडप कित्याक तूं म्हजें कडप म्हज्या देवा तूं म्हजें कडप आनी कोटें तूं म्हजें कडप आनी कोटें आमचे दोन्ही हात जेजू मुखार विस्तान धरया जेजू मुखार विस्तान धरया सगळीं तुमचे हात जेजू मुखार विस्तान धरा आणि जे कितें तुम्ही उतर सांगतात देवाचे उतर तुम्ही परतून परतून तुमच्या काळजांत सांगते आसात व्हडल्या तळ्यान समयाक वसान संग्या ह्या वेळा तुझ्या काळजांतल्या अत्रेक ह्या उतरांनी भायर येवं दीत जेजू मुखार तूं आशेता इतलेंच जेजून तुजें कडप जावंक जाय जेजून तुजी भद्र बुन्याद जावंक जाय जेजून तुजें दृढ कोटें जावंक जाय ह्या घडये जेजू लागीं इतलेंच हांवें मागचें इतलेंच तुवें मागचें जेजू तुजी काकूळट तुजो मोग म्हज्या काळजांत निरंतर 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 जावन वळोवन दी हर एका दिसा हर एका घडये तूं आनी तुजी सकत तुजें बळ हांवें एक्सपिरियन्स करच्याक तुजो अनुभव जोड घेवच्याक सोम्या म्हाका हेंच जाय इतलेंच जाय तुजो अनुभव तुजो मोग तुजी काकूळट देखून व्हडल्यान म्हणा तुका सर्वेस्परा हांव शरण येता तुका सर्वेस्परा हांव शरण येता तुका सर्वेस्परा हांव शरण येता सोम्या तूं म्हजो बरवसो सोम्या तूं म्हजो बरवसो म्हज्या तरणाटे प्राय तावनो तुजेरच म्हजो विश्वास जल्मातावन आज पर्यंत तुजेरच म्हजो विश्वास जल्मातावन ह्या घडये पर्यंत तुजेरच म्हजो विश्वास म्हज्या म्हातारे प्रायेर म्हजो तिरस्कार करिनाका
म्हज्या म्हातारे प्रायर सोम्या म्हाका तिरस्कार करिनाका म्हजें बोळ उणें जातना म्हजें बोळ उणें जातना म्हाका सोडून घालिनाका सोम्या तूं म्हजो बरवसो सोम्या तूं म्हजो बरवसो सोम्या तूं म्हजो बरवसो हांव तुजे निरंतर विश्वास दवरतलो हांव तुजे निरंतर विश्वास दवरतलो सगळीं हे उतर दाबोटी म्हणा सगळीं वडा तळ्यान वट्टूक सांगत मेळोन सोम्या मुखार सांगया सोम्या हांव तुजे निरंतर विश्वास दवरतलो परतून म्हणा व्हडल्यान म्हणा आनीक व्हडल्यान सोम्या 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 आमचे हात नीट वयर बारया सोम्याचे आराधन करया अर्गा तुका सोम्या जेसू अवडा तुका सोम्या जेसू महिमा तुका सोम्या जेसू आराधन तुका सोम्या जेसू आराधन तुका सोम्या जेसू हालेलुया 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 praise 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 Jesus praise Jesus hallelujah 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 praise Jesus hallelujah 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 अर्गा जेसु ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಜೀಸಸ್ praise you Jesus praise you Jesus hallelujah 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 ओडल्या स्तुती करूया सोम्याची सगळी मिळून स्तुती करूया praise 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 आणि ओडल्या स्तुती करूया हालेलुया अध्याय 29:13 म्हणता तुम्ही म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो तुमच्या सगळ्या काळजान तुम्ही म्हाका सोदतना हांव तुमचे सगळे आसलोलो तुमकां मेळटलो आणि तुमची दशा बदलयतलो आय विल चेंज युअर डिरेक्शन आय विल चेंज युअर डिरेक्शन हांव तुमची दशा बदलयतलो जर तुम फॉलो करताय जाल्यार इफ यू फॉलो मी तर आमी सगळी ह्या घडये जेजूक आमची जाप दिवन सांगया मोगाळ जेजू तूं म्हाका एकलोच मोगासो तूं म्हाका एकलोच ह्या संवसारांत म्हज्या जिणेंत सर्व वस्तू प्रास म्हज्या भलायके प्रास म्हज्या कामा प्रास म्हज्या सर्व टॅलंट्स कितें आसात ताजे प्रास म्हजी व्हडवीकाय कितें आसा पदवी कितें आसा जे कितें म्हजें म्हणलें ह्या संवसारांत सगळें आसा तें ताच्या प्रास चड तूं सर्व मोगासो मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगासो तूं म्हाका जिणेंत म्हज्या सर्व वस्तूंक प्रास मोगासो तूं म्हाका काळजांत म्हज्या पयलो जागो सदांच दिता तुका देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो नमान करता तुका हें गीत गायतना मोगान ओवर त्या मोगान जेजूक आमी ही जाप दिवंक जाय मोगाळ जेजू मोगासो तूं म्हाका सर्व वस्तू प्रास जिणेंत म्हज्या मोगासो तूं म्हाका सगळीं आमी गावया जांकां कळीत आसा देखून म्हणा उतरां सुलभ आसात आमच्या सांगाता तुमी गावयेत व्हडल्यान गावया आमचे हात जेजू मुखार दवरया उत्सव करया मोगासो तूं म्हाका जिणेंत म्हज्या सर्व वस्तू प्रास मोगासो तूं म्हाका जेजू बर्तन गावया मोगाळ जेजू
मोगाळ जेजू मोगासो तू म्हाका जिणयेंत म्हज्या सर्वस्तू प्रास मोगाचो तू म्हाका सगळीं गायन करा परतून एक बडी मोगाळ जेजू मोगासो तू म्हाका जिणयेंत म्हज्या सर्वस्तू प्रास मोगासो तू म्हाका काळसांत म्हज्या पयलो जागो सदांच दिता तुका देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो नमन करता तुका परतून गावया काळसांत म्हज्या पयलो जागो सदांच दिता तुका देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो परतून एकटी गावया काळसांत म्हज्या पयलो जागो तुमचे दोन्ही हात तुमच्या हृदयाचेर दवरा वर्त्या मोगान तुवें रचलाय म्हाका सोम्या तुज्या स्वरुपान म्हाका नेटयलाय दराळ बेसावा तुवें म्हजेर वतल्याय तुवें उजव्या हातान म्हाका उखललाय तुज्या उजव्या हातान म्हाका घट्ट धरलाय कित्याक तूं देव म्हजो मोगाचो देव तूं सदांच म्हजे संगी रावचो देव तूं ह्या घडये सदां काळ निरंतर म्हजे संगत रावचो देव तूं वर्त्या मोगान तुवें रचलाय म्हाका जेजू सर्व संगती प्रास चड सक्तेन बोळान तुज्या स्वरुपान म्हाका रचलाय जेजू दराळ बेसांवा तुवें म्हाका म्हजेर वतल्याय म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या भुरग्या बाळांचेर तुवें वतल्याय सुम्या तुजे उजवो हात सदां काळ म्हजे संगत आसा एकच एक घडी तुजी नदर म्हजे ताव लिपोन ना हर एका घडये तूं म्हजी मेटां सांबाळटाय तूं निदानाय इस्रायलाचो राखणो तूं केदींच जमेनाय आनी निदानाय सदां काळ तूं म्हजो मोग करताय जेजू गावया आमी वर्त्या मोगान तुवें रचलाय म्हाका तुज्या स्वरुपान नेटयलाय दराळ बेसांवा वतून म्हजेर उजव्या हातान उखललाय देव तूं म्हजो मोगाचो सदांच म्हजेर संगी रावचो देव तूं म्हजो मोगाचो तूं म्हाका जिणयेंत म्हज्या सर्वस्तू प्रास मोगाचो तूं म्हाका मोगाळ जेजू मोगाचो तूं म्हाका जिणयेंत म्हज्या सर्वस्तू प्रास मोगाचो तूं म्हाका
काळजांत म्हज्या लो सागो देव तो म्हजो राय तो म्हजो नमन करता तुका काळजांत म्हज्या पयलो जागो Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Jesus. Feel the presence of Jesus. Jesus चांगली पण बघा ह्या वेळा. Feel His presence right now. काळजांत म्हज्या पयलो जागो. Feel Jesus in your spirit. Feel Holy Spirit in your heart just now. Feel His presence. जेजूचे हाजीरपण ह्या घडा सबारांक मेळटे आसा. जेजूचे हाजीरपण जायत्यांक काळजांत मेळटे आसा. काळजांत म्हज्या पयलो जागो. Some of you are experiencing His mercy. थोड्याच्या काळजांत समाधान आणि शांती मेळटे आसा ह्या वेळा. जाई तेंच्या तकलेंत काळजांत आनी मनांत जेजूची सगत पाशार जाती आसा. रिसीव जीसस. काळजांत म्हज्या पयलो जागो. फील जीसस रायट नाव. फील हिज प्रेझन्स. रिसीव हिज मर्सी. रिसीव हिज प्रेझन्स रायट नाव. जीसस. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सगळे तुमचे हात उभारून तुमचे तोंड उस्सारून तोंडात उस्सारून तोंड उक्ते करून समयाचे आराधन करा. समयाचे आराधन करा. स्तुती आराधन करा. तुमच्या काळजांत तावन प्रे हर एकली मागणी करा. Everybody open your mouth. Open your mouth and praise Jesus. Praise Jesus. Praise Jesus. Praise Jesus. Praise Jesus. Praise Jesus. स्तुति करा. स्तुति करा. स्तुति करा. स्तुति करा loudly. स्तुति करा. स्तुति करा loudly. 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 आणखी म्हटल्यान स्तुति करा. स्तुति करा. Hallelujah. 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 सगळे आम्ही बसया. तुमची नदर समयाचेर आसून ती डिस्ट्रॅक्ट जावचे नाका. संपूर्ण तरान तुमचें काळीज मौन तुमची कूड जेजू तें ध्यानांत दवरा. सगळे तुमचें कॉन्सन्ट्रेशन जेजूचेर आसूं दी. The Lord is moving around you. The Lord is touching some of you. The Lord is giving peace in your heart. तुमच्या काळजांत जेजू ताची शांती वत्ते आसा. Some of you are experiencing it. तुमच्या दोळ्यांनी दुखां आसात. तुमच्या काळजांत तावन आयिल्लें दूख तें जेजूची सकत अनुभव करता आसतना तुमच्या दोळ्यांत दुखां देंवती आसात. Let it go. Feel His presence. Feel His power. Feel His power. अनुभव करा जेजूची सकत. Receive Him. Receive.
Receive Him in your heart. Receive His mercy in your heart. All His grace. हर एक संगती तुका मेळिल्ली आसात, कृपेन मेळिल्ली आसा. ताचे कृपेन तुमचे दोळे दंपा. रिकॉल करा तुमच्या जिवितांत कितें सगळें घडलां. रिकॉल टू मायंड. एक 10 वर्सां आदीं तुमी कितें जावन आसल्यात, खंय आसल्यात, खंयच्या परिस्थितींत तुमी आसल्यात. दोळे दंपा. रिकॉल टू मायंड. उडास करा, उडास करा. कसल्या परिस्थितींत तूं आसलोय. तुजें कुटुंब खंयच्या स्थितीर आसलें, तुमचें जिवीत खंयच्या स्थितीर आसलें, तुज्या मागणेचें जिवीत खंयच्या स्थितीर आसलें, तुजी आत्मीक भलायकी खंयच्या स्थितीर आसली, तुज्या घरांत समाधान खंयच्या स्थितीर आसलें, तुजो वावर खंयच्या स्थितीर आसलो, खंय तूं आसलोय. वेर वर यू, वॉट वर यू. एक 10 वर्सां आदीं तुजी आर्थीक परिस्थिती कशी आसली, एकामेका कुटुंबात संबंध तुजो कसो आसलो आनी आज कशी वाडवड जाल्या. बिकॉज यू हॅव कम टू जीसस, बिकॉज यू हॅव बिलीव्ड इन हिम, बिकॉज यू हॅव ट्रस्ट इन हिम, बिकॉज यू बिलीव. तो बाबडतान ताची सरशी आसाय देखून कशें तुज्या जिवितांत कुर्सायल्ल्या जेजून ताच्या आमलीक रक्तान तुका उद्धार केला, तुका ताणें उखल्ला. ही हॅज लिफ्टेड यू सो हाय. Do you recall that God's hand is on you always? जेजूचो हात तुजे सगात सदां काळ आसा. You have been protected all the time. God has been merciful and gentle to you. Even though you have not followed Him. सगळ्या सक्तीन सगळ्या मरान ताचें आराधन तुवें करूंक ना जाल्यार, तुज्या घरांत मागणें उणें केलां जाल्यार सोम्यान ताचो मोगणो करूंक ना. He has been blessing you. Thank God for that. Thank God. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಯಾರು ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ನನಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟವರಿಲ್ಲ. ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಯಾರು ಕೂಡ ನನಗಾಗಿ प्राण दितवरिಲ್ಲ. हांव दुसऱ्या सक्त्या थंय आज येता जावंक पुरो, दुसऱ्या देवा थंय हांव फाती आसा जावंक पुरो, पूण तुजे खातीर उडास तुज्या आत्म्या खातीर मेल्लो आसा जेजू क्रिस्त मात्र. वन ऑफ द ग्रेटेस्ट ऑफरिंग. ताच्याच रक्तान तुका दिवन नितळ केला. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ನೀನೇ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಜೀವದಾತ. ನನಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ಸ್ನೇಹಿತ ನೀನು ಯೇಸುವೇ. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಏನೋ ಆಗಿದ್ದೆ, ಹೇಗೋ ಇದ್ದೆ, ಆದರೆ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ ಸೌಖ್ಯವನ್ನು ನೀಡಿದ್ದಿ, ಜೀವವನ್ನು ನೀಡಿದ್ದಿ, ಹೊಸ ಜೀವವನ್ನು ನೀಡಿದ್ದಿ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ, ಯಾರೂ ಕಾಣದೆ ನಾನು ಅಳುವಾಗ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಸದಾ ಕಾಲ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದೆ. ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶ ನನ್ನನ್ನು ಬಿಡುಗಡೆ ಮಾಡಿದೆ. गव्या निन्न हागे प्रीतिसोरिल्ल आमच्या दोन्ही हात आमच्या हृदयावर आणि गव्या गायन संगत मिळून आम्ही गव्या निन्न हागे प्रीतिसोरिल्ल निन्न हागे प्रीतिसोरिल्ल निन्न हागे जीव ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ಹೌದು ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ
ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ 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 ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ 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 ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ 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 ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ ಸ್ನೇಹಿತ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ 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 ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ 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 ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಸ್ನೇಹಿತ ಪರ್ವತಮಿಗಮಿಯ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ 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 ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ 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 ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ देवा तावर आमकां मेळ्ळी अती व्हडली कृपा म्हळ्यार अती व्हडलें बेसांव म्हळ्यार आमची बाचावी आ सल्वेशन ह्या संवसारांतली खंयचीय ग्रेस्त काय नाही भलायकी नाही हिज प्रेशियस ब्लड इज शेड अपॉन अस जेजूच्या रक्ता वरवीं आमची सर्व पातकां ताणें धुवन काडल्यांत
जेजू म्हणटा हे म्हजे रगत समेस्त मनशां पासत पातकांच्या भक्षणा खातीर ते वारवतले. My blood is shed for the remission of sins. जेजूचे रगत ते, बापाचे रगत ते, जेजूचे रगत जुजेचे रगत नाही. Blood of Jesus is not the blood of Joseph. जेजूचे रगत बापाचे रगत. That is why it has power. It has power to forgive sins. जुजेचे रगत जाले जाल्यार जेजूच्या रगतान आमकां धुवन नितळ करूंक जाते ना. The blood of Jesus is the blood of the Father. That's why we are saved. देखून आमी कितली अर्घ दिल्या रे भावना. धन्यवाद के साथ स्तुती गावंगा. उपकार स्तुती करून तुका हांव अर्घ दिता. Let us keep singing. धन्यवाद के साथ स्तुती गावंगा. धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा. यीशु मेरे खुदा, उपकार तेरे बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति. Let your power come, Jesus. The mighty power, Jesus. Let your mercy, Jesus. Let your mercy, Jesus. धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा. यीशु मेरे खुदा. Release your power, Jesus. Release your power, Jesus. Mighty power, Lord. Jesus.
सांगता म्हणया सगळे आमी सांगता म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका वाटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या स्वामी आनी सर्वणदरा जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देहपण आमच्या आनी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कश्टांच्या आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळ मोगाच्या भवन आनी वेळीनो आमी आतां तेज मागड्याक मुखार सरता चड आनी चड करून मौनपणी आमी बसया थोडो वेळ मौनपणां करया समयाची सकत तुमच्या भितर आसा जिजो तुमी आसा थंयसर आसा तसो अनुभव करया
देव बरी सांज दिवन तुमकां सुमेस्तां आनी थोड्याच वेळान आमी तेजे मागणे म्हणल्यार आमी सुरू करतले ह्या मागण्या विधीर याच्या पयलें एक मोठवें एक इंट्रोडक्शन कितले जाण हांगासर तेजे मागण्यान पयले अटेंड जाल्यात ओके मसन आसात सो आय कीप इट व्हेरी शॉर्ट मोठव्यान एक इंट्रोडक्शन दिवचें जाल्यार तेजे म्हणल्यार एक फ्रांसान तासो एक गांव ह्या गांवांत ब्रदर रॉजर म्हणल्यार आनी हे मागणें सुरू केल्लें आनी थंयसर 1940 हे मागणें जागो ताणें थंय मागणें स्टार्ट केल्लें थंयसर दिसाक 3 फावटी हें मागणें जाता सकाळीं दनपार आनी सांजेर आनी हजारो लोक थंयसर हर एक दीस म्हणल्यार बरी येतात हे खाली करजमान जावचे मात मागणें न्ही सगळ्या वर्सा हे मागणें जावनच आसता थंयच्या त्या गांवांत आनी तशेंच तांचे ब्रदर आतां दुसऱ्या गांवांत आसात थंयसर हे मागणें चलोवन व्हरतात आनी इंडिया तावनी ICYM तावन तशें जीजस युथा तावन हर एका वर्सा तेगांक ह्या 4 जाणांक तेजेक वचून 2-3 म्हयने रावन हे मागणें एक्सपिरियन्स करूंक जाता हे थंयचे इगर्जेचे पिक्चर थंयची मेन आल्तार आनी ब्रदर रॉजर म्हणलें ताणें स्टार्ट केले ताचे फोटोज आसात थोडे पोप जॉन पॉल सेकंड सेंट जॉन पॉल सेकंड आवडटूक तशेंच मदर तेरेसा आवडटूक 2005 ब्रदर रॉजर वॉज किल्ड ड्युरींग द टायम ऑफ द प्रेयर इटसेल्फ मागणें जावन आसतना ताची कुणी जाता अँड ह्या मागण्याची एक विशेशता कितें म्हळ्यार आमी मोस्ट वेळ मौनपणी ह्या मागण्यांत आमी करसितले सो इवन इफ वी सिंग फॉर 10-15 मिनिट्स ताच्या उपरांत एक 10 मिनटां मौनपणी आसता हर एका कंतार उपरांत मौन आसना खाली मोदें सदांच एक 10 to 15 मिनिट्स आमी मौन सांबाळटले आमी स्क्रीनार घालता मौन म्हणून त्या दाडा आमी बसल्या कडेन जेजूचें आराधन करून आमच्या बसकेर आमी मौनपणी रावयेत ह्या मागण्या वेळार आमी सिंग करची थोडी कंतारां क्विकली विल लर्न इट एक कदर आसा कितेंच दोशी ना जावं कोणूच बेश्टाय ना जावं सगळे सरता देव एकलोच बाळटा कितेंच दोशी ना जावं कोणूच बेश्टाय ना जावं देव मात आसल्यार पावता कितेंच दोशी ना जावं कोणूच बेश्टाय ना जावं सगळे सरता देव एकलोच बाळटा कितेंच दोशी ना जावं कोणूच बेश्टाय ना जावं देव मात आसल्यार पावता ओके तशेंच नेक्स्ट कंतार आमी सिंग करतले ब्लेस द लॉर्ड माय सोल अँड ब्लेस गॉड्स होली नेम चडावत कंतार आमी इंग्लीश आनी कोंकणीन दोनांय आसात आमी थोड्या फावटी इंग्लिशान सिंग करता थोड्या कोंकणीन तुमकां खंयच्या भाशेन सुलभ जाता त्या भाशेन तुमी सिंग करियेत Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. What we got, Mia? Same tune. What we got, Mia? Her sita che pavi na. What we got, Mia? To paita Next kita rasa O aradan tu kasumya aradan tu kasumya Sangat amanya Aradan Jesu Krista.
तशेंच आमी आज युजली तेजे मागण्यांत येताला आलेलुया म्हणलें कंतार गायतात आलेलुया उपरांत मदें किर्तनाचे थोडे वर्स सिंग करतात पूण आमी हांगासर आमी कोंकणी आमचे आतां लेंट जावन आसल्यान आमी आलेलुया म्हण सिंग करचे ना बट वी वील सिंग अ हिम आमी आमचे कोंकणीचे कंतार काडला आमी पातकी सोम्या तुजी काकुल्त मागता आमी पातकी सोम्या तुजी काकुल्त मागता हे सिंग करतना आमी मोदे बायबल वर्सेस आमी सिंग करतले ताचे उपरांत रेस्पॉन्स जावन गावचे आसा ताचे उपरांत एक रिडींग आसतलें बायबलाचें वाचप आमी ह्या रिडींग येता मौनपणी आयकुचे ताचे उपरांत आमी थोडी कथार आमी गायतले वी वील नॉट सिन्स द लॅक ऑफ टायम वी वील नॉट लर्न ऑल द हिम्स बट जस्ट टू टेल यू फॉर द तेजे प्रेयर वन्स द प्रेयर स्टार्ट्स देर वोंट बी एनी इन्स्ट्रक्शन्स आमी मागणें सुरू केल्ल्या उपरांत हांगा कसले इन्स्ट्रक्शन दिवचे ना उबे रावचे या बसाचे म्हणून तुमकां कशें कम्फर्टेबल आसा तशेंच बसयेत जेजूचेर दीस घाल आमी आराधन कंटिन्यू करयेत आनी खाली आमचे बापा म्हणलें मागण्या उपरांत आमी लास्ट थोडी तेसांव आमी उबारन आमचे बापा म्हणलें मागणें म्हणटा हे कन्क्लुडींग प्रेयर जाल्ल्या उपरांत कन्क्लुडींग प्रेयर म्हणून ल्हान मागणें आसा त्या मागण्या उपरांत आमी थोडी कांतारां सिंग करतना तुमी मुखार येवन हांगा थोडो वेळ देबी घालन आराधन करून तुमच्या बसकेक फाटीं बसयेत साक्रामेंताचे बेसांव मागीर 8:45 अराउंड 8:45 or 8:50 साक्रामेंताचे बेसांव आसतले देखून तुमी वचनाकात ताचे उपरांत हांगा येवन थोडो वेळ आराधन करून तुमच्या बसकेक तुमी फाटीं वचयेत एकाच लायनीर येचें म्हणून ना कोणाक पयलें मौन जातात आनी येवन हांगा रावयेत थोड्यांक चड वेळ रावंक जाय जाल्यार रावयेत या इल्लो वेळ मागूंक जाय जाल्यार मागून फाटीं बसकेक वचयेत कन्क्लुडींग प्रेयर जाल्ल्या उपरांत त्या वेळा आमी थोडी कांतारां सिंग करतले सो आनी एक विशेशता ह्या मागण्याचे म्हळ्यार काले इन्स्ट्रक्शन्स आमी दिवचे ना अँड मस्ट म्हळ्यार डोंट सिट क्लोज टू इच अदर लीव अ लिटल प्लेस इल्लो जागो सोडयेत हांगा थोडी सीट्स खाली आसात कोण भायर उबे रावन आसात तांकां बसूंक जाय जाल्यार मुखार येवन बसयेत इवन सायडीच्या इवन थंय काही जागो आसा तुमकां जाय जाल्यार येवन बसयेत मुखार थँक्यू Keep this
zatat mokarta Taka unena sosnika jęcieta zatat mokarta Taka unena sosnika jęcieta Sparta, Kitis Dushi
soul. And bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Lord, we 가득냐 mercy 다시 보이나. Lord, we 가득냐 또 밝아지리다. Lord, we 가득냐 mercy 다시 보이나. Lord, we 가득냐 또 밝아지리다. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless you, Lord God of all creation. And bless His holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Lord, we 가득냐 mercy 다시 보이나. Lord, we 가득냐 또 밝아지리다. Lord, we 가득냐 mercy 다시 보이나. Lord, we 가득냐 또 밝아지리다. Bless the Lord, my soul,
Lord, my soul. Who leads me into God. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. 하나는 예수 그리스도. 하나는 예수 그리스도. 예수 그리스도. 예수 그리스도. 하나는 예수 그리스도. 무자 소냐 아니 대바. महिमे भरित क्रिस्ता.
Gesù Cristo. We adore you, Lord Jesus Christ. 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 We adore you, Lord Jesus We adore you, Lord Jesus Christ. We adore you, Lord Jesus Christ. With all the angels and the archangels, We adore you, Lord Jesus Christ. with the Virgin Mary, the Mother of God, We adore you, Lord Jesus Christ. with all the apostles and the martyrs, We adore you, Lord Jesus Christ. We adore you, Lord Jesus Christ. 하나님 예수 그리스도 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 모자 소냐 아니 대화 하나님 예수 그리스도 예수 그리스도 하나님 예수 그리스도
आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत माता आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत माता काकुळदारा देवा मुझी काकुळत कर बोकणवळ्या देवा मुझे गुन्यांव पुसून काढ तू म्हाका मुझ्या प्रादांच्या खतांतलो नितळ कर म्हाका मुझ्या बदकाच्या चिखलांतलो आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत माता आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत माता म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजे पदाक सदांच म्हजे मुखार दवरता तुझे वय तुजेरच हांव स्तुतलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलें हांवें केलां आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत माता आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत माता एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा आनी नव्यान एक द्रड मन म्हजें थंय आस्था कर तुज्या दोळ्या मुखार वयलो म्हाका पयस सोडयनाका तुजो पवित्रत्व म्हजे तावन काड मोरिनाका आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत माता आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत माता तुझे सडवणेचो संतोष परत्यान हांवें भोगिसो कर एक उदार मन दिवन म्हाका धीर कर सर्वेस्परा उगड मोचे आनी मोचे तोंड तुझी कीर्तना वाडू आम्ही पातकी सोम्या तुझी
तुझी काकूत माता आम्ही पाकी सोम्या तुझी काकूत माता देखून जेजू परत्यान म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता हांव बोकरांचे दार म्हजे पयले आयिल्ले सर्व सोर आनी लुटकार देखून बोकऱ्यांनी तांकां गमान करूंक ना हांवच ते दार म्हजे मुखांत्र भितर सरता तो शाबितायेन आसतलो तो भायर भितर वेतालो ताका सरवी मेळटलो सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी विबाद करूंक हांव आयला तांकां जिवीत मेळूं म्हूण बरोवन वोमताशा मापान ते मेळूं म्हूण देखून जेजू परत्यान म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता हांव बोकरांचे दार म्हजे पयले आयिल्ले सर्व सोर आनी लुटकार देखून बोकऱ्यांनी तांकां घमान करूंक ना हांवच ते दार म्हजे मुखांत्र भितर सरता तो शाबितायेन आसतलो तो भायर भितर वेतलो ताका सरवी मेळटलो सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी विबाट करूंक हांव आयला तांकां जिवीत मेळूं म्हूण बरोवन वोमताशा मापान ते मेळूं म्हूण Stay with me, remain here with me. Watch and pray. Watch and pray. Stay with me, remain here with me. Watch and pray. Watch and pray. रामुची संगी रामांगा लागी मागण्यांचा गीत मागण्यांचा गीत रामुची संगी रामांगा लागी मागण्यांचा गीत मागण्यांचा गीत Stay with me, remain here with me.
watch with me. Watch and pray. Watch and pray. My spirit is eager
थोडो वेळ मौनपणी सोम्या संगी आम्ही करसिया. लेट्स स्पेंड द नेक्स्ट फ्यू मिनिट्स इन सायलेन्स.
Somiai Kau Dein Tuhan सर्गींच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक तुझ्या आशिर्वादांनी बर तांच्या मिसा वावरावेली पास्कांच्या मिस्तेर असो खरो अनुभोग जोडूंक तांकां तुजी कृपा दी म्हूण मागता Somiai Kau Somiai Kau Ulia Kamcha Zapti Somia Somiai Kau Somiai Kau Dein Tuhan आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी तांकां दिल्लो हुद्दो सेवेच्या आनी मोगाच्या स्पिरितान जारी करूंक आनी तांच्या ताबेन दिल्ल्या परजेक मोगान चलूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता Somiai Kau Somiai Kau Ulia Kamcha Zapti Somia Somiai Kau Somiai Kau Dein Tuhan आमच्या युवजनांनी आनी भुरग्यांनी ताळण्याचेर जैत व्हरूंक तुज्या पुताच्या उतरान काल्तिमान घालन मागण्याच्या बळान जिवितांत येवचे हर एक समस्ये फूट करूंक पवित्र आत्म्याचे सकत तांचेर वोत म्हूण मागता Somiai Kau Somiai Kau Ulia Kamcha Zapti Somia Somiai Kau Somiai Kau Dein Tuhan उतर प्रायांनी पिढे वरवीं कश्टांच्या समेस्तांक तुजे कुर्पेन बर तांचे कश्ट धैर्यान सोसूंक आदार आनी तांच्या परजळीत आनी तुज्या परजळीत उजवाडान तांचे जिणेन समाधान आनी सावकासाय लाभय म्हूण मागता Somiai Kau Somiai Kau Ulia Kamcha Zapti Somia Somiai Kau Somiai Kau Dein Tuhan सोम्या ह्या मागण्याक हजार जाल्ल्या सोमेस्तांनी दिसपोरते जिणेंत तुका भेटोवंक उजवाडान जियोंक आनी आत्मीक कुर्डेपणांतान पाठ करूंक आमची मत उजवाडाय म्हूण मागता Somiai Kau Somiai Kau Ulia Kamcha Zapti Somia Somiai Kau Somiai Kau Dein Tuhan सोम्यान शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव
तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. जेजू, तूं जावन आसाय संवसाराचो उजवाड. ह्या उजवाडांत सदांच जियोंक म्हाका तुजी कृपा दी. तुज्या उजवाडांत जियोन आनी हेरांकी हो उजवाड दिवंक म्हाका कृपा दी म्हूण मागता. Sumia supkar sedamanta, sumia ter awulasa, vinaka sumia pole, stuti karto lagi paula, stuti karto lagi paula, sumia sedamanta, sumia dai awulasa, vinaka sumia pole, stuti karto lagi paula, stuti karto lagi paula, sumia sukar sedamanta, sumia dai awulasa, vinaka sumia pole, stuti karto lagi paula, stuti karto lagi paula, sumia sukar sedamanta, sumia dai awulasa, vinaka sumia pole, stuti karto lagi paula, stuti karto lagi paula. In the Lord I'll be ever thankful. In the Lord I will rejoice. Look to God, do not be afraid. Lift up your voices, the Lord is near. Lift up your voices, the Lord is near. In the Lord I'll be ever thankful. In the Lord I will rejoice. Look to God, do not be afraid. Lift up your voices, the Lord is near. Lift up your voices, the Lord is near. In the Lord I'll be ever thankful. In the Lord I will rejoice. Look to God, do not be afraid. Lift up your voices, the Lord is near. Lift up your voices, the Lord is near.
भवन निबडिनो 40 वरांचे निरंतर सक्रामेंताचें आराधन करणं ह्या निमाण्या घडयेक आमी पावल्या. येवक्रिस्तान सदां आमकां बेसांव दिवंक ताचें हाजीरपण अनुभव करूंक आमकां दिवचो तोच जेजू ह्या 40 वरांच्या निरंतर आराधना उपरांत आज विशेष रितीन ह्या घडये आमकां आशिर्वाद दिवंक आयतो आसा. कितली बेसांवां, कितली कृपा, कितलो संतोष, कितली दादोसकाय आमी ह्या फाटल्या वरांनी जोडलेली नात. खंडी जावन येवक्रिस्तान आसते ह्या जेजूक आमी अर्घा दिवंक फावो, आमी होगळाप दिवंक फावो, आमी स्तुती दिवंक फावो. खंडी जावन फाटल्या 40 वरांनी आमी दिवन आयल्या, पूण खंडी जावन ह्या अकरेच्या घडये आमी ताची स्तुती करूंक फावो. कित्याक तो सोर बरो आनी ताचे तावन बरेंच येता सोडनो कांयच वायट येना. तर आमची काळजां मना ह्या येवक्रिस्तान आसच्या जेजू थंय उबारया. आमची अर्गां, आमची स्तुती, आमचे होगळाप ताका आमी दिवया. तुमची जाप जावं दी. अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू. अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. ह्या पवित्र येवक्रिस्ताच्या सक्रामेंता खातीर अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. पवित्र येवक्रिस्तान आमकांच तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. ह्या पवित्र सक्रामेंतान आमच्या आत्म्याचें पोशण जाल्ल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. पवित्र येवक्रिस्त संभ्रमूंक मोणयाऱ्यांक फावो केल्ल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. हांगासर फाटल्या 40 वरांनी हे आराधन फावो केल्ल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. ह्या 40 वरांच्या आराधना मुखांतर वतल्या सर्व बेसांवां खातीर अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. फाटल्या 16 वर्सांनी हर वर्सा सुखन आसता हे आराधन चलोवंक फावो केल्ल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. असलें आराधन चलोवंक हे पुणशेत फावो केल्ल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. ह्या पुणशेता मुखांतर तुवें आमचें जिवीत आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. ह्या फाटल्या 40 वरांच्या आराधना वेळी हांगासर आयिल्ल्या हर एका भक्तीका पासून अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. विविध पंगडांनी येवन हे निरंतर येवक्रिस्तीक आराधन चलोवंक आदार दिल्ल्या सर्व मुखेल्या आनी तांच्या पंगडा पासून अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. आराधन चलोवन वेल्ल्या सर्व याजकां पासून अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. आमकां ह्या येवक्रिस्तान तुका आराधन करूंक आदार दिल्ल्या सर्व धार्मीक भयणी पासून अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. तुजी स्तुती करून तुका होगळाप दिवंक मुखेलपण दिल्ल्या सर्व लायक भावां आनी भयणी पासून अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. ह्या आराधना वेळी मधुर संगीता मुखांतर आमकां मागोवंक आदार दिल्ल्या सर्व संगीतकारां पासून अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. फाटल्या 40 वरांनी कांतारां गावन आमचे ताळे तुजे थंय उबारूंक आदार दिल्ल्या सर्व गावप्या आनी कलाकारां पासून अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. ह्या 40 वरांनी कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांतर आमकां लाभयल्ल्या आमच्या पातकाच्या बोगसाने खातीर अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. कुमसार जावन आतां आमी अनुभव करच्या त्या सुडके पासून अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. हो राजी संदनाचो सक्रामेंत जोडच्या जिविताची परीक्षा करूंक पातकां वळखूंक मोतींक दिल्ल्या उजवाडा खातीर अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. प्राचिताचो सक्रामेंत जोडूंक फावो केल्ल्या याजका पासून अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. हांगासर ह्या आराधना वेळा मांडावळ करूंक आदार दिल्ल्या सर्व बऱ्या मनाच्या स्वयंसेवका पासून अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. आपणाची फुल वा फुलाची पाकळी दिवन आदार दिल्ल्या सर्व उदार मनाच्या भक्तिका पासून अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. ह्या आराधना वेळी माध्यमान प्रसार दिल्ल्या आनी जेजूची बेसांव जोडूंक आदार दिल्ल्या सर्व माध्यम मित्रां खातीर अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. रातीचे जागरण चलोवन वेल्ल्या याजकांनी संगीतकारां पासून अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. रात सगळी जागी रावून तुझे आराधन केल्ल्या सर्व भावार्थ्यां पासून अर्गानी होगलाप तुका सम्या जेजू. हांगा येवंक जायनासता ऑनलायन रसून ह्या आराधनांत भाग घेतल्या सर्व भाऊ भयणी पासून अर्गानी होगलाप तुका
सोम्या जेसू या पुण्यशतकांच्या सर्व भक्तिकांक सदां आत्मीक सेवा दिवंक तयार आसच्या सर्व कर्मेलीत याजका पासोत अर्गानी ओगलाप तुका सोम्या जेसू या पुण्यशतकांच्या सर्व भावार्थ्यां पासोत अर्गानी ओगलाप तुका सोम्या जेसू सदां सर्व रितीचो आदार दिवच्या सर्व आमच्या दानी पासोत बेनिफॅक्टरां स्वयंसेवकां आणि संघ संस्थेच्या संध्या पासोत अर्गानी ओगलाप तुका सोम्या जेसू आमच्या कुटुंबा पासोत आणि कुटुंबाच्या सर्व संध्या पासोत अर्गानी ओगलाप तुका सोम्या जेसू आमच्या कुटुंबात आणि आमच्या कुटुंबाच्या संध्या मुखांतर जोडिल्ल्या सर्व मोगा खातीर संगतपणा खातीर अर्गानी ओगलाप तुका सोम्या जेसू आणि आता क्रियेक या विशेष बेसवाच्या वेळा पासोत ओगलाप तुका सोम्या जेसू आणि या येवकरिस्ताच्या बेसवा खातीर अर्गानी ओगलाप तुका सोम्या जेसू तुमकां खंयच्या कारणा खातीर जेजूक अर्गां दिवंक जाय तें बेसांव मोतीक हाडा जावं तुमच्या कुटुंबान जावं तुमच्या वेव्हारान जावं तुमच्या कामाच्या जाग्यार जावं तुमच्या भुरग्यां बाळा मुखांतर पती पत्नी मुखांतर इश्ट मंत्र मुखांतर कसली सक्कड बेसांवां तुमी जोडलेलीं आसात येवकरिस्तांतल्या जेजून हें बेसांव फोवो केल्लें आसता ताका तुमी अर्गां दिया आणि हे बेसांव ह्या वेळार मोतीक हाडा Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise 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 you, Jesus. Love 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 you, Jesus. Mudu tadyan, love you, Jesus. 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 त्यांचा मी हम कर्या भवानी भयणी येवकरिस्तांच्या जेजूक आमकांच आमच्या जिविताचें आमच्या कुटुंबाचें आमच्या सर्वस्वाचें समर्पण करया हांव म्हणटा हें समर्पणाचें मागणें म्हणटच तुमी परत्यान म्हणचें ह्या पवित्र सक्रामेंतान कुडी आनी आत्म्या समेत हजर आसच्या जेजू कुडी आनी आत्म्या समेत हजर आसच्या जेजू हांव खालतेपणान मोगान आनी बरवशान तुजे मुखार आसा हांव तुका आराधन करता म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा तूं ह्या पवित्र उंड्यान लिपोन आसाय तरी तूं ह्या पवित्र उंड्यान लिपोन आसाय तर म्हजे खातीर मोगान लासते आसाय म्हजे खातीर मोगान लासते आसाय तूं तुकाच म्हाका संपूर्ण जावन दिताय तूं तुकाच म्हाका संपूर्ण जावन दिताय तुजी कूड तुजी कूड रगत आत्मो आनी देवपण आत्मो आनी देवपण आनी देखून आज आनी देखून आज
हांव म्हाकाच तुका संपूर्ण जावन अर्पिता म्हाकाच तुका संपूर्ण जावन अर्पिता हांवें सदां कितें सत आसा तें कितें सत आसा तें तुका कितें मानवचें आसा तें तुका कितें मानवचें आसा तें तें चिंतीशें तेंची दिशेन सोम्या जेजू सोम्या जेसू हांव म्हजें मन तुका समर्पिता हांव म्हजें मन तुका समर्पिता तुवें मोग केल्ले बरे तुवें मोग केल्ल्या बरी कितेंच स्वार्थ आनी भिरान नासतना कितें स्वार्थ आनी भिरांत आसना मोग करिशें मोग करिशें हांव म्हजें काळीज तुका समर्पिता हांव तें काळीज तुका समर्पिता सर वस्तू प्रास सर्व वस्तू प्रास तुजी खुशी हांवें विंचत्याग तुजी खुशी हांवें विंचच्या हांवें म्हजी मोत आनी इच्छा हांवें तुका हांव समर्पिता तुका हांव समर्पिता म्हजें आदलें जिवीत घे आनी तें गूण कर म्हजें प्रस्तुत जिवीत घे आनी तें पवित्र कर म्हजो फुडार घे आनी ताका वाड दाखय युकरिस्तीक जेजू युकरिस्तीक जेजू जा म्हज्या जिविताचें केंद्र जा म्हज्या जिविताचें केंद्र म्हज्या अशक्तपणान बोळ म्हज्या काळोखान उजवाड म्हज्या काळोखांत उजवाड म्हज्या घुसपड गोंदळान शांती म्हज्या घुसपड गोंदळांत शांती म्हजे पिडेन भलायकी म्हज्या पिडेन भलायकी म्हज्या बियान धैर्य म्हज्या पियान धैर्य म्हज्या एकसूरपणान सांगात म्हज्या एकसूरपणांत सांगात आनी चड करून म्हज्या जिविताचें सर्वस्व सुजा आनी जिविताचें सर्वस्व तुका पातकाच्या तळण्यांतावन पक्षाच्या ताळणेंतावन शेलमडपणांतावन म्हाका तुजे तावन पयस व्हरच्या म्हाका तुजे तावन पयस हर एका वस्तू तावन म्हाका पयस दवर हर एका वस्तू तावन म्हाका पयस दवर येवकरिस्तांत आसच्या तुका बुकेवंक एवकरिस्तीक आसता ताबेर्नकलांत आसच्या तुका सोदूंक आनी दुबळ्या आनी कश्टांत आसच्या मदें आनी कश्टांत आसच्या मदें तुका वळखूंक म्हाका शिकय म्हाका शिकय हर एक पवित्र कुंभार हांवें सेवसो हर एक पवित्र कुंभार हांवें सेवस म्हाका सवकास तुजे थंय बदलून दी म्हाका सवकास तुजे थंय बदलून तुका सदांच नितळ काळजान तुका सदांच नितळ काळजान आनी जिव्या भवार्थान स्विकार करशें कर जिवा बाळगांत स्विकार करचें कर तुज्या येवकरिस्ताच्या साक्रिफिन सांगता एकवटून हांवें म्हजें आख्खें जिवीत म्हजी मागणी म्हजें काम म्हजो संतोष आनी कश्ट संतोष आनी कश्ट तुका भेटयता जेजू तुका भेटयता जेजू म्हजी संगता राव म्हजी संगता राव म्हजी संगता चल संगता चल आनी केन्नाय म्हाका केन्नाय म्हाका तुजे तावन पयस वचूंक सोडिनाका तुजे तावन म्हाका पयस सोडी नाका मोरये म्हजे माये मोरे आमचे माये म्हाका सदां म्हाका सदां येवकरिस्तांतल्या तुज्या पुता सरशीं वर युकरिस्तांतल्या तुज्या पुता सुशिंबर आनी जेन्ना म्हजे संवसारी पयण आखेर जाता आनी जेन्ना म्हजी संवसारी पळय नाकेर जाता तेन्ना तुका तेन्ना तुका ससनाक आराधन करच्या ससनाक आराधन करचें त्या ससनाच्या जेवणाक म्हाका पावय त्या ससनाच्या जेवणान म्हाका पावय आमेन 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 भवन आनी भयणीनो हे देवड्या सक्रामेंता हे कंतार गावन पवित्र येवकरिस्तांतल्या जेजूचें बेसांव घेवन आमकां समेत तयार करया Gloria,
मारुतुया ये देवा विचित्र संक्रमित काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सुडवणेचो फळ सदां समचितय आमी बगी सारको तुझे कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना भोवन आनी भयणीनो आतां दिनवसनेचें अर्गां बलिदान थोड्याच वेळान आमी सुरू करता तुमी ह्या मिसाच्या बलिदानान भाग घेवन पाटीं घरा वचचें म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता
나서들로 아니려 성령무 우티란 갈성으로 운변 오르도록 세배 진익서로 이타 얼거수 두암소디 엎어가소 아름시고 의지소 두지와 금이 손도수상소 멈춰서가 손도수소 두암소디 엎어가소 아름시고 이지소 두지와 금이 손도상소 멈춰서가 손도수소 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे जो आसा जो असलो आणि जो सदांच असतलो त्या बहुमुगाळ देवाची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो म्हटल्या 40 वरांनी कृपेची जर वाढली नये भाशेन वाढली आणि खंडीत जावन आमकां हरी एकल्याक थोडोपणी स्पर्श लाभला उपकारी काळ जावन आमी सांगता जमल्या जायत लोक हजारांनी आयलो जेजू सरशी आयलो ताच्या समकार वेळ करसिलो ताचे उतर आयकलें आपणाची दूख खंत हुस्को ताच्या मुखार दवरले ताचे आशिर्वादीत जावन गेलो आणि आज ह्या संपलेच्या मिसाक मी सांगता जमल्या म्हणजे भावार्थाच्या दायज आमी संभ्रमता फुडल्या 3 दिसांनी पास्काचो त्रिदुम आमी संभ्रमता आमच्या सगळ्या भावार्थाचो पुंजो तो आणि आज हे मिसाचें बलिदान दिनवाशी मनान भेटयतना खंडी जावन आमी संतुसता हे देवर त्या देण्यापासून तू त्या युवकरीचे देण्यापासून तू या मिसाच्या बलिदानापासून ताका दिन वाचतना हे आमकां अवकाश दिल्याक सांगाता हाडुल्ल्याक ताका अर्घ दिवया आणि तशेंच वळखून घेवया आमकां नवे नवे अवकाश सोमी दिता ते अवकाश समर्पकपणी वापरूंक ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांतर आमी आदार मागून घेवया बलिदान भेटयतना जे कितें ल्हान व्हड पातकां आसात अस्कत काय आसा उणेपण आसा कलतेपणी वळखून घेवया सांगाता म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव मुसारून सांगता मनांत चिंतून आनी तोंडार मुसारून वायट धरून आनी बसून जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून घेवन सदांच सांगपाक सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करून आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं प्रार्थोया आमी सज्जन तेसाव दिल्ल्यांची आणि तशेंच आमी जण एकल्याची तेसावा त्यास सर्वेस्परा मुखार दवरया सर्व पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा
आमचे खातीर खुर्सार मरून तुझ्या पुतान सैतानाचे बोळ मोडले. तुझे अगणित जानवायचे आणि मोगाचे हे येवजणे पासून आम्ही तुका दिन वाचताव आणि ताच्या सांगता एक दीस आमकांय पुनर्जीवन कर म्हूण मागताव. आमच्या सुमयान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुझे सोयी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आणि रासवट चलयता सासनाच्या सासना. इसाइया प्रवाचाच्या पुस्तकांतले वचप. थकलेल्यांक धैर्य दिवचे एक उतर सांगूंक हांवें जाणा सावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. एका शिसा भाशेन आपणाक चीक दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटूंक ना, हांव फाटीं सरूंक ना. म्हाका मारतेल्याक हांवें म्हजी फाट दाखयली, म्हजे खाड ओडतेल्याक हांवें म्हजे पोले दाखयले. केन्या आनी थिंपे मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. सर्वेस्पोर देव म्हज्या आदाराक येता देखून हांवें अपमानाची पर्वा करूंक ना. देखून हांव म्हजें तोंड फातरा भाशेन घट केलां. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. म्हाका न्हीद करून दिता तो लागींच आसा. तर म्हजे कोण फिर्याद करीत? आमी सांगता सदरे मुखार वचुया. म्हजे विरोध कोणाचो धावो आसा? तो म्हजे मुखार रावूं. पळया, सर्वेस्पोर देव म्हज्या आदाराक येता. हांव गुन्यांवकार म्हूण कोण थारायत? देवाचे उतर हे. श्लोक. तुझे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. या तुझ्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. तुझे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा आनी ह्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. तुझे पासो देवा ही निंदा हांव सोंसतां. तुजेच पासोत ही लज हांव भोगतां. हांव जाला म्हज्या भावा भयणीक परकी, म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे खातीर लासता म्हजें काळीज. तुका खेणटेल्यांचो खेबडायो म्हजेर पडत आसात. तुझे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा ह्या तुझ्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. खेबडयांनी शिंदलां म्हजें काळीज, निवला म्हजे चिनयेचो संतोष. कोण तरी दया करीत गाय म्हूण अत्रेगून आसलो, कोणूच ना जालो. कोण तरी बुजवण दीत गाय म्हूण आशेवन आसलो, कोणूच मेळना जालो. हांव भुकेलो आनी तांणी म्हज्या खाणांत घालो कोडू बोळ. हांव ताणयलो आनी म्हज्या पिवनांत घालो शिरको. तुझे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा ह्या तुझ्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. गितां गावन देवाचें नांव हांव वाखणतलो. अर्गां स्तुती करून ताची महिमा वर्णितलो. हे पळोवन दुबळी धाकटी संतोस्तली. देव दर्शन आशेतल्यांची काळजां नव्या हुरुपान भरतली. कित्याक सर्वेस्पोर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता. खोड्यार आसलेल्या आपल्याची तो बेपारवा करिना. तुझे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा ह्या तुझ्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे पवित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे पवित्राया. नमन तुका आमच्या राया, तूं खाल जालोय बापाक.
बोळे शेळये परी तुका वेलो कुर्सार जोडच्याक वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो मतेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता उपरांत बारांतलो एकलो जुदास इस्कारियोत नावाचो प्रधान याजक सरशीं गेलो आनी म्हणालो हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात ताणी ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली आनी त्या दिसा तावनो ताका धर्न दिवंक एक बरो संद्राप तो सोदतालो फुगनातल्या उंड्याचे परबेच्या पयल्या दिसा शीस जेजू सरशीं येवन म्हणाले आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयारी करी जाय म्हूण तुजी खुशी जेजून तांकां सांगलें शहरा भितर फाल्यान्या मनशा सरशीं वसा आनी ताका सांगा मेस्त्री म्हणटा म्हजो वेळ लागीं पावला हांव म्हज्या शिसा सांगता तुज्या घरा पास्काची परवण करता जेजून सांगलेल्या प्रमाणे शीस गेले आनी पास्काचें जेवण तांणी तयार केलें सांज जातच आपल्या 12 शिसा सांगता जेजू जेवणाक बसलो जेवणार आसतना तो म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता तुमचे मदलो एकलो म्हाका गतान पराधीन करतलो शीस आकांतले आनी एक एकलोच हांव वेतो सोम्या अशें विचारी लागले ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें जाणें म्हजे सांगता पलंगणान हात घाला तो म्हाका पराधीन करतलो मनशापूत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा त्या प्रमाणे वेता तें खरें पूण ज्या कोणा मुखांतर मनशापूत पराधीन जाता ताका हाय खाटा खाटा जुल्मकूच नातुल्लो जाल्यार त्या मनशाक कितलें बरें आसतें तितल्यार गतान पराधीन करूंक वेतेल्या जुदासान म्हळें हांव तो मेस्त्री जेजून जाप दिली तुमच तें सांगताय देवाचे उतर हे जेजू क्रिस्त ते भोवमुगाच्या भावनो आनी भयणीनो खालच्या सकाळींच्या सोवरार मिसाच्या बलिदाना मुखांतर 40 वरांचे निरंतर सक्रामेंताचे आराधन चल्लें आनी ह्या 40 वरांच्या आराधनांत जायतो लोक तांच्या वेळा प्रमाणे हांगासर येवन आराधन करून बेसांव जोडून पाटी गेलो आनी आतां हांगासर ही निमाणी वरां कोचसूंक आनी सक्रामेंताचे बेसांव जोडूंक तुमी जायतीं जाणां व्हड संख्यान ह्या पुणशेता भितर आसात निजायकी दादोसकाय आनी तृप्ती थोड्या मिनटां पयले आमी सक्रामेंत वयर उखलून ताचे तावन जेजूची बेसांवां जोडली ती घडी परत्यान तुमच्या मोती पडद्यार हाडा आनी ते बेसांव दिवच्या पयले जर जेजून हांगा सांगले जाल्यार तुमचे मदलो एकलो म्हाका गतान पराधीन करतलो आमची जाप कितें आसती आज आमी जेजून निमाणे जेवणा वेळार सांगलेली ही उतरां परत्यान वांजलान आयकली पूण तोच जेजू येवकरिस्तेक बेसांव दिवच्या पयले जर आमचे लागीं उलोवन तुमचे मदलो एकलो म्हाका गतान पराधीन करतलो म्हणून सांगले जाल्यार आमची जाप
कितें आसता मुगाळ भोवन आनी बडिनो शिसांक उद्देशून जेजून अशें सांगिल्ल्या वेळार शिसान तूं गी म्हणून आनी एकल्याक बोट जोगून विचारलेलें न्ही बगाड तांणी विचारलें हांव गी सोम्या. भोवन आनी बडिनो 40 वरांचे हे आराधन आमी आखेर करता आसतना आमी गर्वान भरचे न्ही की आमी फाटल्या 40 वरांनी जेजूक आराधन केलें म्हणून. बगाड हे आराधन आखेर करता आसतना पवित्र येवकरिस्ताचो जेजू आनी आईचें देवाचें उतर आमकां हर एकल्याक एक आपोवणी दिता. तुजें आनी तुजें अंतस्करण परिक्षा करन पळय आनी विचार तुकाच हांव गितो सोम्या. फाल्यांच्या ब्रेस्ताराक आमी निमाणो ब्रेस्तार म्हणटा. ताचे उपरांतलो निमाणो शुक्रार आनी ताचे उपरांतलो हालेलुया सोनवार आनी ताच्या आदल्या दिसा बुधवारा दीस आमी आसा आनी हाका स्पाय वेडनसडे म्हणटात. कोंकणीन सांगचें जाल्यार गुडाचारी बुधवार. जुदास थंयसर एकलो स्पाय जावन आसलो. जेजून ताका विंचल्लें, जेजून ताका आपयल्लें, जेजून ताचेर विश्वास दवरलेलो आनी ह्या निमाण्या जेवणा वेळार जेजू सांगाता तो आसलो. आनी खालच्या वांजेलांत आमी वाचलें जाल्यार थंयसर आमकां जेजून आपणाक परदीन करतल्या विशयी सांगिल्ल्या वेळार जेजून म्हणलें आसा ज्या कोणाक हांव उंड्याचो कुडको पयलो दिता तो म्हाका गतान परदीन करतलो. भोवन आनी बडिनो जुदास जावन आसलो पयलो येवकरिस्त सेवल्लो मनीस. आमच्या घरांनी पयलो कुंभार जातना जायतो संभ्रम आमी चलयता पूण पयलो कुंभार सेवल्लो जावन आसा जुदास. आनी तो पयलो कुंभार सेवल्ले उपरांत त्याच जुदासान भायर वचून कितें मागलें आज हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात. पळया मगाळ भोवन आनी बडिनो आमी 40 वरांचे आराधन करूंक पुरो वा 40 दिसांचे आराधन करूंक पुरो 40 म्हयन्याचे आराधन करूंक पुरो. आमी येवकरिस्ताक कितली लागीं आसूंक पुरो सदांय आमी मिसांत भाग घेता जावंक पुरो पूण आत्मीक रितीन आमी जेजू तावन पयस आसूंक साध्य आसा म्हणून आईचो वांजेल आनी जुदासाची रीत आमकां दाखोवन दिता. भोवन आनी बडिनो जर 40 वरांचे आराधन करून जर आमचें काळीज बदललें ना जाल्यार हातून कितें फायदो. इगर्ज मतेची दोतोन आमकां शिकयता की पवित्र येवकरिस्त जे आमी संभ्रमता तें आमच्या जिणी बदलापाक आपोवणी दिता. तशेंच दुबळ्या धाकट्यांच्या सेवेक आमी प्रामाणीक जावंक आमकां आपयता. जर मुगाळ भोवन आनी बडिनो असल्या मिसावाक देवोंक जर हे आराधन आनी पवित्र येवकरिस्त जे आमी भाग घेता आमकां प्रेरण जायना जाल्यार आमचें आराधन आमची संभ्रमणी केवळ भायल्या आचरणाची जाता पोकळ जाता आमकां कांयच आत्मीक रितीन फायद्याची जायना. तर मुगाळ भोवन आनी बडिनो त्या जुदासान जेजूक 20 नाण्यांक विकलें. आज म्हज्या जिवितांत ती रुपयाची 30 नाणी खंयची. म्हजो हांकार घे, म्हजे पयशे घे, म्हजे वायट सवयांक हांवें चिटकून रावल्ली रीत घे, हांवें लिपयल्लीं पातकां घे. आमी हर एकल्यानी आज आमच्या अंतस्करणाची जडती करूंक फावो. भोवन आनी बडिनो फाल्यांच्या दिसा तावन आमी पास्काचो त्रिदूम संभ्रमता. सगळ्या आख्ख्या वर्सांतले भोव पवित्र 3 दिसांक आमी मेट जगता. केवळ आमी भायर रावन प्रेक्षक जावन ह्या मिस्तेर कितें घडटा तें पळोवचें न्ही. बगार आमची अंतस्करणां आमची काळजां बदललेली जावन ह्या मिस्तेरांत आमकांच आमी वांटो करया. आनी तेन्ना मुगाळ भोवन आनी बडिनो जे कितें आमी मिस्तेर संभ्रमूंक वेता ते आमच्या जिविताचे एक वांटो जातलो आनी ताचे तावन आमी नीज बेसावां खऱ्यान जोडूंक शकतले.
तेदना पास्काचे फेस्त नाही केवळ एक आचरण जातले बगार पातकाक मरून नव्या सुडकेच्या जिविताक बुडचे एक फेस्त जातले असले बाग येवकरिस्तान येवसो जेजू आमकां फावो करून दी मातने मुखल्या या 3 दिसांनी संभ्रमची ती सेरेमनी आमकां असल्या बेसवानी बरोवन दी आमेन. तुझी समोर बापा तुझ्या पायांतळ्या ओपून दिवच्या आमकां सुद्दां या पवी बलिदाना दी बाबा दी व्हडलो दी वार दी आमचो बेटों दिखा Krista masalkan badan matarata Gibaka Gimundo Giva Giyang suwa Karisa Beton ika Krista masalkan badan matarata Saraskai Birashira Tidubrika Ikas to do the sacrifice Bapa Tuka Samarbina भयणीनो आनी भुरग्यांनो आमी बेतोवचे हे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा जेजूच्या कष्टा मरणाचो गुट संभ्रम म्हणून आमी तुका भेटयता तेनी दयेन मानून घे. ह्या गुटांत आमकां मेळटा तो ताच्या कष्टा मरणाचो फळ आमचे भक्तिवंत जिनियेंत दिसान दीस वाडोसो कर क्रिस्तमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासो पावो हो खायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो ताच्या जिवीत दितल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जीवनपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गर्वाचेर ताणें जैत वेले आनी आमचे तारण ताणें केले. ही वर्ती घडयता सडवणेची आमी भक्तीन संभ्रमता ह्या दिसांनी. देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दळभार संतोषान भरून तुझे मुखार निरंतरी तुका वाखणतात सर्गार. तांचे वाखणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
दरबार असो सर्वेस्पतो सर्गाने संसार भला तुझा सर्गी तुका सर्गी तुका सर्वेच पोराची नावे येता सर्गी तुका सर्गी तुका दिंबी घालूंक कोणाक जायना तुम्ही बसा फाटल्यान दिसाना नाजाल्यार कोणाक जायना बसा तुम्ही बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस्टमरान सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत ते वरवतले हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थ सगट परगतुया तुझे मरण आम्ही समरता तुझे मुला जीवन आम्ही परगता तुझ्या सोम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर ली आमच्या भगियान पापा पेट फॉल आमच्या गोली बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वीमुगांत वाडय जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांक काळजेश्ट गतीत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुझे परजळीत मुखामळ पळयन फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कारण आमी मागता हांव कामरी देवाची माये संगाती सांजो तिचो पती भगेवन धर्मदूत आनी सवकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन आमेन आमेन. जुदास उंसल्या सांगातपणात आसुल्लो केदे वरते भागदक आशिल्ले जेजू थावन शिकचे ताचे संगी रावचे होगडायले सदांच जेजू संगी रावून ताचे शिष्य जावंक आणि सारखे विसरून करूंक जायसची मजत मागून जेजून तो शिकयल्लें प्रार्थना सांगात म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझी कुशी सरकार तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक शितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणी पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवणदरा जेजू क्रिस्तचे दुसरे येणे बरोशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदारका कोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आम सोमेस्तांक शांती देन एकवटान सांबाळ. तू जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. क्रिस्ताची देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया हो सावणसा जेजू देवाची शेळी आम्हा समेस्तांच्या पातका पासून कुर्साचे मरण वेंगुल्लो आमचो सोडवणदार परत या उंड्या आनी वायना रोपार आमच्या थंय तो येवंक आशेता. सर्व वायट विघ्नाचेर जैत आमकां दिवंक तो आशेता. जेवणाक आपोवन घेतले मी समेस्तां सुभागी. सोम्या तूं म्हजे वेळेर येवचें म्हाका तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी. बळूक जेजू कुटुंबाचे संदे भायर कुमगार वांटूंक आपण वरा मोगळा जेजू तशें सांगा मुखार येता तुम बहु पवित्र सक्रमेंतान खरोच हजार हसाई म्हूण हांव पाती येता. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन.
संगी स्तुतियां गाता ये यीशु मुझा सुना अगणी तुझा स्वरूप करा पाठता स्तुती Muja sumya agni tuja sarup kara patita stuti dinwas. Vahunan tari diye tujhko besa. Vahunan tari diye tujhko besa. Magalya prasar zale abare sobya Magalya prasar svavo zale abare sobya Dinvasni sangi stutiyam gaita Ye Jesu muja sumya agni tuja sarup kara patita stuti dinvas. प्रार्थूया सर्व पदवेदार देवा आमच्या विश्वासी बापा आम्ही तुका समर्पिला ते बलिदान तुझ्या पुताचे मरण प्रगट करता यादच्या मरणावरवी तू आमका अमर जिवी दिताय म्हणून आम्ही भावार्थान सत म्हणताव ते महिमेवंत अमर जिवेत पुनर्जीवनपणांत आमका मेळटले म्हणून थीर बरोवसो दवरून या दुखांच्या खोंडांत आमच्या ख्रिस्ती सोलोंक आमकां फावो कर आमच्या सुमया जेजूचे नावे आमेन. दया करून बसा. सतावनो हांगसर पवित्र येवकरिस्तंतल्या जेजूक भाग्यवंत हप्त्यांत निरंतर 40 वरांचें आराधन आमी करन आयल्या आनी आज हे 16व्या वर्साचें आराधन आमी संपयलें. न्हय आमी हांकारान सांगता की आमी व्हडेक एचिवमेंट केलें म्हणून बगाड आमी खलतेपणान सांगता की देवान आमकां एक भाग फावो केलें म्हणून ते देखून धन्य देवाक अर्गां बडिनो हे 40 वरांचें आराधन हांगसर सोलून व्हरूंक जायत्यांनी दीस रात वावर दिल्लो आसा. प्रत्येक जावन याजक धर्म भयणी लायक मागणे पंगड तांचे तांडेली आनी संगीतगारां आनी अशें जे कोणा लागीं आमी विनंती केल्ली तांणी सगळ्यांनी कुशे मनान ओपून हांगा येवन आमी तांकां दिल्ल्या रितीन दिल्ल्या विशयाचेर अपुर्बायेच्या रितीन आराधन चलोवन वेला हर एक घंटो एकेका विशयाचेर आदारून तशेंच विविध प्रकारांनी आमी हांगासर तें आराधन चलोवन वेल्लें. हें सगळें 40 वरांचें आराधन
आमच्या संवसारांत शांती स्थापन जावचे खातीर समर्पिल्लें जाल्यार तांतली एक वरां आमी एक प्रत्येक तेसावा खातीर भेटयलेलीं आसात आनी असल्या तेसावा खातीर मागोवंक ह्या सगळ्यांनी आमकां आदार दिल्लो आसा. त्या देखून कोणाचींच नांवां उल्लेख करिनासतना हर एक वराचें आराधन चलोवन व्हरूंक आदार दिल्ल्या सक्कड सचेतकांक संगीतकारांक हांव तुमचे नांवी देव बरें करूं म्हणटा. विशेश जावन दिसाचे मोदें हांगसर आराधन चलोवन व्हरूंक सुलाभ जाता, पूण रातीचीं वरां आराधनान करची जाल्यार तितलें सुलभायेचें काम न्ही. आतां तुमी कितल्या मापान हांगसर हे पुणशेत बर्नो भक्तीक आसात गे, तितल्याच मापान कालचे राती हांगसर ह्या नायट विजिलाक भक्तीक आसले आनी हे आराधन चलोवन व्हरूंक मनदीक बाब एब्राहिम डिसोजा, फादर बोनिफस पिंटो, फादर प्रवीण पिंटो आनी फादर सिरिल लोबो हांणी आमकां आदार दिल्लो आसा. त्या देखून तांकां विशेश जावन आमी ह्या संदर्भी देव बरें करूं म्हणटा. कशें या भोवन निबडिनो केवळ 40 वरांचो सक्रामेंताचें आराधन मात्र न्ही, हांगसर 40 वरांय कुमसराचो सक्रामेंत आसलो. कालच्या राती म्हळ्यार आयच्या फांत्यार 12 वरार एकलो तरणाटो येवन फादर म्हाका कुमसार जाय जे म्हूण सांगूंक लागलो. म्हळ्यार हांगसर केन्ना ह्या 40 वरांच्या आराधनांत आराधन चलतलें गे तितल्याच मापान आमी हांगसर याजक कुमसराचो सक्रामेंत जोडूंक सयत कुमसराचो सक्रामेंत दिवंक सयत आमी तयार आसले. हांव आखरेचें बेसांव दिवंक बेसांव घेवंक आमी हांगा दिंबेर पडलें जाल्यार आमचे थोडे याजक थंयसर कुमसराचो सक्रामेंत दिवन आसले. ते देखून हो कुमसराचो सक्रामेंत दिवंक आदार दिल्ल्या सर्व कोविंतांच्या याजकांक आनी प्रत्येक जावन सोयरो याजक मनदीक बाब जॉन लोबो हाकाय तुमचे नांवे हांव देव बरें करूं म्हणटा. भोवन निबडिनो खंडी जावन हांवें एका याजकाचो उल्लेख करूंकूच फावो. आमचोच फादर जोसी कर्मिलेत कोटेश्वरान तो वस्ती करते आसा आनी हे आराधन मांडून हाडूंक आमकां जाय तो आदार दिल्लो आसा. जावं पुरो पोस्टर तयार करूंक पब्लिसिटीक आनी मात्र न्ही हांगसर विशेश रितीन विविध प्रकारांनी ताणें हांगसर हें आराधन चलोवन व्हेलां. तेजेच्या मागण्या पयले हांगसर तो आसलो. पाशवाचीं गितां नियाळूंक आनी कालच्या दिसा केवळ संगीत वाजंत्र मुखांत इन्स्ट्रुमेंटल म्युजिका मुखांतर आराधन चलोवन व्हरूंक ताच्याय उदार मनाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. हें आराधन आमी ह्या वर्सा सगळें आराधन ऑनलायनीर दिल्लें आनी ह्या संदर्भी जायते आमचे भाव आनी भयणी परगांवांत रावन प्रत्येक जावन हांतुरणार आसते ह्या आराधनांत भाग घेतलेलें आसा. आनी कालच्या दिसा आमी नायट विजल करतना समेत सुमार 300 लोक ह्या आराधनांत भाग घेतलेलो आसा. त्या देखून ऑनलायनीर ह्या वेळार आमकां सांगात दिवच्या ह्या सर्व भाव भयणीचो उडास काडटा. तुमचे पसोती आमी मागता. भोवन जायती मांडावळ घालूंक आमकां गरज आसली आनी ह्या बाबतींत आमकां व्हड आदार दिल्लो आसा बाळूक जेजू कुटुंबाच्या सांद्यांनी. जावं दिसा मदें जावं रातीक आमकां सर्व रितीन सहाय दिल्ल्या बाळूक जेजू कुटुंबाच्या सांद्यांनी सांगतच आमच्या पुणशेतान थोडे संघ संस्थे आसात ते सदांच आमकां आदार दितात. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. भोवन निबडिनो तुमी नातलें जाल्यार आराधन कशें करचें. तुमी तुमच्या वेळा प्रमाणे आनी प्रत्येक जावन ह्या निमाण्या वरांनी आनी ह्या दिनवसणीच्या सॅक्रिफिसांत येद्या व्हड संख्येन हजर जावन येवकरिस्तांतल्या जेजूक मान केला, आराधन केला. त्या देखून तुमकां विशेश जावन आमी देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांच 2 ताळयो घट्ट जावन तुमी दिवच्यो. भोवन निबडिनो फाल्यांचो दीस ब्रेस्तार हांगा तुमकां कळीत आसा सकाळीं तावन सांज म्हणसर भक्तीकाचो वाडोच आसता. पूण फाल्यांच्या दिसा हांगासर नोवेनाची मिसां आसची नात. बदलाक सांजेर जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो संभ्रम सांजेच्या 6 वरार आसतलो. मुखले 3 दिसांची सेरेमनी भायर पुणशेताच्या उक्त्या मैदानार आसतली. सो फाल्यांची सेरेमनी सांजेच्या 6 वरार आनी त्या उपरांत हांगसर भितर विशेवाच्या आल्तारेर आमी सक्रामेंत हाडून दवरतल्या. परत्यान एक पावटी जेजूक येवकरिस्तांत सांगात दिवंक
मातुनी ताच्या पाशवांत भाग घेवंक आमकां एक अवकाश राती मोदने 12 वरां पर्यंत हांगसर येवक्रिस्त आराधनाक आसतलो. ताचे उपरांतलो दीस निमाणो शुक्रार आनी त्या दिसा सकाळींच्या 6:30 वरार हांगसर पवित्र सभेचे मागणे आमी मागतल्या कोंकणींत आनी त्या उपरांत उक्त्या मैदानार आमी कुर्साची वाट आसा केल्या. हे वर्स विशेश जावन भुरग्यांक समर्पिल्लें वर्स आमच्या दियेसीसींत आनी भुरग्यांच्या नदरेन विशेश जावन भुरग्यां खातीर हे एक कुर्साची वाट आमी सकाळींच्या 7 वरार आमच्या सगळ्या पुणशेताच्या वाठारांत बोवाडो मारून ही कुर्साची वाट आमी चलयतल्या. त्या उपरांत पुणशेता भितर 9 वरार इंग्लिशांत कुर्साची वाट आसतली आनी त्या उपरांत कोंकणींत कुर्साची वाट आसतली आनी 11 वरार कन्नडांत कुर्साची वाट आसतली. त्या देखून तुमकां ह्या भक्तीपणान भाग घेवंक हांव मोगाचें आपोवणें दितां. परतेन एक पोटी मोगाळ भोवन आनी बडिनो तुमकां सुमेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी भायर बागलाच्या 3 कोनशांनी थंयसर काणिकेचो डब्बो दवरलेलो आसा आनी तुमी तुमची काणीक ह्या आराधनाक जाल्ल्या खर्च बाबतींत आदार दिल्लो आसा. तुमकां सुमेस्तांक ह्या तुमच्या बऱ्या मनाक सांगतच ह्या 40 वरांनी आमकां मिडिया मुखांतर आदार दिल्ल्या आमच्या कार्मेल किरण सिब्बंदीके आमी देव बरें करूं म्हणटा. येवक्रिस्तांतलो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बरो तुमचें जिवीत तुमचें कुटुंब नंदन करूं हेंच आमचें मागणें सुमेस्तांक देव बरें करूं. खाकुळदार बापान आपल्या एकल्या सुपुताच्या कश्टा मरणांत तुमकां माया मोगाची देख दिल्या. देवाची आनी एकामेकाची सेवा साखरी करून सुबामपणी ताचो आशिर्वाद तुमी जोडूंक पावो. आपणाचेर मरण घेवन जेजून तुमकां सासणाच्या मरणांतली सोडयली. आतां तो अमर जिवीत तुमकां फावो करूं. जेजू आमच्या मोगान सारको खालतो जालो. ताच्या खालतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जीवनपणांत तुमकां वांटो मेळ्ळो. आनी सर्व पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोबे सदां आसो. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी सांगतपणान तुमकां धाडटा. एक मागण्याक इरादो हांव तुमचे मुखार दवरतां. मानेस्त मार्सेल डिसोजा आमच्या पुणशेतांत बाळूक जेजू बाळू ऑटो ड्रायव्हर्स इन्फेंट जीजस असोसिएशन असो सांदो तो डायलिसीस हप्त्याक 3 पोटी डायलिसिसाक वेता जाल्यार ब्रेस्ताराचें सकाळीं तावन 2 परां पर्यंत थंय वताक सकयल मार्गार रावन पुणशेता घेवच्या भक्तिकांक वयर सकयल वचूंक आदार दितालो. कालच्या दिसा ताका स्ट्रोक जावन तो ICUंत आसा, वेंटिलेटर आसा. ताच्या कुटुंबाच्यान विशेष रितीन आमच्या मागण्याचो आदार विचारला. तुमी ताचे पासून मागोवंक विनंती करता. देव बरें.
Amen.